Explain करता. This bill is to amend and extend the time limit and that was given for the liquor dealers and to get registered under the Goa VAT Act. The time limit of the 90 days and got over in a 2012-23. Now the bill is proposed to replace the number of 90 by 192 so that the remaining liquor dealers can get registered on or before 31/3/2024. Department has established the help desk at each ward office, and there are 8 help desks at 8 ward office in Goa. Any small dealer can go to this help desk and with his Aadhaar, PAN, mobile address proof, or like a paid electricity bill, the lease agreement, etc. And officially at the help desk and will do all the technical part of the complete registration. For a new VAT registration, only once rupees 2000 is to be paid for the lifetime. No renewal is required thereafter. Earlier, this VAT RC and was required to be the renewed every 3 years by paying the renewal fees ranging as per the turnover from rupees 2000 to 15,000. Government amended the VAT Act in February 2023 and removed this general giving the relief to all the liquor dealers and petrol pumps in Goa. Further, the government is giving the composition scheme to all the bar tavern owner having the yearly turnover less than 10 lakh so that they don't have the compliances burden to keep the purchase detail or claiming the ITC, but just pay the 2% of their turnover under the composition. Small bar tavern owner can only take any one option, either take the composition and pay just 2% of their turnover, or can remain as a regular dealer to collect from the customer at a rate of 22% on the IMFL and beer and at the rate of 5% on the country liquor and avail ITC on their purchase and pay only net tax payable in cash. In Goa, till date, 3,225 new dealers have been applied and taken a VAT registration, and only very few are remaining. The turnover limits, the 10 lakh, was being misused by some people and who were having the actually turnover about the 45 to 60 lakhs per year. And now with the compulsory registration under VAT, the tax evasions and will be detected by the cross mapping the data with the excise department by using the data analysis tool. The government has discussed this issue with the concerned trade association as per the request by the composition scheme is being introduced for the benefit of the small bar tavern owner in rural interior of Goa and whose turnover is just rupees 1000 per day to rupees 30,000 per month and 3.6 lakhs rupees per year will just pay the composition tax of rupees 7200 per year. It composition around rupees 600 per month. Those who are not having the business during the any period of the year or closed while file nil returns for the closure period. Composition scheme will be solve all the problem of small bar and tavern. At present, they are paying the excise duty regularly. तूं आतां म्हणटालो तें न्ही दुसरें. तेच हांव सांगता. स्पीकर सर, कन्सिडरेशन स्टेज आसा म्हणून हांव उलयतां. स्पीकर सर, कांय ना, ऑनरेबल सीएमाचे हे जे 2000 फेब्रुवारीन जेन्ना बील हाडलें, तेजें इंटेन्शन व्हेरी क्लियर आशिल्लें. स्पीकर सर, वॅट रिजीम जो आसा हो 2017न दोन भाशेचे जाले. स्पीकर सर, जीएसटी रिजीम जाली for non petroleum and non alcoholic people आनी वॅट अल्कोहोल आनी जे पेट्रोलियम बिझनस करता तांकां कंटिन्यू दवरला. ऑनरेबल सी एम आत्ताच सांगला की ज्यांचो टर्न ओवर जो जाता 10 लाखाचे ट्रावर्न बी आसा, तांकां टर्न ओवराचे 2 पर्संटाचे तेणी भरले जाल्यार ताका फायल करपाचें ना. आनी तशेंच स्पीकर सर, पेट्रोलियम भितर दोन भाग आसा. एक पेट्रोल डिझेल विकपी कंज्युमर आनी तेंचे भितर जे कंज्युमर आसा ते ऑयल विकता. ऑयलाचो कंपोनंट जो आसा हो तसोच 10-15 लाखाच्या सकयल आसता, पूण तेन्ना तांकां जेन्ना जीएसटी जे वॅटाचे फायल करूंक पळयता तेन्ना एंटायर कंपोजिशन टॅक्साचे ते रिटर्न फायल करता. आज पेट्रोलियमाचे पेट्रोल पंप ओनर जे आसता, तेंचो टर्न ओवर 90 रुपीजाचे तांकां 1 रुपया, 1.5 रुपया मेळटा. Speaker sir, ऑयलीचेर जरी तर 15% 20% मेवता, पूण जेन्ना टोटल टर्नओवर दाखयता ते डिफरन्शिएट करना स्पिकर सर. तेजे खातीर हो एक इशू म्हाका सीएमाक पॉयंट आउट करपा जाय. सीएमाच्या मनान करपाचे गोश्टी तेणें जे बील हाडलेले हे लक्षान दवरून की हे बील सामान्य लोकांक जे हेल्प करपाक पावतले अशें आशिल्लें. आतां वॅटाचें रिजीम जे आसा, हो वॅटाचो पयलो रिजीम जो आशिल्लो तितून नॉन आल्कोहोलीक आनी नॉन पेट्रोलियम बिजनसमॅन आशिल्ले स्पिकर सर. आतां तूं पळोवपाक गेल्यार स्पिकर सर, जीएसटी देखून रिजिमा भितर आज तूं पळयता की 40 लॅक गुड्स जे आसा तांकां इयरली टर्नओवर आसा, तांकां ते कितें सांगता ते घेता. तशेंच 20 लॅक जे सर्विसीज करता, सर्विसीज जीएसटी करता, तांकां जे सांगता ते दिता speaker sir. They are exempted, हें सीएमाकूय खबर आसा. सो म्हजें इतलेंच म्हणणें आसा स्पिकर सर, सीएमाच्या मनान करपाचें बरें आशिल्लें. खंय तरी ब्युरोक्रेसी एंगल जशें हेल्प डेस्क घातल्या, आमचे कमर्शियल टॅक्स ते आसा. गिलबाब बरें काम करता, तेजें डावट ना, पूण सकयल्या लेवलाचे जे कमर्शियल इन्स्पेक्टर जे आसा, हे लोकांक फुडें व्हरपाक सपोर्ट करपाक म्हाका दिसता तशें जायना जे सीएमाचें इंटेन्शन आशिल्लें तशें. सो हांव सीएमाक रिक्वेस्ट करतलो की खंयची तरी कमिटी करची तेजे मनांतल्यान आनी सगळे जे आसा हे पेंडींग. वॅट रिजीम बंद जालो 2017न स्पिकर सर. जे दोन भाग सीएमान सांगला, एक टावर्ना खातीर सांगला, तो आजुनूय चालू आसा. पेट्रोलियमा खातीर हांवें सीएमाक ऑलरेडी कितें सांगपाचें सांगलां, पूण म्हजें एक जे नॉन पेट्रोलियम नॉन हें आसा तेंचे खातीर जे पेंडींग जे इशू आसा, हेका खंय तरी जे तेन्ना टॅक्स वॅटाच्या टायमार इंट्रस्ट आनी बाकीचे वॅट भरूंक ना म्हूण, तेंचे वॅट रिटर्न्स फायल करूं ना म्हूण तांकां आज पासून नोटिसी येता. आनी खंय तरी एक होलिस्टीक एंगल पळोवन लोकांक हेल्प करपाचो विचार जो सीएमा मनान आशिल्लो हो खऱ्यांनी हेल्प करचो असो विनंती करता. जाय जाल्यार हांव ताका केसी हाडून दिता. जे एक हांव एग्जाम्पल दिता, एकूच एग्जाम्पल दिता. तेन्ना वेटाचे रिजिमान स्पिकर सर, डिलर जे आसताले, टायर गोंयांत तेन्ना मेवनाशिल्ले. कर्नाटकान टायर हाडून, मायनींग जेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना थंयच्यान हाडून ते हांगा टायर विकताले. पूण ते वेटाचे रिजिमान भितर तितू फॉर्म सी म्हूण आसतले भरपाचे. सो हितू भितर ते थोडे डिलर फसलेले आसा. एक एग्जाम्पल दिता स्पिकर सर. अशे खुबशे गोश्टी आसा, तेजे हॉलिस्टीक व्यू अशें पळोवचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता सीएमाक आनी इतलेंच म्हजें सांगपाचें आसा सर, आनी कांय ना. फुडें वचया न्ही. स्पीकर सर, फक्त oil is coming completely under GST. वॅटाच्या under येवपी only the five products, which is the petroleum products, as he knows: petrol, diesel, ATF, crude petroleum and natural gas. Engine oil is completely under the GST, so that petroleum and diesel are under the VAT. But तांणी जो एक विशय सांगला तो तूं सेपरेट म्हणटा पळय न्हू, तेज्या खातीर committee we had help desk त्या खातीर वेगळो करूं येता आमचो. तूं म्हणटा त्या खातीर तो वेगळो आमी कन्सिडर करता थंयसर त्या लेवलाचेर. That help desk separately कमिटीच्या विशीं तांकां is करपा खातीर that we'll consider, Speaker sir. Yes, प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 3, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचे भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्याचो विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 10 of 2024, the Goa Value Added Tax Amended Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका हय. मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोंय मूल्यवर्धीत कर दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जाला. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडें आनी निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024. मुख्यमंत्री विधेयक मांडून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amended Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जेका तें मान्य आसा स्पीकर सर, हांव तरी बील मातसो सांगता actually. Okay. The Goa Building Lease Rent Eviction Control Act 1968 has been substituted so as to bring it in line with the judgment of Honorable Supreme Court dated 5/12/1995 in the matter of Harbilas Rai Bansal versus the State of Punjab, ANR, and with the judgment of the Honorable High Court Bombay in Goa in the, with the whip number the 726 and all those things given as the Alcon Construction versus the or State of the Goa and others. And as per the new section 23, it empowers the landlord to obtain the possession of his building from the tenant by appealing to the collector. In clause, this is an cause of the residential building has been removed. And if this landlord has not occupying the building of his own in the city, town or the village and requires it for his own occupation or the, for the occupation of the any member of his family. If the landlord and who has more buildings than one in the city, town or the village and has occupation of one such building but required another buildings for his own occupation, provided new landlord and who acquired the land for last 5 years is not entitled. In case the gift from the parent is not entitled within the 2 years, landlord can be obtained the possession of the building only once and he cannot apply again. If the landlord is religious, charitable or the public institution, if the building is required for the purpose of the institution, tenant can be directed to put the institution in the possession of the buildings. If the landlord is occupying the part of the building and requires another part of the building where the tenant is staying, in tenant may be the directed to hand over the possession of the landlord or his family. Third one, the bill further inserts the section 40A, the new section, if provides the grant to the permission of the agreement to the leave and license. If the licensee is failed to vacate the permission after the expiry of his period of leave license, and the landlord may be applied to the deputy collector for order or the eviction of the licensees. The deputy collector of the deputy collector then issue the show cause notice to the licensees. The licensees to be the file reply to the show cause notice and showing the cause within the 20 days. The period of the 20 days can be extended up to 60 days and to file the reply on the sufficient clause. The deputy collector shall conduct the inquiry solely and to, on the documents and the material produced on record, and he can consider the reply and give opportunity to the licensing to be the heard. Deputy collector may conduct the summary inquiry for the limited purpose of the asserting that the building was subject matter of the agreement to leave and license, and then the period of the leave and licensing has expired. The deputy collector can then pass the order of eviction if satisfied, and the licensee can licensee can be paid the damage and double the rate of the licensee fees and other challenge until the date he vacates the building. The deputy collector cannot entertain the application and who is not the licensee. He shall decide the applications within 6 months. The punishment for the not vacating the permissions, imprisonment, and which may be extended to the 3 months or fine not be exceeding the 1 lakh or with both. Amendment to section 2, the encourage the landlord to give the buildings on leave and license basis. Second amendment to section 54 to decriminalize the provision of the imprisonment to in said section, simple imprisonment for the terms and which may extend to 2 years and shall be omitted, and for the word double, the word 5 times shall be substituted. Yes. Speaker sir, हे बिल रिस्पॉन्सिबिलिटी लॉ एनफोर्स करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी लिव्ह अँड लायसन्साची डेप्युटी कलेक्टराचेर दिता. आतां डेप्युटी कलेक्टर ओवरबर्डन जावंक शकता. आमी खूब पळयतात की केसी तांच्यो फुडें वतात, आवियार जायत आसतात. सो तुमचे रेवेन्यू मिनिस्ट्रीन डेप्युटी कलेक्टर एक्स्ट्रा करपाचें कितें हें केलां कित्याक खूब जाण अशें येतले तुजे मेरेन रोखडेच. स्पीकर सर, आनी एक अशें आहा की लँडलॉर्ड जो रिक्लेम करूंक सोदता टेनंटा कडेन ताका दोन भशेन हें दिलां. वेटींग पिरियड दुसरे दोन भशेन आहा. एक property acquisition mode, purchase versus gift. Purchase आसल्यार गिफ्ट आसल्यार 2 वर्सां, परचेज आसल्यार 5 वर्सां. सो हें जें डिफरन्सिएशन इन वेटींग पिरियड आसा तो डिफरन्सिएशन वेटींग पिरियडाचें म्हाका दिसता फर्दर जस्टिफिकेशन जाय, नाजाल्यार ताजो मिसयूज आनी मिसअंडरस्टँडींग हे प्रोविजनाचें जावपाक शकता. These are two observation, Speaker sir. I think you should clarify on this. Speaker sir, पयलो विशय म्हटला पळय न्ही, डेप्युटी कलेक्टरा कडेन म्हणजे आमी पावर्स डेप्युटी कलेक्टराक दिल्या, तसो तेजेर हे केसीस डिस्पोज करपाक व्हडलो कांय प्रॉब्लेम ना, इजिली करूं शकता तो along with his own cases. दुसरो विशय तुवें म्हणटा तो 5 years for the new landlord acquired land in the last 5 years, 5 years आनी टू गिफ्ट असले जाल्यार pertaining to the not entitle within the 2 years, ह्याच विशयाचेर म्हणटा न्ही तूं? हय, बेसिकली दोन डिफरंट वेटींग पिरियड. तुका गिफ्टान मेळ्ळें जाल्यार तुका 2 वर्सां, हाका मेळ्ळें जाल्यार तूं परचेस केल्यार 5 वर्सां. हे दोन जे आहा पळय, ताका कित्या खातीर, why is it this way? Why two and why five? It becomes contentious, it becomes a point of contention. तो दिता, हांव क्लॅरिफिकेशन दिता तेजेर, फक्त धाडून दिता. फक्त एक एकूच 2 मिनटां दिता तुका. New landlord who acquired the land in the last 5 years. Gifted and purchased. If you are my father and you want to, then I have to hold on for 2 years. If I bought it from you, I have to hold on for 5 years. Gift deed जाल्यार 2 वर्सां राव म्हणटा टेनंटाक काडपाक. स्पीकर सर, गिफ्ट दिल्ली असल्या कारणान प्रॉपर्टी जी आहा पळय न्हू, ती एक्चुली तसो वय जायना, म्हणजे 2 वर्सां म्हटलें आमी. ओके, आनी अदरवायज आनी 5 इयर्स पांच. म्हटल्या दवरूं येता, but it is a gifted property म्हणून आमी थंयसर 2 वर्सां म्हटलेली आहा. ना. Intention, our intention is finally clear. Finally, speaker sir, भावोजी फाटल्यान बसला, ताणें हाडिल्लें भावोजी हें, तो तो तूं विकपाचो, ताणें गिफ्ट गिफ्टाक हाडलें आनी भावोजी केलो. सो तशें करतकच तो मनीस म्हणटलो आपूण 2 वर्सां रावप म्हणल्यार ताका फायदो जालो आनी विकतो घेता ताका 5 वर्सां रावचें पडलें. हें कित्या खातीर डिफरन्सिएशन ना? If there is some particular cause, you may have some reasons, I don't know, but I just observe this. भावोजी कितें म्हणटा? स्पीकर सर, अशें पास करपाक काय हरकत ना. हें बील पास करूं येता क्लॅरिफिकेशन सयत. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारान घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां हांव विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें? जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जाका तें मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटा म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 8, कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 6 of 2024, the Goa Buildings Lease, Rent and Eviction Control Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न आसा, आतां विधेयक मानून घेवचें. जाका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जाका हय. मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. गोवा इमारती भाडेपट्टी भाडें आनी निष्कासन नियंत्रण दुरुस्ती विधेयक 2024 मंजूर जालात. राज्यपालांच्या भाशणाचेर उपकाराच्या भाशणाचेर उलोवपाची उरली आसताली कंटिन्युएशन. ते चार जाण. चार जाण उरले. कोण पयलीं उलयता? सुरू कर मरे. हा. हां. तुम्ही चार जणांच्या मध्ये ठरया मरे कितलो वेळ उलोवपाचें. हा, 30 मिनिट खूप जाली मरे चारूय जाणांक. 30 30 minute opposition. Sir, आमी बीएसी उलयल्ले तेच करया न्हू. हो दोदोर आनी हांव एक उलयतलो. No, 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 no. We never spoke for 20 minutes. We spoke for 30 minutes. ठरला, एक For 20, 30 20, minutes. 20 minutes. And आणि एक हांवें सांगलेलें, I will speak for Sir, one it hour. was agreed four from four leaders of each party, 20 minutes. And each one 20 minutes. राव, एक राव, एक एक राव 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 राव, मातसो बस रे, बस. कितें जाता? सेशन पयलीं ल्हान आहा, खूब इश्यूज आहा, ओपोजिशनाचो नंबर ल्हान आहा, उलयता तुमी ते 10 मिनटांनी कितें जावपाचें आहा व्हडलें? 20 मिनटां. येदें व्हडलें ना, 20 आनी 30 तातूंत भितर व्हडलें कितें सुरू जावपाचें? कर, 10 सुरू मिनटां कर. सुरू कर. काळीज मातशें व्हडलें दवरा. करता. तो हा मरे तो. Alex Lawrence. सगळो टायम तुमकां दिला केस जाता रे. स्पीकर सर, आयज हांव उलोवपाक इंडिपेंडंट आहा नासलो न्ही तूं हा. इंडिपेंडंट आहा न्ही मिनटां हांव. दी. स्पीकर सर, एक 5 मिनटां दी, चड नाका. I am happy that, speaker sir, फाल्यां बजेट. प्रायमरी हेल्थ सेंटर आमी कुडतरी म्हणतो हे फावटी घेतला, सो I am happy. ताका फायनान्शियल सँक्शन मेळ्ळा, बट फायनल स्टेजीस म्हणजे काम कमेस जावपा जाय. ताका लागून I would like the government also to take note of it. Speaker sir, एक एम आर एफ शेड घालपाक गेले आमी लेप्रोसी लँडांत, सो ताका एक परमिशन खंय तरी दिवपा जाय आशिल्लें, सो तें दिलें ना, तें कन्सिडर करचें. आतां प्रायमरी हेल्थ तुगे हेल्थाचेर उलयता आसतना डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत I C you म्हण ती जावपा जाय. गव्हर्नरागे एड्रेसांत सपोर्ट करपाक उबो रावता आसतना थोड्यो अवस्था आहाय ज्यो जावपा जायो, तें आमगेलें कायदो सांगपाक गव्हर्मेंटाक. स्पीकर सर, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत I C you centre म्हणटा, सावथ गोवा I C you म्हणटा एक बरो जावपा जायो, लोकांक त्रास जाता. सो गव्हर्मेंटान म्हाका दिसता एक एश्युरन्स दिवपा जाय खंय तरी हे बजटान की आमी कोतले म्हणून. डायलिसिसाचेर आमी रेज केला इशू की मेडिसिन्स पडे आहाय, फूल फ्लॅज डायलिसिसाक सगले मेडिसिन्स मेळपा जाय. आतां प्रॉब्लम कितें जाला, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत डायलिसीस करपा आनी प्लेस ना. The blocks the तेंगेलें हें फूल आहा, तेंगेले कंटिन्युअसली आनी आनी पेशंट घेवपाक तें कडेन जायना because their slots are full. So तें खंय तरी सम एरेंजमेंट फॉर एक्स्ट्रा, नाजाल्यार ते प्रायवेट वचपा पडटा. प्रायवेटान गेले काय ना तांकां टेस्ट म्हूण करतात. There are so many things where they charge money, ते लोकांक त्रास जाता. एक एक ग्रेस मनशाक म्हणटा तितले त्रास जायना, बट एक गरीब मनशाक आज even the poor wants to and even the needy wants to go to the best of hospitals. खंय तरी तांकां ही फेसिलिटी तांकां मेळोंक जाय. Speaker sir, talking about home, मागीर police station of Maina Curtorim is been already taken tendered. खंय तरी हे फावटी तेंगे काम आफ्टर सो मेनी इयर्स हें पुलीस स्टेशन पेंडींग आहा, तें जावपा जाय म्हूण मुगे I am just bring it notice of the government. Speaker sir, cyber क्रायमाचेर उलयता आसतना एक मॅटर आहा that एक तियात्रिसान आख्खी फॅमिली काबा गेल्या. मुजे उलयता सोडीच, पॉलिटिशियन म्हणटा कात दाट आसपा जाय, कांय प्रॉब्लम ना, बट एक फॅमिली काबा गेल्या, तेगे आजून देखून चार्जशीट जायना. ती चार्जशीट बेगीन जावपा जाय, कित्याक दुसरी कडेन दुसरी फॅमिली पळय आहा थिंग तो कित दुसरी फॅमिली डॅमेज करतलो. आज एक करता आनी सुटलो जाल्यार आनी करतलो. The sadistic nature of this type of people. आनी तेज बरोबर आनी थोडे कांतारिस्त आहाय, आपण म्हणटाय ते मेलडी क्वीन बी म्हणटाय, ते पासून आहाय ते तेंकां असो मनशां बरोबर भोंवपा जायना. कित केलां फॅमिलीन तेणें कोणागे फॅमिली भाव भाव मदें, भाव भाव बायले मदें नेकेड पिक्चर्स घालून तेंगे फॅमिली दुसपटी गेल्ल्या. ही एक्शन जावपा जाय. मायणा कुडतरी ऑफेन्स रजिस्टर जालां. सायबर क्रायमांतूय आमी आनी केसीस केल्याय, त्यो ऑफेन्स रजिस्टर जावपा जाय. स्पीकर सर, हें कित्याक उल्लेख करता हांव, because cyber क्रायमांत आमगेलें we are not getting details fast nor we are getting proper details. The cyber cell has to be revamped. आमगेलें I R B land आहा लेप्रोसीन, म्हाका दिसता खंय तरी आमकां we want that land back, we don't want to give it to the IRB. We have taken already issues. खंय तरी गव्हर्मेंटान we have to take तेंगेलें cabinet decision घेवन ती लँड फ्री करपा जाय. As it is, it is given, collector south has been given directions to see alternate land. Speaker sir, त्या लँडान लेप्रोसी लँडान म्हाका दिसता लॉट ऑफ इलिगलिटी जाल्या, माती काडल्या, कोण झाड मारलें, कोण आडायता? Why action has not been taken? MLA कांय इनवॉल्वमेंट ना, सो एक्शन जावपा जाय. स्पीकर सर, कॉपरेशनाचेर उलयता आसतना फास्ट करता. विजनरीज कॉपरेटीव बँकान म्हाका दिसता तेंगेले पयशे गेल्ले, खंय तरी तांकां हेल्प करून तांकां कितें करूं मेळटा जाल्यार म्हाका दिसता तेंगे इशू घेवपा जाय. खंय तरी तांकां कितें जस्टीस मेळटा जाल्यार तेणें खूब पयशे जायते जाणां गेले लायफ टायम सेविंग्स आहाय. टावन प्लॅनिंगाचेर उलयता आसतना स्पीकर सर, हे आतां आज आमी उलयता आसतना आमी उरलां की मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावं म्हणटा our constituency, मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणपा जायना, ती मुगे न्ही, ती आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन I want very clearly what area is going to demarcated separately for posterity. म्हणजे झोनींग पळय आहा, शेत आहाय, जावं हिल्स आहाय, जावं तुगेलें माशी लँड आहा, तें आयडेंटिफाय जावपा जाय. Speaker sir, तें सगलें प्लस हावजींग बोर्डान हांवें इश्यू रेज केला मठ एरिया कडेन खूंय दोंगोर कितलो काबा जालो तो दुसरी सायडीन हें जातलें. So we have to protect these areas for future. दोंगर नाय जातले इवन आमगेली I सायट पासून म्हाका दिसता even our eyesight will be restricted if there are tall buildings. People with people in residents who are staying in areas where there are tall buildings, they have got a short sightedness problem. So तें जावपाक जायना. स्पीकर सर, रेविन्यूचे उलयता आसतना there are lot of regularization करता आसतना आमी we are talking of doing Comunidade regularization. Comunidade भाटान, कुमदार लँडान तें रेगुलेशन केलें. There are people who have their own properties, in their own properties have done. तेंगे रेगुलेशन जायना कित्याक सेटबॅक ना म्हूण. तें कंडिशन घान की सेटबॅकान जर तर जायना, it should be a block, they should not be allowed any windows, nothing. आनी वयर तेका सेटबॅक दवरूंक जाय इन केस तो वयर गेलो जाल्यार कितें कंडिशन घान तेका रेगुलरायज करपाक जाय. स्पीकर सर, पावराची उलयता आसतना मुगे जायते टेंडर्स गेले. I am happy that गव्हर्मेंटान जायते मुगेले टेंडर टेंडर्स घेतले. Almost everything is complete with बारायन एक अंडरग्रावंड केबलिंग फ्रॉम पार्ट उरला. Otherwise, most of the work is complete. We plan to take up all the work together. Even 11 kVA overhead feeder, underground cabling from substation to substation. All work have been taken. I would request the government to do it fast so that we can have people आमगे गांवांत जे रिलीफ जाय लोकांक तें मेळटलें. पी डब्ल्यू डीचे उलयता आसतना म्हाका दिसता, Speaker sir, I would just tell you that आमगेलें जायतें काम पेंडींग आहा, so it should be taken up. We are following the files. I will request the government. I will not take up the names nor the work, the type of work. आतां एक कुडतरी ग्रावंडाचेर एक धाकलोसो टॉयलेट ब्लॉक आहा, तोय घेवपा लायलां कित्याक there are lot of people who require small small works which have be done. I will speak about Curtorim ground later on. Sports, water resources उलयता आसतना मदय, मदयाचेर उलयता आसतना मदयाचेर लॉंग डिस्प्यूट आहा. It will have repercussion for the future generation. आमी तो इशू घेयताय, दर एसेंब्लींत आमी जे उलयताय. So government should at least recognize it and take steps to do something. All the time we are saying we are going to do, we are going to do. Speaker sir, I am social वेलफेअराचेर उलयता आसतना मुख्यमंत्री दर्शन यात्राचेर म्हाका दिसता there are lot of people who are have not left, have not gone to their destinations, like Valankanni आहा, थोडे आनी खंय आहा. सो तें जावपा जाय. ते people have been promised, ते पावलो नाय. Because sir, N जी ओचे उलयता आसतना ते सोशल वेलफेअराचे उलयता आसतना पर्पल फेस्ट जाला. I want to congratulate the government for the Purple Fest. आनी पर्पल फेस्ट थोडें बरें जालां. तें लास्ट टायम आनी प्रॉब्लम आसले, हे फावटी उणे प्रॉब्लम जाले. फुडले फावटी हे फावटी प्रॉब्लम आहा ते करेक्ट करपा जाय. आनी करेक्ट करता आसतना तेंगेले आनी इश्यू आहाय. जेन्ना स्पेशल चिल्ड्रन आहा, एक एक फॅमिलीन दोन दोन भुरगीं आहाय, 5 मिनट्स, दोन दोन भुरगीं आहाय, दोगांयकूय हें मेळपा जाय, डी एस एस मेळपा जाय. आनी आवयक बंद जावपा जायना, हावज वायफ आवयक बंद जावपा जायना. हें स्पेशल कन्सिडरेशन करपा जाय for this type of people. हे फॅमिलीजांक जायत जाणांक आहा ते आवय डी एस एस मेळना कित्याक भुरग्यांक मेळटा म्हूण. कोण आनी कितें दोग जाण भुरगीं आहा जाल्यार दोग जाण भुरग्यांकूय मेळो जाय तांकां. सगळे जे they are privilege people, like आमी प्रिविलेजीस घेताय as an MLA, so they should be given privilege as a right because they have got lot of difficulties. तांकां तेंगे प्रॉब्लम आहाय, तांकां तेंगे जायत डिफिकल्टीज आहाय. हांव स्वता ट्रायबल वेल्फेअर मेळटा मरे. 2 मिनटां. तूं ट्रायबल वेल्फेअराचेर उलयता? आं. ट्रायबल वेल्फेअरांतलें? हय. ट्रायबल वेल्फेअर मेळटा मरे तांकां. ट्रायबलाची उलयना. Orphan. I am talking of special ah, special. Special. ट्रायबलाची उलयता. स्पीकर सर, स्पोर्ट्साची उलयता आसतना आमी ग्रावंडाचेर म्हाका दिसता Curtorim ground is pending for a long time and it is required must. The minister had gone, had promised, खंय तरी जाला ना. एड्युकेशनाची उलयता आसतना, स्पीकर सर, मायनॉरिटी स्कुलांक जायते त्रास जाताय. तेंगे टिचर्स दिनाय, तेंक टेंपररी टिचर्स दिताय. तेंक कन्सिडर करपा जाय. तेंगे सॅलरी इश्यूज आहाय, तेंगे कॉन्ट्रिब्युशन कितलें लार्ज आहा. स्पीकर सर, पॅरा टिचर्स म्हाका दिसता थोडे उरले, तेंगलेय जात जाल्यार तेंकांय रेगुलरायझेशन करपा जाय. स्पेशली आर्ट एंड कल्चराचे जावं हेजे उलयता आसतना कला अकादमीचेर जायते टिचर्स आहाय. तेंगे क्रिएशन ऑफ पोस्ट मुले तेंकां वेस्टर्न म्युजिकांत, I think the government should consider it. Last time आमी इश्यू रेज केल्लो एसेंब्लींत, हे फावटी परतून रेज करतात. खंय तरी वेस्टर्न म्युजीक तेंगेलें, there are lot of children who want western music. आयज जो जाय तो गोंयचो भायर वयता आनी भायर गेल्यार तांकां they will have lot of तांकां एडवांटेज आहा भायर गेलो काय ना जावं वेस्टर्न म्युजीक जाण जाल्यार. So I request the government to consider creation of post in Kala Akademi for these teachers. Last time जेन्ना आमी इशू घेतला तेन्ना सांगलें that they will look into the matter. Still nothing has been done, Speaker sir. So I think most of my works as far as the constituency is concerned, जायतें काम घेतलां. So I it is my endeavour to see good work in my constituency, Speaker sir. And Speaker, गव्हर्नराचे एड्रेसाचे उलयता आसतना there are lot of good things the government has done which I have appreciated and some which have not been done. It is my duty to raise it and see that it is done on behalf of the people. Thank you, Speaker sir. Yes, Shri Viresh Borkar. Speaking. तूं उलयता. Speaker sir, I stand by to reply to the governor's address and to point out what he has not mentioned in this address of his. Speaker sir, हें आज गव्हर्नरा एड्रेसाचेर चोवपाक गेलें जाल्यार आज कितल्योश्यो गोश्ट्यो आहाय गव्हर्नरान एड्रेस केलें नाय, सो कांय कळना की गव्हर्नराक हें वाच म्हूण दिल्लें आनी तो वाचूत गेला वो तेका खरें खबर आहा गोंयांत कितें जाता आनी कितें जायना तें. आज हें गव्हर्नर कितें दाखोवपाक सोदतालो, what was he trying to convey through his speech, हें दिसता जाल्यार governor says that Goa is robust and healthy. तेगे स्पिचांत all available vernacular jargons are found in the address. व्हडलीं व्हडलीं उतरां, स्वयंपूर्ण, अंत्योदया, सर्वोदया, ग्रामोदया, आत्मनिर्भर, अन्नपूर्ण. स्पीकर सर, आम सालसेती येताय हें कांतारांची सांज अशी बरें म्युजिकल उतरां. स्पीकर सर, व्हडलीं व्हडलीं उतरां. स्पीकर सर, गव्हर्नरान ऑल्सो मेन्शन केलां the word smart on few occasions, smart metering, smart utility state. पूण गव्हर्नर स्मार्ट सिटी पणजे इसरोलो. स्पीकर सर, आज होणा पडलो आहा पणजे सिटी आनी ती स्मार्ट सिटी इतली इसरोलो तेका लोक मत्तो दिसती पडना, तें स्मार्ट सिटी दिसती पडना. स्पीकर सर, हांव मागता हें जें पणजे मॅस जालां आनी ती स्मार्ट सिटी तें स्मार्ट वर्डाची भियान दिसता. स्पीकर सर, हांव मागोता की power department, water resources department तूं आनी स्मार्ट म्हणल्यार तें उतर उजा कोन्नाकाय. Speaker sir, because the smart word has become a big problem. Speaker sir, speaker sir, आयज दिसाक तिनूय गोश्ट्यो इम्पोर्टंट ज्यो गोश्ट्यो आज एड्रेस जावपा जाल्यो. Are Goans happy, are Goans healthy and are Goans wealthy? Speaker sir, हे गोश्टींचेर आतां हांव पॉलिटिकल, इकॉनॉमिकल, सोशल, कल्चरल आनी एनवायरमेंटाचेर हांव पॉयंट्स थोडे मांडटलो. हे लीप इयरार 366 डेज आहा, हांवें 366 पॉयंट्स मांडले. सो मुखार ते 366 पॉयंट सांगपा जावपा ना, बट मोठ मोठे जे इम्पोर्टंट आहा I will try to address in today's. Speaker sir, Mhadei diversion by Karnataka government, a biggest issue Goa faces today, no mention at all. कित्या विसरलो? विसरपा जाता? गव्हर्नरान म्हादय विसरपा जाता? सो कोण दिता, कोण दिता हें मटिरियल वाचपाक? So in the meanwhile, proposals of Karnataka government relating to Kalasa Bandura project are at the moment on the agenda of the National Board of Wildlife. हे जो मेन्शनूच ना. Speaker sir. Second, Speaker sir, notification of tiger reserve, which is one of enormous importance for the state. Tiger reserve करपाची आज सगळ्या चर्चा जाली, पूण Goa government has not taken steps in line with the court directions. It is in contempt and Supreme Court has not granted stay. A tiger reserve for Goa is an important state asset which can only add to the glory of the state and attraction for tourists. Governor हेजेर कांयच उलयलो ना टायगर रिझर्वाचेर. No mention regarding restart of mining in the state. Another big issue, mining, Speaker sir. Governor नोक बरो मायनिंगाचेर कांय उलयलो ना. Mining is a big issue for Goans, except one paragraph on reimbursement of green tax and fitness fees to affected truck owners, there is no more explanation. हेजे भायर आनी कांयच ना. No more explanation given for why there is still no restart of mining despite the gap of big 6 years now. There is zero information given on the Goa Mineral Development Corporation, कांयच म्हूण ना हेजेर, which has set up to undertake mining operations in the state. Several promises made on affidavits by the government have not been fulfilled, Speaker sir. There was promise to set up 400 plus jobs in the mines department to ensure sustainability of the mining. हें अनफुलफिल्ड, हेजे उलयलें ना ह्या चारशीं जॉबांचेर. Promise to set up a dedicated mining transport corridors for North and South Goa, unfulfilled. Speaker sir, High Court has now stopped mining transport through villages. The government has issued mining blocks including entire villages of Mulgaon, Lamgaon, Sirigaon, including their religious places as part of new auctioned mining blocks, which will be counterproductive. In such circumstances, it is difficult to understand how mining can restart in the state. हें गव्हर्नराक कांयच खबर ना दिसता म्हाका, कांयच उलयलें ना. When it comes to power supply, power supply is still a problem in major parts of the state, despite promises made every year for the past 40 years, Speaker sir. How can the government promise conducive environment for tourism and industry without quality power supply? Power supply? Instead, the government only wants to raise the tariffs. Continuous power supply ना आनी ते बारार फ्री इलेक्ट्रिसिटी म्हणटाय ती आमी मागलोली ती म्हणटू दिवपाची जायना. हें कांयच कोण आसा वयला price hikes because sir. Environmental problems associated with large scale quantity tourism are not addressed. Noise pollution is creating major issue in the coastal belts. आज नॉयज पोल्युशनाक लागून जायती प्रॉब्लम जाता स्पीकर सर, पूण हें एड्रेस जालना. There is no mention of any ideas for promoting quality tourism in place of just numbers. Carrying capacity of most existing areas is already breached. Government appears to be unaware and unconcerned, Speaker sir, of these carrying capacities. There are already reports that tourists are forsaking government as a preferred destination. There has been no effort made by the government to install the necessary services, including reasonable taxi services for consumers. आज Speaker sir, सगळें कोफुसांव कोण सोडलो Speaker sir. Goa Miles is here. आमगे ट्रेडिशनल टॅक्सी ड्रायव्हर जे आहाय तांकां मार बसलो स्पीकर सर. हुंय काय एक सारकें जायना स्पीकर सर. आमगे जे हॉटलाको टॅक्सी ड्रायव्हर स्टँड आहाय तेंगे धंदो आहा तेसोच उरपा जायो, पूण हें जायना स्पीकर सर. सो हें खूंय काय तारयार घालपा जाय स्पीकर सर, आनी हें उलयलें ना governor. All the major initiatives which should have been taken by the government are now being carried out because of directions issued by the High Court. These include noise pollution from tourism areas, illegal and sand mining, CRZ violations at Arambol, garbage sites. General impressions in that is that there is no governance whatsoever in these areas. हे सगल्यो जे मायनिंग आहा, इलिगल सँड मायनिंग, CRZ आहा, हे सगल्यो वस्तू आज फकत कोर्टांक गेले म्हणटरी जस्टीस मेळटा. कोर्टां वचना जाल्यार गव्हर्मेंट कांयच करूं speaker sir. Every year the governor's address makes a routine statement, सदां तेंच रिकॉर्डिंग अशें, related to safe driving environment. Page टुवाचेर चोयलें जाल्यार state witnessed a rise of almost 9% in road accidents during the year. As per Goa Police Traffic Cell data, 3,011 road accidents were reported in 2022, out of which 253 were fatal, wherein 271 succumbed to injuries. A total number of 181 persons on two-wheelers died in accidents, Speaker sir. कितलो लोक मरता स्पीकर सर, पूण सेफ्टीचे कित करपा जाय, सेफ्टीचे कित कोण ताऱ्यार घालपा जाय आनी how we will drop this index हेची कांयच मेन्शन ना speaker sir. There is no mention of town planning activities of government, all of which are designed to destroy regional plan and the various outline development plans. First, 16B introduced, now deleted, 17.2 introduced, and I guarantee it will soon be deleted. Now we are going to have 39A to allow spot changes in zoning in the RP 2021 and all ODPs. If government wants to alter the regional plan 2021, which is already outdated, it should revise the regional plan with a new horizon period of 2030 or 2040 and get done with it, instead of these spot changes which are only leading to protest and writ petitions, Speaker sir. Speaker sir, आज सकाळींच कांपाल फिशरमॅन ते एकठांय जाल्ले, तांकां थिंग एक रॅम्प जाय कांपालाक. बारीक गोश्ट स्पीकर सर, ह्यो गव्हर्नरान आयज ज्योस्त जायो त्यो मेन्शन करपा जाल्यो. हे कांपाल फिशरमॅनाक रॅम्प जावपा जाय आशिल्लें स्पीकर सर. आज पंचायतीन तूं चोवपाक गेलो जाल्यार स्पीकर सर, स्टाफ ना. How do you carry out the work? आमगे ओल्डलीम पंचायत सरपंच सद्दां हाटी लागला स्पीकर सर, एक स्टाफ शॉर्टा. धाकट्यो पंचायती त्यो, तांकां एक staff means a big thing. So I think that one staff needs to be given. This kind of small things will help in good administration, speaker sir. Illegal land filling and illegal filling in the fields continues आहा स्पीकर सर. कोणाक कोणाक कोणाची भिरांत ना स्पीकर सर, कोणा पंचायतीची भिरांत ना, कोणा कलेक्टरा भिरांत ना, पुलिसे भिरांत ना, कोणाची भिरांत ना. कित्याक स्पीकर सर? कित्याक गव्हर्मेंट आज हें सगळें इग्नोर करून दिलां, कोणा जाय तें करपा दिलां स्पीकर सर. हें कसली राज तें खबर ना स्पीकर सर. हांव कोणा नांव घेवपाक सोदना, बट स्पीकर सर हें बंद जावपा जाय, नाजाल्यार म्हाका दिसता we will be heading to a big disaster speaker sir. Speaker sir, all pre primary schools, आतां जी प्री प्रायमरी स्कूल्स आहाय ती रेजिस्टर्ड जालें गव्हर्मेंट डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशना कडेन and they are following the NEP rules. So ही जी स्कूल आतां रेजिस्टर जालें तेंगे प्री प्रायमरी टिचर्स आहाय तेमगे जी सॅलरी आहा that has to be taken over speaker sir. Government should start paying them salaries as par with how the government teachers salaries are there speaker sir. Speaker sir, I come from a seafarers background. तारवट्या पासत जायत्यो करपा जाय स्पीकर सर. MMD एक आसपा जाय स्पीकर सर, हांव उलयलां ऑलरेडी. तेच भाशेन something very important is seafarers social security scheme. जे तारवटी भाव आज सेलींग करताय आनी जोडपा तांकां कॅपेसिटी आहा, तेमी वॉलंटरली पयशे दिवपाचे म्हयन्या म्हयन्याक आनी same systematically the state government should invest. And I think this is a social security scheme the Goa state can do, and this will encourage more boys to go into shipping. कित्याक आज शिपिंगा आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आय स्पीकर सर. असल्यो स्कीम जर तर स्टेट गव्हर्मेंटान केल्यार आमी धाकटो स्टेट, आमकां रेवेन्यू भरपूर येता एनआरआयलो. सो हें केलें जाल्यार it will benefit as well as dual benefit is revenue येतलो, भुरगे जे आहाय ते आनी बोटीर वचपा सोदतले, भायर वचपा सोदतले आनी आमगेले अनएम्प्लॉयमेंट रेटूय सकयल जातली स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज western classical music, this is the trend speaker sir. हें ट्रेंड वाडटलें आनी हें वाडोवपा जाय जाल्यार sub centres for western classical music of Kala academy in South Goa जाय स्पीकर सर. तेंगेल्यो टिचर आहाय speaker sir, western classical music शिकयता त्यो इन कला एकेडमीक, तांकां रेगुलरायज आहाय करपा जाय स्पीकर सर, कॉन्ट्रॅक्टाचे आहाय. हें जर तर केलें जाल्यार हें वेस्टर्न क्लासिकल म्युजीक वयर काडपाक पावतलें स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज आमगेलें सुराले एक अंडरपास केला, तो अंडरपास केला is a technical failure. आतां तूं गेलो जाल्यार थिंग उदक बोला अंडरपासान, पावसा बोत तें दुसरें, पावसा इतलें जाता पूण आतां दिमभर उणें उदक आहा. So there is a technical failure with the PWD. PWD को इन्चार्ज जाला अनऑफिशियली म्हणटाय ते आम तुगे प्रिवियस आमदारा सांगलोलें हें जातो म्हूण. That is not the answer speaker sir. Governance is a continuous process. Since there is a technical failure, we have to understand की तो अंडरपास is जावन आहा एक सिजनल अंडरपास. सुरालेचो अंडरपास will be seasonal, म्हणजे पावसा 6 म्हयने देखून तो उजा करपा जायना, दुसरो 6 म्हयने उजा करूं आता. सो एस जाल्यार स्पीकर सर, जे रेल्वे ट्रॅकाचे क्रॉसिंग आहा इगोजी मुखार सुरालेचे ते ओपन दवरपा स्पीकर सर. इन्स्पेक्शन करूं सोदताय तें बंद करपा, कितको बंद करपा स्पीकर सर. ह्यो वस्तू येवपा जाय आहल्यो. बर्थ रजिस्टर्ड इन पुर्तुगाल, आमगे जे OCI NRI आय आज त्रास जाल्ले आहा स्पीकर सर. जे कोणागे बर्थ रजिस्टर केल्ले आहा पुर्तुगाला स्पीकर सर, तेमकां आज त्रास जालो, they are know where. ते इंडियनूय न्हू, पुर्तुगेजूय न्हू, कंफ्युजांव वेस केलो आहा. कितें करपाचें स्पीकर सर, आतां कोण सांबाळटलो? आमी सांबाळपा जाय. डबल इंजीन म्हणलें जाता, आतां इंजीन खंय गेली? गरजे वगत इंजीन पंक्चर तुगे बंद मरे, सीज जालो आहा इंजिना. सो हें जावपा जाय, ताबडतोब जावपा जाय. कितें करता तूं, कोणें कितें जालें जाल्यार हें स्ट्रेस घेवन. So these things I think has to be covered up correctly speaker sir by this government, which the government is failing in a big way speaker sir. हो गव्हर्मेंट रावता की भुरगीं मोतलीं, कोणूय भुरग्याक चॉकलेट दिताय. दिव्या राणीन बाईन आमगे सांगलेलें, चॉकलेट दिली स्कुला कडेन आनी त्या भुरग्याक एटेम्प्ट टू लिफ्ट केल्लो म्हूण. हें जाल मुटरी आमी उलयताय. This is very common speaker sir. CCTV cameras सगळे इस्कुलान घालपा जाय. It has to be done mandatory. ती जावं aided school, non aided school, does not matter. भुरगीं कोणालीं? भुरगीं आमगे लोकालीं, लोक आमगेलो, तांकां प्रोटेक्ट करपाक आमगे कायदो. सगळे इस्कुलान आज बजट घेवपाचो, बजट येवपा, बजट घालपाचो. CCTV cameras in all schools, in all villages. काळाय टेंडर आम 500-600 कोटी इतली मोठाय हेजे आम घालपा जाय. All villages should be CCTV cameras, all school should be CCTV cameras speaker sir. आज दूख भोगता म्हाका सांगपा स्पीकर सर. तुकाय टिचर आहाय, तुवें आज शिकलोलो स्पीकर सर, तूं एडुकेट जावन आज बरें पोजिशनाचे आहा. ते भाशेन आम सगळे आहाय आमदार हिंगा आनी आम लेजिस्लेटर्स, आम कोणें पूण शिकयलें KG 1 till whatever we have studied. आज स्पीकर सर आम मागणी घालता हिंगा स्पीकर सर, गव्हर्नराकूय कोण शिकयलें स्पीकर सर? टिचर म्हूण आमी टिचरीक TR म्हणलो टायटल दर्जा दिवपा जाय स्पीकर सर. हांवें हेज्या पयलीं गायलो आहा स्पीकर. आज सगल्यान एकठांय जावन वेन्झीन गायल म्हूण न्हू, तुम गायला स्पीकर सर. आम सगल्यान एकठांय जावन आमगे गोंयचे टिचरींक, let us be the first state to allow teachers to use the title TR speaker sir. Such a honour for all of us. We are blessed to be taught and what we are here today speaker sir. आनी आमच्यान जरी तरी आज हें करून बारीक नोटिफिकेशन हाडपा स्पीकर सर. वेन्झीन हाडला, तुवें हाडला, कांय मॅटर जायना. It is chief मिनिस्टरागे टिचरीक इतली व्हॅल्यू आसतलो की चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतान नोटिफिकेशन हाड म्हूण speaker sir. So I think these things matter and these things should be brought and done speaker sir. Government's failure, Speaker sir, traditional fishermen's areas ज्यो आहाय सीआरझेडान त्यो, स्पीकर सर, येवन आडूच आडूच कितें करताय, स्पीकर सर, कोणा सांगनासतना. So I think government should keep a note on this, Speaker sir. Speaker sir, government's failure has happened to provide free KTC buses to the women in the state. जायत्यो स्टेट आहे आमगे दिल्ली, स्पीकर सर, आमगे गव्हर्मेंट आहा थिंगा, स्पीकर सर, तो केटीसी बस बसीस ज्यो आहाय त्यो दिल्ली गव्हर्मेंटा गेल्यो, बायलां फ्री आहा. ते भाशेन हिंगाय करूंक जाता. Why not, Speaker sir? We should do it. KTC service in Benaulim constituency म्हूण तूं नाच इसरोलो लोक कदंबा बस केन्नाच चोयलो काय म्हूण ती घालपा जाय, स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक single window counter at Margao, South Goa, for issuing of transport permits renewal. हें सांगील म्हणटरी this is a central topic म्हणटाय. अरे, सेंट्रल टॉपीक न्हू, तुमकांय सेंटर आहा, तुमगे गव्हर्मेंट आहा. सो हे सेंट्रल टॉपिक्स हे चेंज करूंक जाय. तुमी जेन्ना सेंट्रला वयताय, लोकसभा बसताय, उलयताय, हे पॉयंट हाडपा जाय. खूंय आहाय आतां हे लोकसभा वचोन रिन्युअल्स बी करपा जाय. So we want a South Goa office, Speaker sir. This is one of the biggest thing. Government failure, Speaker sir, to provide all India taxis weekly permit to neighbouring states like Karnataka. कर्नाटकासून taxi जेन्ना गोंय येता, स्पीकर सर, तेमच्यांनी उमक्या दिसांक कितू दिसा जायो तोच परमीट काडपा जाता. पूण आमकां कर्नाटका जर तर वयताय आमगे ऑल इंडिया टॅक्सीज, आमकां वर्सा परमीट घालचें पडटा, 18,000, 20,000, डिपेंड. कित्याक वर्सा घालपाचो? हांव कडेन एकू पाट वयतलो 2 दिसांक मुगे ती ऑल इंडिया परमीट घेवन. सो विकली पास सिस्टम हें कोण उलोवपा जाय, स्पीकर सर? आमगे गव्हर्मेंटान तेमगे गव्हर्मेंटाक उलोवपा जाय, Speaker sir. This is where it goes going to happen, Speaker sir. Speaker sir, आज आमकां गोवा मायल्साचे भरपूर त्रास जाता. परत सांगता, स्पीकर सर, हो गोवा मायल्सा प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो, हो सॉल्व करपाचो. हिंग आमगे लोकांक त्रास जाता, Speaker sir. People who have left their professions and started driving taxis, तांकां त्रास जाता, स्पीकर सर. आनी आमगे मागीर भुरगे मागीर they try to abuse आनी एकमेकागे मागीर उलोवप जाता, स्पीकर सर. हें एवॉयड करपाचें, Speaker sir. So this Goa Miles issues has to be solved, Speaker sir. Speaker sir, coastal beach police, tourism police सांगल्या जायत जालें, स्पीकर सर. म्हजे बारा मिनिस्टर येयला जायत पाटी, मिनिस्टरा कडेन आतां कांय ना, सीएमाक आहा. सो म्हाका दिसता police is a big shortage, Speaker sir, not only on the coastal belt, also in the police station, Speaker sir. 60% staff आहा, स्पीकर सर, आनी 60% स्टाफ आहा अंडर एक दोन पीएसआय आहाय. ती पीएसआय मागीर कोणाकूय रागान तापोट टेकून मारताय, स्पीकर सर. ह्यो घडण्यो जालो आहाय मुगे constituency, Speaker sir. I don't want to name that PSI, but time येयलो जाल्यार हांव घेतलो. Hitting a senior citizen, Speaker sir. कित्याक जाता हें? ती स्ट्रेसां आहाय, they are overloaded with work. Senior सिटीजनाचे तापट मारपा जाता, स्पीकर सर. कोणूय जावं तो, कितेंय करूं, can you hit a senior citizen? आनी ते पुलिसे आज रियलायज जावपा जाय तेणें केल ती वस्त. So see the behaviour of this police department. तांकां सगळ्या ट्रेनिंगा धाडपा जाय, how to behave with citizens. सगळे पुलिसे आज डिसिप्लीन ट्रेनिंग गरज आसा, Speaker sir, because these police are become very arrogant, Speaker sir. Same way, Speaker sir, governor needs to take concern. हांव आमगे ऑनरेबल एक्स मिनिस्टर पीडब्ल्यूडीचो निलेश काब्राल बाबा आमगेलो, तेगे जेन्ना पॉयंट काडलो ट्रॅफीक सेलाचो तेगेलो काडपाचो, तेन्ना हांवें मुगेलो पॉयंट मागलेलो कोलवा ट्रॅफीक सेलाचो आनी एश्योरन्स मेळ्ळी, स्पीकर सर. आमकां हे एश्योरन्स दिल, तेज कांयच फॉलोअप जायना, स्पीकर सर, आनी कांयच फायदो ना. आज त्रास जाता, Speaker sir, with this Colva traffic cell over there. I am not against any of those policemen, they are doing their job, पूण इतली त्रास जालो की there is a big drop in tourist coming to Colva. हें ताबडतोब जावपा जाय. हांवें दोन नोटींग मान दिलो हांवें, Speaker sir. I am expecting that in this year 2024, म्हाका खबर ना निलेश बाबागे जालें जाल्यार, बट जालें ना जाल्यार मुगे जावचें, Speaker sir, that traffic cell has to be shifted back from where it had come, Speaker sir. Speaker sir, गव्हर्मेंटाक एक व्हडलो फेलियर आसा, स्पीकर सर. जेन्ना आमी एलाव करताले कॉपरेट सोसायटीज, हावजींग सोसायटीज, आमी तांकां एसटीपी घाल म्हणटाले. आमी एसटीपी घाल म्हणटाले विथ the एजम्पशन की ते एसटीपी सारकें चलयतले. पूण ह्यो एसटीपी सारकें चलनाय, सारकें चलनाय आनी contaminated water from STP is been released in the field. शेतां उदक वयता, स्पीकर सर. हें एकूच न्हू, सगल्या गोंयभर जाता. तांकां सोल्युशन कोण दिवपा जाय, speaker sir? They cannot use these for gardening because first of all gardening करपाक तांकां लँडस्केपींग जागो ना. The whole area is very small. 100 फ्लॅटां आहाय, 100 मायल्स फ्लॅटां, पूण लँडस्केपींग जागो ना. So somewhere we have to introduce the technology. हांवें ऑलरेडी गेले ते एनवायरमेंट मिनिस्टर आसतना एक लेटर घायलेली and I had suggested to try a pilot project with something called as evaporation generators, wastewater evaporation generators. So J waste water आहा, it will get evaporated through this wastewater evaporation generators. So हितून कितें जालें, एसटीपी जो फेलियर आहा तो पयलीं जाल्यार तेंगे देस्पेजू म्हणून जालो आनी we are able to bring up a solution. So this is what we have to do, but we are not doing this, Speaker sir. Speaker sir, next is about government failure to ensure 24 hours uninterrupted water supply. उदकाची सप्लाय जी बेजीक नेसेसिटी आहा आज, उदक, electricity, health, education, these are basic thing. उदक 24 आवर्स मेळना, इलेक्ट्रिसिटी 24 आवर्स मेळना जाल्यार कितें करताय स्पीकर सर? पयशे परतून दिवपा जाय स्पीकर सर आमकां. जे जे वरां म्हयन्याक तुमकां उदक दिवपा जायना, तुमकां पावर सप्लाय दिवपा जायना, आमकां पयशे परतून दिवपा जाय. जे भाशेन तुमी आमकां पयशे घेताय, जेन्ना कॉमन मॅन बील हारीक ना, तेजेर तुम जे भाशेन लोकांक चार्ज करताय, ते भाशेन जेन्ना तुम दिवपा जायना, तुमी आमकां लोकांक पयशे परतून दिवपा जाय, Speaker sir. Government failure, Speaker sir, आज लायनमॅन जे आहाय आमगेले, जे लायनमॅन काम करताय, आज चोयल जाल्यार बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सी लायनमॅन जावपाक सोद न्हय. कित्याक जावपाक सोद न्हय स्पीकर सर? आनी जायत जावपाक सोदपा न्हय, तांकां इन्शुरन्स ना स्पीकर सर. आज कितलेशे लायनमॅन भुरगे जे वायराचे ऊंच चडटाय ते मेलाय स्पीकर सर, तांकां इन्शुरन्स ना. हे इन्शुरन्स करपा जाय, Speaker sir. These are the things where we have to save our guys, Speaker sir. Speaker sir, there is a government failure to ensure that all the beaches CCTV cameras are provided. This is going to help and boost tourism. Speaker sir, आज टुरिस्टांक आंगार कोणू गेलो कितें चोले, आज जायतो लोक येता स्पीकर सर. गोंयकारांक कोणाक संवय ना कोणाक गेले बॅग चोरपाची, मोबायल चोरपाची, बट जायतो इन्फ्लक्स आहा आज दुसरे स्टेटीसून. हे कोताय स्पीकर सर, पूण तांकां सांपडतले कितें करून? आमगे कॅमेराच न्हय. हें घायलो आहा स्पीकर सर, लास्ट टायमूय घायलोले, सेम रिपीट शो जायत आहा, Speaker sir. So CCTV cameras is one of the major thing, Speaker sir. Speaker sir, next is government failure to provide ताबडतोब मामलादारान ज्यो केसी जाय स्पीकर सर, त्यो जायना clear. Government is unable to clear this cases which are lying there in the courts. So government needs to make sure that these things are done, Speaker sir. Speaker sir, आतां कार्नवाला टायम, आमगे कलीग ऑलरेडी उलयलो, ते रेट लायले त्यो, पूण हो जमनी वयलो खेळ म्हणटाय आमी, जमनी वयलो खेळ करपाचे आर्टिस्ट आहाय. ह्या आर्टिस्टां आज रेकोनायज करून वयर काडपाक गरज आसा, Speaker sir. We have to provide financial support and make provisions for them, not just giving them one time money. हे कार्नवाला हेड करपा वर्सा एक पाटी ते पयशे दिवन पावना स्पीकर सर. हे आर्टिस्ट आनी वयर सरपा जाय. So we have to give them some awards. We have to make sure that there is a fix financial support besides the traditional carnival competition कितें आसत तें. Government failure also to provide all local artist who are there, तेंगे जे स्किल्स आहाय तेमकां, जे कोण नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवल्सांचेर पावलो आहाय आर्टिस्ट, तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपा जाय, Speaker sir. You have to give them, you have to recognize these artist, because they may not always able to provide this art, but they have been an honour for our state. Same way, Speaker sir, monitoring and sanctioning of funds from art and culture towards second tribal literature meet held at Kankon, which event never happened as alleged by honorable speaker. आमगे स्पीकरान एलेज एक एलेज केल्लें on the first day of this assembly session की second tribal literature meet which was held in Canacona, it has never happened. There is a scam on the own minister in this house. Governor तेजे कांयच उलोवंक ना, गव्हर्नरान तेजे तेका कांयच खबर ना कितें जालें तें, आनी ना म्हणून गव्हर्मेंटूय कांय उलयना. So I had requested that instead of we all being here and trying to give answers to ministers who has got allegations on the floor of the house, that minister should have been suspended for this session. ताका हे सेशनासून भायर दवरूंक जाय आसलो स्पीकर सर, आनी सीएमान आन्सर करपा जाता आसलें स्पीकर सर, पण हें जालें ना, Speaker sir, which is a failure on this government, Speaker sir. And I think also Speaker sir should have a matter of pride and dignity for him to allow such things to happen under him, Speaker sir. Speaker sir, आज जरी तरी आम एसएसबी चोवपाक गेले, जे सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक जे नवें बांदलां बांबोलीम, it is part of our Goa health model. Very good, everything is very nice. थोड्यो गोश्टो करपा जायो. I am bringing it to the notice. MRI and CT scan in the new SSB Bambolim needs to be provided. May maintain newly opened SSB as ceilings have started to fall down and low standard quality of furniture is been provided, Speaker sir. Nodal officer जो आहा थिंगा स्पीकर सर, ताका पावर दिवपाचो आनी ताका पावर ना, Speaker sir. South Goa district hospital जें आहा स्पीकर सर, लिनन वेस्ट जो आहा, जो लिनन कपडो, बेडशिटां रोगताचीं बी आसताय, पिलोकेस्यो बी, त्यो काडून उडयता, एक रुमा उडयता स्पीकर सर, ताका कॉन्ट्रॅक्ट ना. So this is going to create a hazard one day, Speaker sir. So मिनिस्टरान लक्ष घालपाचें हेजेर. Government failure to provide OPD services at GMC in the evenings, Speaker sir. OPD services in the evenings नाही ह्यो करून घेवपाची गरज आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी धाकटे धाकटे सब हेल्थ सेंटर्स आहाय स्पीकर सर. हे सब हेल्थ सेंटर्सां स्टाफ शॉर्ट आहा. For example speaker sir, sub centre Cana Benaulim, MPHW one staff is short, Seraulim sub centre attendant one staff is short, Colva sub centre MPHW one staff is short, attendant one staff is short. मागीर RMD Varca Orlim one MTS is short, sub centre Carmona one MTS is short, sub centre Cavelossim one MPHP male staff is short. इतली स्टाफ शॉर्ट वाय? भुरगीं नाय आं, अनएम्प्लॉयमेंट इतली आहा, सो कित्याक जायनाय भुरग्यांक स्पीकर सर? मागता स्पीकर सर हे सगळे मुगे पोस्ट आहाय ते भरचे स्पीकर सर थिंगा, so that we do not have shortage speaker sir. Government failure to provide hearse van, same way 108 आहा ते भाशेन हर्स व्हॅन चालू करपाक गरज आहा स्पीकर सर. आज भरपूर त्रास जाता लोकांक, सामान्य मनशाक आज पयस वयता स्पीकर सर हर्स व्हॅनाचेर. हर्स व्हॅन फेसिलिटीज चालू करची म्हूण हांव मिनिस्टरा कडेन मागता speaker sir. Government has also a failure. आमगेलें फॉरेन्सीक युनीट आहा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, ते डॉक्टरांक रिलीव करूंक जाय स्पीकर सर. ते होरें टेंशन आहाय, ते कित उलयताय तें सांगूंक जायना स्पीकर सर. म्हाका रातीको एक दीस आमगे भुरगो भायर पडोन म्हाका गरज पडली, तो म्हाका सांगपा लागलो ती हांवें सांगिल्लें जाल्यार म्हण speaker sir. So I think he stressed, these doctors are stressed, तांकां रिलीवर दियाय स्पीकर सर. सगळे जाणाय कोण आहा तो थिंगा, ताका रिलीवर दियाय, नाजाल्यार एसिस्टंट हाडाय, ताका मातशें रिलॅक्स जायन दिया. तो कितें उलयता आनी कितें चाडवता speaker sir. Speaker sir, government's failure speaker sir. आमी सगळे ट्रेडिशनल जाय म्हणटाय स्पीकर सर, बट आमकां फायनान्शियल सपोर्ट दिवपा जाय speaker sir to traditional occupationist of Goa. रेंदेर आहाय आमगेले, टॉडी टॅपर, पोदेर आहाय आमगेले, बेकर, आमगे एकलो फ्रेंडूय आहा आज येयल ना तो, तो बेकर पोदेर तो. सो तेमकां खाजेकार, कांकणाकार, फुलकार हेंक सगळ्यांक फायनान्शियल सपोर्ट दिवपाची गरज आसा स्पीकर सर. हें जर तर दिना जाल्यार it is going to be, we are going to finish this tradition speaker sir. Speaker sir, Ladli Lakshmi scheme speaker sir, we are depriving eligible unmarried girls from availing the benefits of Ladli Lakshmi schemes for utilizing the same in the academic career. Speaker sir, आज आम काजार जाल म्हणटरी दिताय, तांकां पयलीं दिवपा जाता स्पीकर सर हें, आनी हें दिवपा जाय आसलें स्पीकर सर आमी. स्पीकर सर, जायत्यो वस्तू उलय ड्रग्सांचे स्पीकर सर. आज ड्रग माफिया काबा करपाक आमकां जायना स्पीकर सर, ड्रग्स कंटिन्यू आहा, प्रोस्टिट्युशनूय चलता स्पीकर सर, गॅमलिंगूय चलता स्पीकर सर, आनी मडकोय चलता स्पीकर सर. स्पीकर सरान काणकोण मडको बंद केलो आहा, तेन बंद केलें ते भाशेनी तुमी एक सोल्युशन काडपा जाय सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन करपाक स्पीकर सर. आज सरकारागे प्रोग्राम सगळे फेलियर जाले स्पीकर सर. सरकार तुमच्या दारी, मंत्री तुमच्या दारी, स्वच्छ भारत अभियान हे सगळे जे प्रोग्राम आहाय स्पीकर सर, दारी आयले, दारी येयल म्हणटरी तुमकां जी लोकांनी आपल्यागे प्रॉब्लम सांगले ती कितें केली? तुमी सांगलें आज 100 प्रॉब्लम सांगले ती तुमी सॉर्ट आवट केली म्हूण ती दिया रिपोर्ट कार्ड दिया स्पीकर सर. आनी हे सगळे रिपोर्ट कार्ड हे लोकसभा इलेक्शन जाच पयलें सरकार तुमचे दारी, मंत्री तुमचे दारी, सगळे मंत्र्यांक जितली लोकांगे प्रॉब्लम्स इनवर्ट केल्ली तितली सोल्युशन तुमी वर्कआउट करून सांगपा जाय, नाजाल्यार तुमकां 0 out of 10 speaker sir. Speaker sir, आज स्पीकर सर एक्स लेजिस्लेटर्स जे आहाय आमगेले एक्स लेजिस्लेटर्स तेमकां आज हिंग जाग ना speaker sir. We have to make a space for them. आम सगळे चोयताय सिनियर सिटीजनां जाग करपा जावो, we have to make a nice felicitation centres for senior citizen. Ex लेजिस्लेटरांक जाग करपाची गरज आहा, we have to make a space for them speaker sir here. Speaker sir, Pearls Green Forest म्हूण आहा आनी तेच भाशेन विजनरी कॉर्पोरेटीव सोसायटी म्हूण आहा, टू सेपरेट इन्वेस्टमेंट कंपनीज. दोगांय गेले लोकां गेले पयशे इन्वेस्ट करून जायते पयशे गेलो. Nobody is following up, nobody knows what to do. I only request, I request speaker sir that Pearls Green फॉरेस्टा सगळे 35,000 people have invested, क्रोजांनी पयशे तेंगेले, विजनरीजागे कितले जाण उलोवन गेले, सोल्युशन ना. We have to find a way how we can try to give these people a solution and how we can buy back these kind of banks which are trying to take away people's money, Speaker sir. Speaker sir, to end up, I would like to say that sportसांत आज आमगेले भुरगे जे आज नॅशनल्सान जिखोन मॅडल्स हाडले तेमकां एक गव्हर्मेंट जॉब दिता म्हूण सांगलेलो, तो कितें जाला स्पीकर सर? हे जितले भुरगे 37 नॅशनल गेम्सां जाले तेंकां जॉब आत मेळटलो, सिक्योर जातलो whenever they want to retire जाल ना जाल्यार तो करपा जायो स्पीकर सर. तेच भाशेन स्पीकर सर, थोड्योश्यो वस्तू ज्यो उरल्याय त्यो आमगे जें घुमट आहा तें घुमट promote करपाक आमगेलो फेलियर जालो आहा speaker sir. There is no promotion of Ghumat happening today speaker sir, and that is the reason This trend of playing Gumot and more artists to come is going to fade off, Speaker sir. So saying this, Speaker sir, I would like to wind up and close down my governor's address with these 366 leaps what we have done in this leap year, and we expect the government, they got a target to complete at least one solution per day and to resolve these problems for Goa and Goans at large. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Vijay Sardesai. Speaker sir, I rise to speak on the amendments moved by me to the motion of thanks to the governor's address. Speaker sir, जेन्ना एकलें भुरगें बापाय म्हऱ्यान येता रिपोर्ट कार्ड घेवन आनी त्या भुरग्यान जर एग्जामीक फेल जाल्लें आहा तर भुरगें कितें सांगता पयलीं आवय बापायक की आपल्याक फूल मार्क पडले आहा म्हणून डांसिंगान आनी ड्रॉइंगान. Drawing and dancing at that time is extra curricular. ते भशेन आमचो गव्हर्नर्स एड्रेसान सरकार इव्हेंट्स खंयचे केले ते सांगता. आतां तातूंत हांव पर्पल फेस्टाचें उलयना. पर्पल फेस्ट बरें फेस्टिवल जावंक जाय गोंयाक नांव. It's showing sensitivity to a section of society that has been ignored up to now. I also was present, minister also is aware, but there are others, especially events conducted by Information Publicity Department, National Games, G20, Invest Goa, Save Soil, हे सगळे events. These are not primary jobs of the government. Government report कार्डूच start करता हे इव्हेंट्स सांगून. हाजो अर्थ कितें आनी इम्प्रेसीव कांय ना हांकां दाखोवपाक. स्पीकर सर, हे इव्हेंट कार्ड आनी कितें आहा तुमचे कडेन, कितें उरता? आतां पयलीं आमी उलोवया employment. Employment is a topic close to my heart. हांवें हे गव्हर्नराचो एड्रेस 3 वाचलो. तातूंत एम्प्लॉयमेंटाचेर आनी अनएम्प्लॉयमेंट जें गोंयांत आहा तें देंवोवपा खातीर एक उतर ना. आज गोंयांत गोंयकार दिश्टीच पडना. तूं असो वच मडगांवां वच, कितें म्हणटा तूं उल्हास, दिसता कोण गोंयकार? ओगी असो गेलो जाल्यार खंय गोंयकारूच दिसना, गोंयांत गोंयकार दिसना. स्पीकर सर, आनीक ताजे खातीर एक पोजिशन जाता की I had to move a bill demanding that 80% reservation for Goans in the private sector. हें आतां तूं बील म्हणटलो, हें कितें बील? हें मतां खातीर बील. लोकसभा, हांव लोकसभा कॉन्टेस्ट जायना, वो म्हजी म्हजो पक्ष जायना, बट म्हाका दिसता हें प्रायवेट मेंबर बील इतल्या खातीर हाडपाक जाय कित्याक प्रायवेट सॅक्टरान गोंयकारांक जॉब मेळनात. आनीक एडवर्टीजमेंट थंय सावंतवाडी जाता, नाजाल्यार खंय कारवार जाता. हें हो इशू आहा. स्पीकर सर, सरकारान कितले यूथ एम्प्लॉय जाले after skilling, reskilling and upskilling. Skilling, reskilling, upskilling म्हणटा मुखेलमंत्री बरें उलयता, टक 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 करून उलयता, पूण हे कितल्या लोकांक प्रायवेट सॅक्टरान जॉब मेळ्ळे? सरकारान ह्यो आपल्यो स्किमी ज्यो हाडल्या, खूब स्किमी हाडल्या, ह्यो स्किमी whether the schemes are translating into employment हाजेर कांयच सरकार सांगना. पोस्ट डिपार्टमेंट आहा, पोस्ट डिपार्टमेंटान सगळे जॉब भायल्यांक वतात. आमचे एम पी कितें करतात? एम पी तरी आहा मरे, एम पीनी पळोवंक जाय. This is a central subject. हो खरो हांगा रे उलोवप न्ही हांवें, पूण हांव रेज इतल्याच खातीर करता कित्याक एक डिपार्टमेंट तो. आज पोस्टमॅन भायलो येता, हो व्हडलो इशू स्पीकर सर. शेंकड्यांनी म्हळ्यार डझन्स ऑफ स्किम्स गव्हर्नर्स एड्रेसान सांगिल्ल्यो आहा, पूण कितें फक्त एनरोलमेंट करप हे स्किमींनी is not an achievement. कितले तुमी फंड युटिलायज केले, कितल्या लोकांक बेनिफीट जालो, हें जेन्ना तुका उत्तर मेळटा तेन्ना तुका खरी स्टोरी मेळटा. स्कील डिवलपमेंटाचेर 27,871 एनरोल जाले. जॉब कितल्यांक मेळ्ळो? 3,789, म्हळ्यार फक्त 13% लोकांक एम्प्लॉय जाले स्कील डिवलपमेंटान. एनरोलमेंट आशिल्लो 27,871. So enrolment should not be the objective of skill development. The objective should be to increase employment. Speaker sir, governor एड्रेसान एक अशें सेंटेन्स आहा, the education system is in line with NEP. बाब दाजी साळकरान एक प्रश्न घाला जो 5 तारखेक येवपाचो आसलो, तातूंत ताका उत्तर मेळटा की NEP 2020 has been implemented only at the foundational level. From academic year 23-24, it shall be implemented in the phased manner at preparatory, middle and secondary level from the academic year 24-25. हाजो अर्थ कितें? That means we are still not in line with the NEP. So गव्हर्नराच्या तोंडांतल्यान फट मारून कित्याक घेवप? आनी ही एनईपी पॉप्युलरायज करपाक तो राजदीप नायक बावडो एक काणी नवी युगाची म्हणून घेवन आयिल्लो. तो म्हादयचे मिटिंगेक गेलो म्हणटा आनी नाटकूच बंद उडयलें. सो एनईपी पॉप्युलरायज जावपाची ती बी सरकार तुमी मारून उडयता. Speaker sir, NEP looks good in theory. एक नोबेल प्रायज विनर आहा अभिजीत बॅनर्जी म्हणून, तो दोन 2019तांतलो Nobel Prize winner in economics. तो म्हणटा, we need to look beyond abstract theories and focus on evidence based policies that work. Speaker sir, फुडल्या सेशनान आमकां एविडन्स दियात की students are learning better with NEP compared to the previous year. हें आमकां दाखोवन दिया. We will move a congratulatory motion saying that you have done a good job. Speaker sir, governor, chancellor Goa युनिवर्सिटीचो, मुखेलमंत्र्याक हो प्रश्न घाल्यार तो म्हणटलो ऑटोनॉमस बॉडी म्हणून. पूण are you aware that university आनी college professors are acting as liaisoning officers for delegates for G20, National Games and now India Energy Week? They are made to receive guests at the airport, drop them to their hotels, take them sightseeing, be at their disposal. म्हळ्यार कितें? You are making professors into tour guides. Speaker sir, पयलीं कोविडाच्या टायमार टिचरांक वापरले. खंय वापरले? तांकां वापरले सर्वे करपाक. सो टिचराचें काम आहा भुरग्याचें, भुरग्याक तयार करप, एक बरो नागरीक म्हूण तयार करप, ताका एज्युकेशन दिवप. तुमी हें सगळें एडिशनल घालून म्हाका दिसता कितें करता, कितें मॅस करपाक फुडें सरले तें कळना. स्पिकर सर, गोवा समग्र शिक्षा म्हूण आहा. ताणें गव्हर्मेंटान graduate pay scale part time इन्स्ट्रक्टरांक करूंकूच ना, पूण पंजाब आनी अरुणाचल प्रदेशान हें जाल्लें आहा. टिचरांची सॅलरी आज लेबराची सॅलरी बरोबर एक जाल्ली आहा. म्हणल्यार you are treating teachers on par with labourers. Speaker sir, vocational teachers आहा who are working on lecture basis, ते म्हणटात की आपल्याक रिटायरमेंटाक लमसम एमावंट दिवचो, पोस्ट बेनि रिटायरमेंट बेनिफीट हे टिचरांक दिवचो म्हणून. कर्नाटका सरकारान हें इम्प्लिमेंट केल्लें आहा, गोंयांत कित्याक जायना? मिड डे मील, 105 सेल्फ हेल्प ग्रुप आहात, तांकां एप्रील 2024 मेरेन तांचो, ताजे फुडें तांकां फुडार दिसना. मनोहर पर्रीकारान 2005 वर्सान हे ग्रुपांक काम दिल्लें पयलें. आतां सरकार भायली कंपनी हाडून फुडें सरला. भायली कंपनी कित्याक हाडटा? Because गोंयकार खंय आमचे don't qualify for quality. सरकार तांची बिलां टायमार फारीक करना. आमकां डायरेक्टर एज्युकेशनाक घेराव घालचो पडलो लास्ट टायम तांची बिलां हाडपाक. स्पिकर सर, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान 100 लेबर म्हाका मेळूंक आयले पयर पणजे ऑफिसान. ते म्हणटात 500 लेबर आसा वर्कींग ऑन डेली वेजीस. तांकां एक टीएसएल म्हणून आसता, म्हणल्यार टेंपररी स्टेटस लेबर म्हणटा तो, तो अजून तांकां मेळुंकूच ना. 8 वर्सां ते सेम सॅलरीचेर काम करतात. इन्फ्लेशन दिसान दीस वाडटा, एसेन्शियल कॉमोडिटीज वाडटा. सो हें कितें स्पिकर सर? हांकां म्हळ्यार एक न्याय दिवपाचें गव्हर्नर एड्रेसान खंयच बरयल्लें ना. स्पिकर सर, हें हांव सगळें उलयतां, these are about people who have come and approach me. I am not bringing out anything about general. जे म्हजे मनान आयले तांचे इश्यूज काडटा हांव. एक वॉटर स्पोर्ट्स असोसिएशन पाळोळें आहा, ताजें नांव आहा सी बॉयज बोटींग असोसिएशन म्हणून. तांकां वॉटर स्पोर्ट एक्टिविटी करूंक दिनात आनी तांकां अनएम्प्लॉयड केल्ले आहा, कित्याक दुसऱ्याक कोणाक तरी फेवर करूंक जाय म्हणून. स्पिकर सर, फोंड्या म्युनिसिपालिटीन खंय वेंडर्स सगळ्याक फुटपाथीचेर अलाव केल्या दुसरे कडेन. पयलीं ते फक्त म्युनिसिपल मार्केटान आसताले. आज अशें जाल्लें आहा की म्युनिसिपल मार्केटान आशिल्ले गोंयचे वेंडरां म्हऱ्यान कोण येना. मडगांवान सेम जाल्लें आहा. ओरिजिनल बीजेपी वर्कर, म्हळ्यार देव कोणाक सांगचे पयलीं जे कोण बीजेपीन आशिल्ले ते रस्त्यार येवचे पडले. तांणी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरा कडेन एपॉयंटमेंट घेतलो, मिटींग एक मागल्या. कितें म्हणल्यार रस्त्या वयले वेंडर काडा म्हणून, आतां पुरो जालें म्हणून. मडगांवान या फातोर्डा न्ही. ना ना, फातोर्डा आहा ते गोंयकार आहा, सगळे इच एन एवरी गोंयकार आहा. स्पिकर सर, ही मिटींग घेवपाची अजून जायना. म्हाका कळना, कोण तरी म्हाका दिसता देवा कडेन उलयता तो कलेक्टरा कडेन उलयला, पूण ओरिजिनल बीजेपी वर्करांची मिटींग कलेक्टरा कडेन जायना. उल्हासान विचारल्यार उल्हासाक कळटलें हें खरें हो फट तें. स्पिकर सर, ह्यो सगळ्यो policies cumulatively are increasing unemployment. Speaker sir, National Games बाब आमचो गोविंद गावडे जर आशिल्लो, ताणें सकाळीं म्हणलें, खूब जाण तुमी फंक्शनाक नॅशनल गेम्साचे आयिल्ले म्हूण. हांवूय गेल्लो थंय एक फंक्शनाक. कित्या खातीर? कित्याक इतलें कितेंय कातरबाजी ताजी करूं आमी, पूण नॅशनल गेम्साच्या टायमार आमीच आमच्या गव्हर्मेंटाक सकयल देंवोवप हें सोबना म्हणून. Whatever it be, we are opposition, but not opposition to bring Goa down. So ताजे खातीर क्रिटीक आसलो जाल्यार पसून क्रिटिसिजम हांगा हांव करता, थंय हांवें ताजें करूंक ना. थंय ताजे प्लस गूण गायल्या. स्पिकर सर, रियलिटी कितें आहा? कितले गोंयकार मॅडल जिखले? कितले मॅडल विनर इम्पोर्ट जाल्ले? इम्पोर्टेड कितले आशिल्ले? कितले गोंयचे मॅडल विनरांक ट्रेनींग आनी इन्फ्रास्ट्रक्चरान सपोर्ट मेळ्ळो? बाबू गांवकार म्हणटो गोल्ड मॅडल विनर आहा, with Sita Gosavi silver, Suraj Velip bronze. ते तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर सपोर्ट कोणाचो मेळ्ळो? गोवा पेंटेथलॉन असोसिएशनाचो. एक महाराष्ट्राच्यान कोच हाडलो, ताजो ओन चलो गोंयच्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट करता, हें कम्पीट करतालो. ताका 5 दीस आसतना ताका काडलो, कित्याक तो गोंयकारांक असो अनवॉन्टेड ट्रेनींग दिवन काबार करतालो, कांसार करतालो की ताका काडचो पडलो. आनी उरिल्ले गोंयकार आशिल्ले, एक सावियो लेतांव म्हूण आहा बाणावलेचो, तो मल्लिकार्जून कॉलेजीन आहा काणकोण. सरकार जर स्पोर्ट्सान इम्पॉर्ट म्हळ्यार इंट्रस्टेड आहा, म्हाका दिसता सरकारान एक सारको फूल टायम असले लोकांक वापरूंक जाय, जे यूथ कलेक्ट करूंक शकता आनी नेक्स्ट नॅशनल गेम्साक तांकां ट्रेन करूंक शकता. स्पिकर सर, म्हज्या मनान एक एनआयएस कोच आयलो, महेश कवळेकार म्हणून. आतां स्पोर्ट्स मिनिस्टर ना म्हणून मुखेलमंत्र्यान मातशें आयकुचें. तो एनआयएस कोच, गोंयांत चड एनआयएस कोच ना, आनी तुमचो बार्देसांतलोच तो, हे म्हळ्यार नॉर्थ गोवांतलो. तो वेट लिफ्टिंगाचो कोच, दिसपाक बी बरो सॉलीड आहा. स्पिकर सर, तो 12 वर्सां जालीं पेडें काम करता. म्हाका दिसता बाब डेप्युटी स्पिकराकूय खबर आसतलें. तो 12 वर्सां काम करता 19,000 सॅलरीचेर. एनआयएस कोच, ताका जर परमनंट केल्लो, ताका 70,000 सॅलरी आसपाची. म्हळ्यार coaches qualified in weight lifting ना, पूण तुमी ताका घेवपाक सोदनात. रेगुलर कोचाचो पोस्ट वेकंट आहा, पूण ते गोंयकाराक घेनात. स्पिकर सर, अशी हें करून तुमी मेडलां जिखूंक शकतले? हे कात्या कुवेलो, डेन कुवेलो, हाजे आमी सगळे हें बी केलें, कितें तें, कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केली. ताणें कितें म्हणलां हिंदून? "I don't get proper funding from the government. Training is very expensive. Despite this, we brought a coach called Bruce Kendall, an Olympian from New Zealand, who came to Goa to train me and my brother." Speaker sir, गोंयचे एथलिटांक नॉन गोवन एथलिटांचे खातीर सायडलायन करतात. एथलेटिक्सान गोंयाक एकूच प्राय एवॉर्ड मेळ्ळें म्हणटा तें एक सर्विसमॅनाक, जाका मागीर धरलो की ताणें डोपींग केल्लें म्हणून. स्पिकर सर, गोंयचे गव्हर्मेंटान नाल्यार नॅशनल गेम्स ऑर्गनायझरान कसलेंच सर्टिफिकेट ऑफ एप्रिसिएशन म्हणटा एथलिट्सांक दिवंक ना. स्टुडंट जे पार्टिसिपेट केल्ले, तांकां मार्क मेळूंक ना, कित्याक सर्टिफिकेट तांचे कडेन नाशिल्लें म्हणून. म्हाका दिसता मार्क मेळपाचो चान्सूय तुमी तांचो खालो. स्पिकर सर, हांव मागता की सगळे एथलिटांक, तांचे कोचांक पार्टिसिपेशन, एप्रिसिएशन आनी मेरीट हें हे एसेंब्लीचें सेशन जावचे पयलीं दिवचें. मुखेलमंत्री, हें मातशें नोट डावन कर, कित्याक हें जाल्लें आहा. मोरल ऑफ the story इतलीच आहा की गोंयच्या तरणाट्यांक तुमी आज ट्रेनींग करपाक सुरू करात, फुडले नॅशनल गेम्सीन कितें नांव जर करतले जाल्यार. स्पिकर सर, काल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत येवन गेलो. आज हेरा हें the गोवनाचो हें पळय, कितें म्हणटा? "Prime Minister pets minorities in Viksit outreach. गोंयचो सायब a symbol of peace, says Modi." Speaker sir, प्रधानमंत्र्यान आमचें सिनक्रॅटीक कल्चर म्हणल्यार कितें, को एक्झिस्टन्स, को एक्झिस्टन्स वयर काडलें की अशें आसचें म्हणून. आनी हें को एक्झिस्टन्स अशें वयर काडटना, म्हाका दिसता ताणें, खूब जाण म्हणटाले की सेंट फ्रांसीस झेवियर म्हण तो गोंयचो सायब न्ही म्हणून. प्रधानमंत्र्यान गोंयचो सायब म्हणून हो इशू एकदांचो बंद केलो असो दिसता म्हाका. स्पिकर सर, पुणून गोंयचो सायब सान फ्रांसीस सावियर जालो आसत पसून, पूण खरो गोंयचो एक सेंट म्हणटा तो फादर जोजफ वाज म्हणून. 16 जानेवारीक ताजें फेस्त जाता आनी एक सदांच थंय एक कंट्रोवर्सी जाता on the frontispiece of Sancoale. Speaker sir, he property archaeology डिपार्टमेंटाच्या under आसा, but it is owned by the church, which is why somebody is seeking tenancy from the church. आनी स्पिकर सर, हांव हांगा on the table of the house एक हें दवरता. कितें दवरता? प्रूफ दवरता, एक स्टॅम्प दवरता. स्टॅम्प, हो स्टॅम्प पोर्चुगीज टायमाचो स्टॅम्प. हे स्टॅम्पाचे वयल्यान तुका कळटलें की ही हो जो हो जें हें जें फेस्त आहा, हें फेस्त जें थंय जाता, हें वोगीच ओवरनायट राती हांव वयर सरूंक ना म्हणून. स्पिकर सर, हें हांव मुखेलमंत्र्याचे नॉलेजी खातीर हे स्टॅम्प हाडिल्ले आहा. हे स्टॅम्प हांव मुद्दाम दवरता. हें दी रे सीएमाक मातशें दाखय. हे इंडो पोर्चुगीज 1951आचे stamp, before we got liberation. तेन्ना हो स्टॅम्प आशिल्लो आनी ताजे पयलीं 300 वर्सां पयलीं ही इगर्ज आशिल्ली हें तो प्रूफ करता. आनी it is a tricentenary stamp. Tricentenary म्हळ्यार कितें? 300 वर्सां जाल्लीं 1951आन. म्हळ्यार जेन्ना विकसीत भारत जातलें 2047आन मरे तें आं, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 400 वर्सां जातलीं ते फ्रंटीस पिसाक. सो आनी आनी इशू मुखेलमंत्री तें उरपाक जायना हे इगर्जेचो. नाजाल्यार सद्दां तुमी ताजे तुजे मनान आपयता, तो आलेश सिकेर व्हरता, हें करता. एवरी इयर फेस्त करपाक एकलोच गोंयचो सांत तो, आनी ते फेस्त करपाक तुमी तांकां अशें हॅरेस करूंक जायना. तुमकां प्रधानमंत्र्यान एक हें दिल्लें आहा काल की बाबा आमचें syncretic culture has be to be respected म्हणून, and this is history of 400 years which is there on the stamp, which is I have send it to you. Speaker sir, आतां आमी from Saint Joseph Vaz, let us go to Parshuram. आमी सदां आयकलें की परशुराम भुमी म्हणून. स्पिकर सर, पूण एक गोंयकार म्हणून म्हाका वायट दिसलें की गोंयचो जो रिपब्लीक डे टॅबलो आहलो, जाचेर परशुराम, भगवान परशुराम आशिल्लो, तो it could not be make it to the Republic Day parade. Double engine सरकार. स्पिकर सर, म्हाका कळना. हांव जाणा, खूब जाण देवा कडेन उतर दिवन पसून देवाक खातात, पूण आतां देवाचो इन्सल्ट तरी करनाका मरे. तो गोंयचो टॅबलोचेर तुमी परशुराम भगवान घालतात आनी तो रिजेक्ट जाता. सो देवाक खाल्ले मनीस तुमी घेवन आहात आनी ताका कसलोय पुरूश म्हणा, म्हज्या पोटान दुखना, म्हजें पोट सारकें आहा, बरें आहा. पूण एक मात तुमकां सांगता, हें मात देवाची फकाणां करूं नाकात. म्हाका दिसता 2027आन तुमकां परतो परशुरामाची, परशुराम भगवानाची याद जातली. ताजे पयलीं हांव तुमकां मदीं याद करीत रावता अंशी. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आतां येता क्रायम्साचेर. गव्हर्नराच्या एड्रेसान ताणें म्हणलां की डिटॅक्शन रेट 85% आहा म्हणून. डिटॅक्शन रेट 85% म्हणल्यार कितें? One out of five does not see the name of the accused on the FIR. Speaker sir, हांगा कन्विक्शन रेट आसा 19.8%, sixth lowest in the country. 76% of total rapes reported in Goa in 2022 are against minors. So हें आमचें परिस्थिती आहा क्रायमाची. स्पिकर सर, आतां वता हांव एगमू केडराचेर. हांव म्हणटा, डबल इंजीन आसा जाल्यार आमकां तें एगमू केडर कित्याक जाय? We should have a Goa cadre and we should have it immediately. Speaker sir, आनी एक इशू जाल्लो आहा म्हणटा तो लँड ग्रॅबिंग, आनी ताजे खातीर एसआयटी मुखेलमंत्र्यान घाल्ली आहा. कमिशनाचो रिपोर्ट हाजेर उलोवंक जाय. कितें जालें तें कळपाक जाय. हें तर जायना आनी ओरिजिनल ओनरांक जर जमनी त्यो परत्यो पावूंक ना जाल्यार आनी लोक असली जमनी खावपाक लागतले, कित्याक हांवें आयकलां हें सारकें एक ऑर्गनायज्ड रॅकेट जाल्लें आहा. आनी कितल्यो ह्यो केसीस एसआयटीन चार्जशीट केल्यो, हाजें एक डिटेल म्हाका मेळपाक जाय. स्पिकर सर, आमचे मालभाटान एक सुकोर म्हूण आहा. ताणें अशेंच बहुजन समाजाचे लोकांक हें खाल्लें आहा, तांच्यो जमनीच ग्रॅब केल्ल्यो आहा आनी तो कांय ना, काबेज the काजाल म्हणटा आनी आपूण प्रॉपर्टी खावंक उठला. कंप्लेंट फायल केली एसआयटी कडेन, कांय जायना. आनी देवाचो मनशाचो ताजेर आशिर्वाद आसा काय कितें आहा तें हांव नकळो, पूण विक्टिम्स मात जे आहा ते बहुजन समाजाचे आहा आनी तांचे खातीर हांव फायट करतलोच. स्पिकर सर, गव्हर्मेंटाचे गव्हर्नराच्या एड्रेसान तुमी म्हणलां की झिरो टॉलरन्स टुवर्ड्स करप्शन, आनी तातूंत तुमी कितें म्हणलां की आमी एमओयू सायन केला पेटीएमा खातीर म्हणून. बाब रोहन खंवटो हें जाणा आसतलो, पेटीएमाचेर आतां आरबीआयन हें केल्लें आहा, कितें बॅन केल्लें आहा. पेटीएमाचेर केसी जाल्ल्यो आहा, त्यो तरी तुमी गव्हर्नर्स एड्रेसान सांगू नाकात मरे. एमओ हो एमओयू जो तुमी केला, you relook the MOU and you should not at least have given this as a reference to the governor speech. Speaker sir, health minister गेलो, तागेलो 39 जालो, तो गेलो. आतां हेल्थाचेर उलोवया. आतां health infrastructure, south Goa district हॉस्पिटलाचेर बाब वेन्झी उलयला. थंय आयसीयू बेडां आसा, पूण आयसीयू बेडांनी एकलोय मनीस वचून पावूंक ना. कित्याक पावूंक ना? कित्याक वाळपय वचून तितले बसी धाडपाक आमी कशेंच एलाव करचे ना. हें म्हणजे आमचें स्टेट क्लियर आहा. हेल्थ सेंटर मडगांव आहा तें कॉलेप्स जाता, तें कशें रिपेर जायना. पोंडा जाल्यार म्हाका दिसता थंय लिफ्ट चलना, सर्जन नासतात. सो म्हाका दिसता की हेल्थ मिनिस्टरान हेल्थाचेर मातसो टायम घालचो, आपल्या हेल्थाचेर न्ही, हेल्थ पोर्टफोलियोचेर, की आपली हेल्थ तो बरी चॅक करता. पयर ब्लड टेस्ट बी करून आयिल्लो. स्पिकर सर, आनी एक पयरचे गोवनाचेर हेडलायन आयल्या की health minister does flip flop म्हणून on South Goa district hospital. पयलीं म्हणटालो नर्सिंग कॉलेज, आतां म्हणटा मेडिकल कॉलेज. परतो केन्ना नर्सिंग कॉलेज म्हणत हो प्रश्न हांव काडना, हो the Goan म्हणटा तो फ्रंट पेज काडटा. स्पिकर सर, आतां युटिलिटीजाचेर येवया. सरकार म्हणटा हर घर नल से जल. हांव गेल्लो पयर काणकोण, पेडण्यां, सांग्यां, सावड्ड्यां, खूब कडेन आहा, थंय जलूय ना आनी नळूय ना. स्पिकर सर, हें प्रूफ जाल्लें आहा कित्याक गव्हर्नर्स एड्रेसान अशें म्हणलां, ultimate aim of the government will be 24/7 water for all. हाजो अर्थ कितें, अजून मेरेन तें जायना. आतां हांवें आयकलां आसागांव बिसागांव म्हणटा थंय उदकूच ना, सगळें कितें आहा तें टँकर, वागातोर, सोडियां, बाडें सगळें. आनी ते भायले तांकां ते can afford, ते दिल्लीच्यान उदक हाडूंक शकता, इतलें तांचे कडेन आसतलें. स्पिकर सर, आतां इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर येवया. इन्फ्रास्ट्रक्चराचें अशें आहा की true development thrives not merely in the hands of progress but in the harmonious symphony of the government's vision and the people's voice. It is not merely about erecting structures, but about erecting consensus. For in every brick laid with consent lies the foundation of a development that is not just sustainable, but also sanctified by the very soul of democracy. Or, Speaker sir, is the concept of development by consent. म्हज्या मतदारसंघान आमी कितलींच कामां केल्या, खंयच लोकांक पुलीस दाखोवन करचें पडूंक ना. पयर प्रधानमंत्र्याच्या, काल प्रधानमंत्र्याच्या मिटिंगे खातीर लोकांचे दुर्गां मोडलीं, पाकाटे मोडले, फिलिंगां केलीं, कोण लोक येवना आनी पुलीस खंय व्हरचें पडूं ना. एक हांवें ग्रावंड, म्हजो ओन ग्रावंड आहा, वी फॉर फातोर्डा ग्रावंड, ताजे खातीर म्हजेर केस घाल्ली तुमच्याच कॅन्डिडेटान आदल्या, ती सोड खबर, ताजें नांव काडना हांव. तो काल पार्किंगाक वापरलो. सो सगळे म्हणूंक लागले हो गेलो दिसता शुअर म्हणून, कित्याक ना जाल्यार कसो दितलो काय म्हणून. कित्याक पार्किंगाक जे आमकां गाळी मारताले थंय गाडयो आमच्यो पार्कींग आसताल्यो. ह्यो कित्याक आसताल्यो? It is not credit to me, it is credit to the concept of development by consent. Speaker sir, master plan करतात आनी हें सीएमान आयकुचें. रेजिनाल्ड मातसो राव. गोंयचो आवाज, अरे रेजिनाल्ड मातसो आयक रे बाबा, तूं गोंयचो आवाज मरे, आतां मदीं डिस्टर्ब करता. हो काबराल जाला दिसता नवो. आं, so speaker sir, master plan, master plan म्हणटा तो पयर हांवें पेपरार वाचलो की मास्टर प्लॅन करतना लोकांक घेवंक जायना खंय, कित्याक लोकांक तें कांय कळना म्हूण. अरे हें कसलें बाबा, हें हांवें फर्स्ट टायम आयकलां. मास्टर प्लॅन करता तांचे जिविताचेर, ते खंयच्यान रस्ते करतले, तांच्यो बिल्डिंग्यो कश्यो जातल्यो, तांच्यो खंय खळयो आसतल्यो, तातूंत लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवप ना म्हणून. हें कितें स्पिकर सर? बरें जालें हो मंत्री बिंत्री ना म्हणून, पूण मुखेलमंत्र्यांनी दखल घेवंक जाय हाची. Is a serious infringement of democracy. You cannot have a master plan without taking people in to confidence. कोण हो कन्सल्टंट? खंयचो कन्सल्टंट? मडगांवचो, फातोर्डेचो? हांव लोकप्रतिनिधी, म्हाकाच आपोवंक ना. अरे हांव चड बोबाटो इतलो म्हण तरी आपय मरे म्हाका. म्हजेच मतदारसंघात कितें जाता तें म्हाका आपोवंक ना. म्हाका आपयलो ना म्हण थंय करूंक मेळटलें म्हण न्ही, कांय करूंक मेळचें ना, कुसकूट घालचें ना. ना मिटिंगेक मागीर पळोवया रे. तुमी मिटिंगेक आपयतात आनी दुसरे सायडीन दुसरे लायतात, तशें जायना तें. स्पिकर सर, एक स्टेटमेंट आयला विकास पुरुषाचो, common man will not understand the intricacies of the plan. अरे म्हळ्यार कॉमन मॅन कोण अनाडी की ताका कळचें ना मास्टर प्लॅन म्हळ्यार कितें तें? हें कितें उलोवप स्पिकर सर? आज आज गव्हर्नरान खंय स्मार्ट सिटी पणजेचें कांय उलोवंकूच ना. कित्याक? कित्याक हें असल्याच खातीर. कित्याक I think nobody was taken into confidence. Speaker sir, आमी बिल्डिंग्यो न्ही, क्वॉलिटी ऑफ लायफ लोकांचें इम्प्रूव करपा खातीर चिंतूंक जाय. आमी चिंतपाक जाय की जाता तितलें लोकांक हेल्प कर. कब्रस्तान येवपाचें आसलें, मुखेलमंत्र्याक फेलिसिटेट पसून केलो. जे जाग्यार कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय मॉल आयला. दुसरे रिलिजन पूण तांकां सिमितेर दिली, सिमितेर आयली, पूण कब्रस्तान येवपाचें आसलें थंय त्या जाग्यार मॉल आयला. मॉल कोणाचो तो चॅक कर. स्पिकर सर, आतां उलयता तें हांव हाजेर, दाबोली एअरपोर्टाचेर. दाबोली एअरपोर्टाचेर तुमी लास्ट टायम आमी खूब उलयले, तुमी त्या दिसा आयकलां, पूण तुमकां दिसत की दाबोली एअरपोर्ट तुमी ओगीच अशें बंद करतले म्हणून. तुमकां एक सांगता हांव, टोटल हायवे बंद जातली आनी ही हायवे साश्टीकार करचे ना. साश्टीकारांक आतां हायवे आहा डायरेक्ट पणजे पावपाक. ही हायवे बंद करतले काणकोणचे लोक, ही हायवे बंद करतले सांगेचे लोक, केपेंचे लोक. तो ओगीच एअरपोर्ट बंद उडोवंक जायना अशें कितें भायल्यान हें करून युजर फीज वाडोवन. सो हांव मागता की बाबा हें सुशेगाद तुमी घेयात आनी ही जर हायवे बंद जाली तुमकां कळटलें गोंय खंय पावता तें. स्पिकर सर, बाणावले लोकांनी वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्ट्स मागलो. हांव बाब नितीन गडकरी म्हऱ्यान गेलो. नितीन गडकरीन एक मनशाक धाडलो, आर के पांडे म्हणटा तो, expert from the road transport ministry. ताणें एक रिकमेंडेशनां दिलीं. ताणें स्टिल्ट्स म्हणलें ना, पूण रिकमेंडेशनां दिलीं of a comprehensive drainage system. सरकारान तें घेतलें काब्रालान. ना तें कितें दिलां तें आमी सांगूंक शकना. कितें व्हडलें कितें नॅशनल सेक्युरिटीचो प्रश्न आशिल्ले भशेन आनी कांयच उलोवंक ना आनी तें काडून मारलें खंय खुट्याक. आतां कितें जालां, आतां पावस येवपाचो आहा आनी लोकांची बोब पडपाची आहा. सो स्पिकर सर, आनी आतां मुखेलमंत्री पीडब्ल्यूडी मंत्री आहा, तो हांव मागता की तो आर के पांडेचो रिपोर्ट काडचो. तशेंच भोमा, भोमा तुमी हांव कळना कित्याक तुमी प्रेस्टीज इशू करता ते. देवूळ राखपाचो इशू मरे तो. आनी आतां हांवें आयकलां कोण तरी प्लॉट विकता म्हणटा वयर. आनी हें सगळें अशें दिसता की हे प्लॉट विकपा खातीर कारस्थान, पूण not for any other issue. म्हाका दिशिल्लो प्रेस्टीज इशू म्हणून, पूण आतां हें तशें दिसता. स्पिकर सर, दुसरें म्हणल्यार जायो आनी मॅरीगोल्ड. हांवें मुखेलमंत्र्याक एक दीस सांगलें, जायो ज्यो माड्डोळा हें करतात, कल्टिवेट करतात, तांचे मळ्याकूच उजो घालतात म्हणून. हे खेपे जायांच्या मळ्याक उजो घालो आनी जे फार्मर आहा तांकां एंटिसिपेटरी बेल घेवची पडली. कसलो कायदो? सेम हाजें जाता तुजी रोजांक. रोजांक गोंयान कल्टिवेट करा म्हूण सांगतात आनी कर्नाटकाच्यान रोजां येतात. दसऱ्याचे 7 दीस पयलीं बंद उडया मरे, इम्पोर्ट बंद करा रोजांचो, भायल्यान येता तो. स्पिकर सर, हें जर जायना जाल्यार म्हाका दिसता आमचें गोंयचें तुमी कांयच दवरूंक सोदनात. आतां आमी पयर काणकोणा गेल्ले, थंय म्हणटा गणेश ह्यो गणपतीच्यो मुर्त्यो त्यो सगळ्यो पीओपीच्यो येतात, अजून मेरेन पीओपीच्यो येतात. सरकार कितें करता ताजेर? फक्त एक स्टेटमेंट काडटा, ताजे फुडें कांयच जायना. आनी हे बारीक लोकांचो इशू हो. स्पिकर सर, तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार छत्रपती शिवाजी महाराजाक मुखेलमंत्री मानता, बाब सुभाष फळदेसाय मानता, पूण फर्मागुडीचो फोर्टाक अर्जंट रिपेराची गरज आहा. आनी म्हाका दिसता तें हाणें मुखेलमंत्र्याक खबरूय आहा आनी एक एनजीओन तें कामूय सुरवात केल्लें आहा क्लीन करपाचें. स्पिकर सर, आतां झोनिंगाचेर उलोवया. झोनींग प्लॅन, पेडणेचो झोनींग प्लॅन केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. आं, केन्ना आयलो आनी केन्ना गेलो तो कळत ना. स्पिकर सर, आमी प्लॅन इन्फ्रास्ट्रक्चर कित्याचेर करतात हो प्रश्न जर जर विचारलो तर regional plan Vijay is just talking म्हणटा, तशें जायना तें. स्पिकर सर, जुवारी ब्रिजाचेर ऑब्जर्वेशन टावर केला. हो ऑब्जर्वेशन टावर ओगी करूं ना. 50,000 स्क्वेअर मिटर दिला. 20 वर्सांनी चॅक कर 50,000 स्क्वेअर मिटराची रेट कितली जातली आनी ऑब्जर्वेशन टावराची रेट कितली जातली ती, तेन्ना कळटलें तुका कोणाक फायदो जालो तो. आनी जो तो ब्रीज बांदला तो आतां भाटां घेत आहा सावथान. स्पिकर सर, इंडस्ट्रीन तांणी सांगलां की जुलायन सांगिल्लें की 9 प्लॉट आहात म्हणून इंडस्ट्रियल प्लॉट आनी 45 मायक्रो इंडस्ट्रियल प्लॉट्स तुवें. आज गव्हर्नरान आपल्या एड्रेसान म्हणलां की एकूच प्लॉट एलॉट जाला म्हणून, म्हळ्यार उरिल्ले खंय गेले? म्हळ्यार कोण येना गोंयांत? स्पिकर सर, एक गोवनान 30 डिसेंबर 2023 एक हें हाडलां की state sees sharp fall in new small units registered by 25% every year. तुमी इन्वेस्ट गोवा म्हणटात, कोण येता इन्वेस्ट गोवा? 25% रिडक्शन जाता एवरी इयर. स्पिकर सर, आमचे मॅन्युफॅक्चरींग, गोवा स्टेट इंडस्ट्रीज असोसिएशनाचो प्रेजिडेंट कोचकर, दामोदर कोचकरान म्हणलां की मॅन्युफॅक्चरींग आउटपूट हो जो राज्यसभा एमपीचे रिप्लाय जेन्ना मेळ्ळा ताजेर कळटा की सरकार is giving least priority to manufacturing म्हणून. हें हांव म्हणना, हो तो म्हणटा. स्पिकर सर, मायनिंगाचेर स्टार्ट जावपाचें कांय उलोवंकूच ना. टुरिजमाचेर आज आमी कळ्ळें जाल्यार रोहन खंवटो तापलो, तो ताजेर एटॅक नाशिल्लो. हांव फकत इतलेंच म्हणटा, हें सगळें बोवाळ घुसपागोंदळ जावन लास्टाक टुरिजमूय मरत म्हणून. आनी गोवनाचो एडीट 5 तारखेचो मुद्दाम ताणें वाचचो. Speaker Honorable sir, member. No, no, 10 minutes. No, no, wait. Under rule, sir. Yeah. Under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by कितले रे, एक वर? 2 hours. 2 hours. By 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The sitting of the House is extended by 2 hours. Speaker sir, हें आतां सी आर झॅडाचेर डिमॉलिशनां आयल्या ती पयर हांव रोहना कडेन उलयतालो. आतां ताजें कितें काय म्हूण गांवाचे गांव जर मोडून गेले, मनोहर पर्रीकाराचे तकलेन आशिल्लें मायनींग बंद करून बरें रेगुलेटेड स्टार्ट करता म्हण, तें जालेंच ना सुरवात. तशें जायत म्हणून म्हाका भंय दिसता. आनी जे भशेन सी आर झॅडाचे ते वतात पुलीस बिलीस घेवन, ते ट्युरिस्ट बी धांवतात, तांकां दिसता कोण तरी आयल्या रेडींग पार्टी म्हणून. स्पीकर सर, तें हरमळ बिरमल ते हांगा शिवोले जाता तें मातशें सिरियसली घेया. Find a way out. You have to think out of the box. हें कायद्यान गेलें जाल्यार तें बसना. पूण ही खबर खरी की जे सगळे जे लोकांक इफेक्ट जाला ते नुस्तेकार. आनी नुस्तेकारांक कितें सांगिल्लें तेन्ना की तुमी डायवर्सिफाय करा, तुमी ट्युरिजमान येयात, फक्त नुस्तें मारनाकात, ट्युरिजमूय तुमी करा म्हणून. तुमी तांकां पयलीं एक सांगतात आनी आतां तुमी तांकां म्हणटात इल्लिगल म्हणून, आनी सगळें मोडून उडयतात. मोडून उडयतना कोण? पुलीस वतात सारके. आनी हे सगळे गोंयकार आनी सगळे fisherman, each and every one of them is fisherman. So म्हाका speaker sir, I had high hopes on Rohan Khaunte as tourism minister, but in this you are not talking about it. This is about your industry, not about CRZ. CRZ may be कायदो, but it is the basis of your industry. Speaker sir, आतां तुवें 90 क्रोर्स बीच क्लिनिंगाक म्हणलां. आमी एकदां सेल्फ हेल्प ग्रुपांक बीच क्लिनींग दी म्हणटाले, तूं विसरलो आतां तें सगळें. तुका आतां ती व्हिडियो धाडटा, पयले दिसा घालता. स्पीकर सर, आतां असले तुमी 100 कोटी गेले 4 वर्सांनी इव्हेंट्सांचेर मोडल्या, 90 कोटी बीच क्लिनिंगाक. हें कितें आतां? आतां कितें विसरलें जाल्यार बाब सदानंद तानावडे म्हणटलो इंटरनल मॅटर. पूण हें कितें आतां? हें कितें रे बाबा? म्हणल्यार कितें स्टेट ट्रेजरी करपाची खाली आनी ती कितें आमचीच ट्रेजरी, आमची इंटरनल ट्रेजरीच आमची. स्पीकर सर, शेनाज ट्रेजरीवाला म्हणून, आतां ट्रेजरी म्हणटकीर ताजेर तें तिजेर हाडटा हांव. ट्रेजरीवाला तिणें म्हणलां कितें की पेंवपाक वचनाकात, कित्याक sewage is release from shacks directly into the sea म्हणून. स्पीकर सर, हाजेर तुमकां राग आयलो. रोहनान सोमते इन्फ्लुएन्सरांक कामाक लावया म्हणलें. आतां इन्फ्लुएन्सरांक काबार करतलो तूं, तांकां कोण इन्फ्लुएन्सूच वतलें तांचें. अशें तुमी डिफेंड करपाक गेले जाल्यार आमचो हांगा कोलवा एक सिल्वर स्पून म्हणून आहा, मोजस फेर्नांडीस म्हणून, ताणें एक सिवेज सिस्टम केल्लो आहा, and he is the first one to get a consent to operate from Goa State Pollution Control Board. ताका इम्प्रूव करपाक ताजो स्टार्टअप म्हणून घेया मरे, give him promotion. Let the shacks have their own sewage system. ना ना, आपय हांव न्ही, तें तूं कर. सगळें हांवें वाचलां पेपरार, म्हजो सोयरो न्ही तो, आनी तो कोलवेचो. स्पीकर सर, खूब ट्युरिस्ट डेस्टिनेशनां आहा. ट्युरिस्टांक सामकें म्हणल्यार अगली सायट दिश्टी पडटा. तातूंत एक अगली सायट कितें आहा ती डंपींग. सीएमा कडेन हांव मागता, एक कन्स्ट्रक्शन डेब्री जी आहा पळय, ताका डेजिग्नेटेड सायट्स केल्ल्यो आहा, त्यो सायट आतां बंद केल्या. 13 सायट्स आशिल्ल्यो अक्रॉस गोवा. तुवें जर त्यो सारक्यो ह्यो केल्यो न्ही की बाबा हाडून डंप हांगा करा म्हणून, ते कितें करता आतां? आतां तूं पार्रा वच, सगळ्या कडेन भरीत आहात. भरता म्हणल्यार ती शेत बरें दिसना. शेत गोंयचें शेत म्हणटा तें ग्रीन दिसपाक जाय. आ ना रे, तशें म्हणना, तुका दिसना हें डंपींग करप सारकें? सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता की तुमी ह्यो डंपींग सायट्स रेगुलेट करात. कॉलॅप्स घरां मोडटात, नवीं घरां बांदता, रिडेवलपमेंट म्हणटा तें चालूच आहा. So they should have a place where they can put this. तुमी एक होर्डींग घाला मरे तुमी, ना जाल्यार हॅपी न्यू इयर हें तें केदें व्हडलें सीएमाचे फोटो, गोंय एक 100 मिटरांचेर एक हें आहा, होर्डींग आहा. तें घाला मरे एक, बाबा हांगा तुज्यान डंप करूं येता म्हणून. हें घालपाक कितें जाता तुमचें? स्पीकर सर, ओल्ड गोवा म्हणटा ताका हेरिटेज व्हॅल्यू आहा. काल प्रधानमंत्र्यान सांगलां की हे वर्सा एक्सपोजिशन आहा म्हणून. सो ताका एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन करा. लोक मागतात, कित्याक आतां कित्याक कितें जावपाक लागलां न्हय. सो मातसो एक हेरिटेज मास्टर प्लॅन पास कर ताजे खातीर, आनी तशें केल्यारूच तें म्हाका दिसता तूं पावूंक शकतलो. Animal husbandry, world veterinary services म्हणून आनी गो गिव गोवा डॉग्स म्हणून तांणी 2500 कुत्रे आमचे फातोर्डान स्टरिलायज केले. हांवें मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो एक दीस, ओगी येतना मडगांवांच्यान बी येतना पासय मार म्हणून, देवाच्या मनशाक घेवन जाल्यार पासय मार, आमचे बरोबर नाका जाल्यार आनी कोणाक घेवन वच म्हणून पडिल्ल्या उमेदवाराक बी, पूण कोतान दाखय की बाबा तुकाय इंट्रस्ट आहा म्हणून. तुवें कसोच आयलो ना तूं. ए शुअर 15 दीस मरे आपूण 100% येता म्हाल, येवंकूच ना लास्टाक. जालें कितें? आतां हांव तुजे कडेन कित्याक यो म्हणटालो हांव, कित्याक असले कॅम्प तुमी सरकारान करूंक जाय. आमी हे 2 म्हयन्यान 2500 कुत्रे स्टरिलायज केले. हाजो अर्थ प्रॉब्लेम सॉल्व जावंक ना. नुवेचे कुत्रे येतले, कुडतरच्यान येतले, आनी खंयच्यान येतले, आनी हांगा येतलेच. मारप न्ही ते, मारप ना तांकां, मारप न्ही हें. सो स्पीकर सर, हांव मागता की सरकारान असले स्टरिलायझेशन कॅम्प्स एवरी तालुकान होल्ड करचे आनी तांकां घेवन करचे. पूण हे आमी केल्ले ते फुकट, तांणी पयशे मोडल्या. आमचे म्युनिसिपालिटीचें बजेट आहा स्टरिलायझेशनाक 70,000 वर्स म्हयन्याक, ते 1 लाख रुपया दिसाक पडटाले. 2 लाख रुपया तांणी 2 म्हयने चलयले, तांणी दिसाक 1 लाख म्हणून काम जालें. आमी खंयचे दितले? दितले म्हळ्यार सगळे मेळ आहा तुमचे कडेन, दी आमकां म्हणटा. Speaker sir, milk production, milk प्रोडक्शनान कामधेनू स्किमीचें गव्हर्नराच्या एड्रेसान कांय बरोवंक ना. हातून तुमी 4 एजंट एपॉयंट केले. 4 एजंट कितें करपाक ते? की कितेंय जर स्कीम घेतले जाल्यार तांचे कडच्यान घेवपाक जाय. 5 वर्सां सबसिडी ना, हें म्हाका दिसता कंप्लिटली चूक. Farmer should be allowed to go and get his own cows. You can't have दलाली here. Speaker sir, fisheries, फिशरीजान BFDA start करता म्हणून गेले बजेट भाशणान मुखेलमंत्र्यान सांगिल्लें. म्हजे कडेन बजेट भाशण आसा. आज त्या स्टाफ आहा, तांकां टॅलंट आहा, तांकां व्हरून तुमी कलेक्टरेटान बसयल्या. 10 ते 30 वर्सां तांणी हॅचरीन काम केल्लें आहा, बरें काम करपी आशिल्ले ते. तांकां तुमी 5th पे कमिशनाची सॅलरी दितात. रिटायरमेंट 60 वर्सांचे 58 केलां, बेगीन धाडपाक तांकां घरा. आनी ते कोण तरी जमीन कोणाकूय दिवशा दी, ते तेच कारणा खातीर तुमी वापरा आनी तुवें जें कितें बजेटान सांगिल्लें स्पिचीन तें इम्प्लिमेंट करा. स्पीकर सर, आज फिशरमॅन जे आहा तांकां GCZMA 25,000 रुपया घराचे फी म्हणून हें केलां, रिकन्स्ट्रक्शन फी, रिपेर फी, आनी कन्स्ट्रक्शनाक 60,000 रुपया खंयच्यान दिवपाचें हाणें फिशरमॅनान? कश्यो दिवप ताणें त्यो? आनी कित्याक जाय ह्यो फी इतल्यो म्हाका कळना. सरकार ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक आदार करत ना, करना तो करना. स्पीकर, तांकां नोटिसी धाडटा. आज अशें आहा की टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन ते पळयता की बाबा तांणी सपोर्ट करचें म्हणून. हांगा एक registered water sport association, sea boys association म्हणटा, ताका तूं एलाव करना पाळोळ्यां. ते बरोवन दवर आनी कितें तें पळय ताजें. स्पीकर सर, हांव काणकोणच्या सिटीजना बरोबर एक इंटरेक्शन केल्लें, तांणी खूब इश्यूज काडिल्ले आनी म्हाका दिसता ताजेर इश्यूज कशे आनी बरे इश्यूज. ते म्हणटात की आमकां आमचो ओन मास्टर प्लॅन सुरू करूंक जाय. टुरिजम तांचे आगोंदा जाता, बरे भशेन जाता ते म्हणटात, आनी सगळे गोंयकार आहा तातूंत. हेल्था खातीर तांकां सवलत जाय. काणकोण म्हणटा सामकें लास्ट पोंत, मडगांव पाव म्हणसर मनीस कोसळटा, मरता. फिशरीजा खातीर ग्रावंड थंय बरो जावंक जाय. इंडस्ट्रीज, इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा पूण इंडस्ट्री भितर ना. एज्युकेशन सॅक्टरान निग्लेक्ट जाल्लो आहा. सो म्हाका दिसता खूब प्रॉब्लेम थंय आसात आनी तातूंत एक मेजर प्रॉब्लेम म्हणटा तो सगळ्यांक किडनीच्यो डिजीज जावन लोक वतात, मरतात. सो ते मागता की थंय एक nephrology OPD once a week करची म्हणून. आनी बरें सजेशन आहा. They are also asking for animal rescue. Animal rescue बी असले गांव गांवाच्या भागान आयकूंक मेळना, पूण हांगा ते आयकूंक मेळटा. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता आनी एक एग्रीकल्चर कॉलेजीचें रामनाथ कृष्णा पै रायकार स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर म्हण ताका वोकेशनल एग्रीकल्चर प्रोग्राम हें करता, म्हळ्यार प्रॅक्टिकल एग्रीकल्चर स्किल्स. आतां NOC तांची थर्ड इयराची पेंडींग आहा, म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्या कडेनूच आहा. सो तांचे प्रोस्पेक्ट फुडले आडावं नाका, तांचे कितें तें करा आनी ते कॉलेजूय तुमी राखून दवरा. स्पीकर सर, हे जे पिपल्स मास्टर आनी म्हणटे आतां उदळ विश्वजीत उलयतालो की आपल्यान इंडस्ट्री खातीर मोविनाक FAR दिली म्हणून. आरे, इंडस्ट्री खातीर FAR कसली? थंय जमीन इंडस्ट्रीची आहली ती कन्वर्ट करून विकूंक दिली. कितली जमीन रे ती? 4 लाख स्क्वेअर मिटर सी व्यू जमीन जुवारीची विकूंक दिली. हांवें सांगिल्लें 50,000 कोटीचे कोटीचे स्कॅम म्हणून. हें कांयच जालें ना. बाबूशान एक प्रॉमीस केलें, ताणें कॅट मारलें. सो आनी this is what, this is a factory that produces fertilizers. It can have a issue like Union Carbide. So म्हाका दिसता स्पीकर सर, हाजेर तुमी जुवारीच्या हाजेर क्लियर कट दाखयल्लें आहा की तुमकां इंडस्ट्रीचें पडूंक ना, तुमकां रियल इस्टेट लॉबीचें पडलां. Para teachers, speaker, para teachers regularize करचे म्हणून मागता. आतां फक्त 75 पॅरा टिचराचें उरलां. हांव मुखेलमंत्र्या कडेन मागता की ते तुमी मेन्शन करूं ना, पूण तांकां न्याय दिया. माशेल महिला कोऑपरेटीव क्रेडीट स्कॅम, हातून 10 कोटी रुपया सुमार गेल्यात. सगळे सिनियर सिटीजन लोक, हार्ड अर्न मनी, ताजेर एक्शन जावंक जाय. स्पीकर सर, बाल भवनात 250 एम्प्लॉई ट्रेनर्स आसात. सेम सॅलरीन ते 15 ते 20 वर्सां आतां काम करतात. हांव मागता की हे ट्रेनरांक भुरग्यांक शिकोवपाक तांची सॅलरी वाडोवची. Speaker sir, इश्यूज करेक्ट खूब आशिल्ले पूण तूं आतां हें मारता आनी ऑलरेडी टायमूय जाल्लो आहा सो ओके. 10 मिनटां एक्स्ट्रा गावले तुका. ओके, बरें आहा. So I do hope that somebody has made note of all these things and something forward happens on it. Thank you, Speaker sir. Honourable member Viresh Borkar. Speaker sir, I raise to speak on amendments moved by B on governor's address. Speaker sir, Goa Parshuram भुमी म्हणटा. आमी जो देवाक मानता आनी देवाचो जो पुतळो आसा, स्टॅच्यू आसा, हो आतां पणजेन घातलेलो आसा. त्या पुतळ्याच्या फुडल्यान तुमी पळयता आसतले आख्खें कसिनो जाल्लें आसा, कसिनो लॉबी जाल्ली आसा. एक टायमार आदलो मुखेलमंत्री जो आसलो मनोहर पर्रीकर हो मशाल घेवन हेका ओपोज करपाक रावलो. आनी हे जे जी कल्चर आसा कसिनो कल्चर हो खंय ना खंय काबार जावपाक जाय म्हूण सांगतालो. आयज हेच बीजेपी सरकार जो आसा तो हेंकाच प्रमोट करता. आनी आमचो जो मुखेलमंत्री आसा तेणें आजून पर्यंत तेजेर कांय स्टेप घेवंक ना. पणजेचो आमदार जो 100 दिसांनी जी कसिनो आसा ते काडून उडयतलो म्हणटा तेंय आजून पर्यंत जाल्लें ना. आनी बाबडो आमचो देवाक हो कसिनो पळोवचो पडटा. हो कल्चर जो आसा, जी परशुराम भुमी जी पॅरडायज म्हणटा आमी, आनी पॅरडायज उरपाक जाय म्हणटा, पूण आयज हें दिसता. आनी हेज्या पयलू खुबशे स्टेटमेंट जाले की कसिनो काडून शिफ्ट करतले आनी खंय व्हरतले, पण आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. स्पिकर सर, आमी वयता जो परशुराम भुमीन जो जागो, हो जागो जो आसा तो क्रिएट केलो जेन्ना हें एंटायर गोंय आसा, जागो स्टेट सब्जेक्ट आसा. ह्या जाग्याक लागून झुजां जाता, जाग्याक लागून झगड्यो जाता. आनी आयज तुमी पळयता आसतले जो जाग्याक लागून जो TCP amendment हाडलो 39A एच्या अंडर झोन चेंज म्हटल्यार कितेंय तुमी चेंज करपाक शकता. खंयूय तुमी चेंज करा, दोंगर चेंज करा, शेतां चेंज करा, भाटां चेंज करा, म्हटल्यार तितून तुका लिमीट ना. आयज हो जो जागो आसा हो जागो खरें म्हटल्यार आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरिल्लो, फुडें व्हरपाक लागून दवरिल्लो. मात आयज जाग्याचो जो शेय जाल्लो आसा म्हटल्यार फुडल्या पिळगेक कितें जागो उरतलो हेजी कांय खात्री ना. कारण सरकाराचो ह्या गव्हर्नर स्पिचीन तरी कांय प्लॅनिंगूच दिसना की जागो फुडें आमी कशें दवरितले, कशें फुडल्या पिळगेक, फुडली जी जनरेशन आसा तेका आमी जागो दवरितले, जावं तो सवाय भितर अफोर्डेबल कसो मेळटलो. आयज किंमत जी जाग्याची आसा ती स्टार्टींग फ्रॉम 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000, lakh, 1,50,000, 2 lakh अशी जी किंमत आसा ही आयज गोंयांत चल्ली आसा. आनी ही कित्याक लागून जाल्या, कारण बिल्डर लॉबी जी भायली बिल्डर लॉबी येयल्ली आसा, दिल्ली लॉबी येयल्ली आसा, आयज जाय तशी इन्वेस्टमेंट करता. आतां ते जागो कचऱ्याचो मिन्स कमी भावान घेता आनी विकता आसतना करोडांनी विकता. आतां प्रत्येक कडेन समज असो जागो आनी आमचे दोंगर, शेतां, भाटां काबार जायत रावली, फुडल्या पिळगेक कांय उरपाचें ना. तशेंच आयज तुमी पळयता आसतना जनावरां, आमची जनावरां जीं आसा ती आयज गोंयांत मिन्स गांवांनी येता. अर्बनायजेशनाचें जें आयज चालू आसा, हें अर्बनायजेशन तुमी पळयता आसतले वाडत चल्लेलें आसा, वाडत चल्लेलें आसा. स्टॉपेज म्हणटा ती मात बसून ना. लँड फिलींग आतां तुमी पळयता प्रत्येक कडेन लँड फिलींग जाता. हालींच आमी एक्सपोज केला लँड फिलींग, तेजेर आतां फुडलें एक्शन कितें जातली आमकां खबर ना. कारण मिनिस्टर तरी त्या टायमार फोनूय घेयना. मात हरशीं सांगता बड्डेचे वीश जे आसा तेन्ना फोन मारतालो, जो मॅसेज करतालो म्हणून, बट जो टायमार गरज आसता त्या टायमार कोण घेयना. तेंचेच जे स्टाफ आसा, ड्राफ्टमॅन आसा, ते रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता आनी ती इन्फॉर्मेशन पासून आमचे कडेन आसा. पण ही जी आयज सद्याक लँड फिलिंगाच्या टायमार जावं वायल्ड फायर म्हटल्यार आयज तुमी पळयता आसतले दोंगरांच्या दोंगरांक उजो लागता, कोण लायता कितें लायता कांय खबर ना. आमच्या हालींच आक्षीन मँग्रोजाक उजो लागलो. हो जो उजो आसा हो वायल्ड फायराचो एक कितें परिणाम आसा, जो आमचे जे आमचो क्लायमेट चेंज आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन क्लायमेट चेंज जाला, सी लेवल रायज जाता, उदक वयर चडटा. फुडें हेजेर रिसर्च कांय ना. आतां हालींच पयर हांवें एक व्हिडियो पळयल्लो, एक पेरेरा म्हूण बाय जें भायल्या राष्ट्रान गेल्लें खंय, आनी तेका जेन्ना विचारलें की गोंय कितें आसा, पॅरेडायज पयलू म्हणटाले, पण आयज खुबशे ट्युरिस्ट जावं खुबशे जे ट्युरिस्ट येवपाक सोदताले, तुमी पासून पळयला आसतलो, ते आयज खंय ना खंय फाटीं सरता, आयज फुडें येवपाक फाटीं सरता. कित्याक लागून जाता, कारण ही अर्बनायजेशन जें जाता गोंयांत, गोंय पळोवपाक लागून कित्याक येताले, कारण हें सोबीत गोंय गांवां गांव पळोवपाक येताले. आमचे जे पॅरेडायज म्हणटा, आमचे बिचीस जावं आमचे कल्चर, आमचो हेरिटेज हो पळोवपाक येतालो. मात हें इन्फ्लक्स जाता आनी खंय ना खंय हांगा चेंजीस जायत आसा. तशेंच आमची जी सोसायटी आसा ही सोसायटी चेंज जाता. आयज अशें जर अर्बनायजेशन जालें नाल्यार उदकाचो जी सोय आसा आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक कडेन प्रत्येक कडेन उदक हें कमी जायत आसा. आमच्याच गांवांनी तुमी पळयता आसतले, बांयेक जें उदक मेळटालें आयज तें बांयन उदक येना. आयज खूब कमी बांयन उदक येता. रोखडेंच मे म्हयन्याच्या पयलूच म्हटल्यार एप्रिलान जावं मार्चान पासून उदक काबार जावपाक पावता. हें कित्याक लागून जालें? कारण आख्खे जे प्लेटोज आसा, ह्या प्लेटोजांचेर जाय तशें अंदाधुंदी चालू आसा. स्पिकर सर, आमी पळयता, मोपा सारको एरपोर्ट हाडलो, ते सायडीन आतां फिल्म सिटी येता म्हणटा, आयआयटी येता म्हणटा. प्रत्येक कडेन मेगा कन्स्ट्रक्शन्स हे प्रोजेक्ट हे चालूच आसा आनी जो जागो आसा आमचो, जागो हो विकून उडयता आनी म्हणटा एकूच, सांगता एकूच की आमी जॉब्स क्रिएट करतले म्हणून. कितले जॉब क्रिएट करतले, कितले केल्या, गोंयकारांक केल्या, कोणाक केला, हेजो अजून पर्यंत तरी डेटा हो अजून पर्यंत आमकां दाखयल्लो ना आनी फुडेंय म्हाका दिसना ते दाखयतले म्हणून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता, काल जो प्रायम मिनिस्टर आसा तेणेन एक पॉयंट मारलो, स्किमीचे सॅच्युरेशन पॉयंट जाला म्हणून. सॅच्युरेशन पॉयंट, आयज हांव परत एकदां सांगपाक सोदता, आमच्या जाग्याचो, हो जो जागो आसा, ह्या जाग्याचो सॅच्युरेशन पॉयंट जाल्लो आसा. आनी हें आयज प्रत्येक जाणांनी हांगा, प्रत्येक जे आमदार आसा तेंच्यांनी समजोंक जाय की अशें समज फुडें चालूच उरलें जाल्यार आमचे जे जागे आसा हे काबार जातले, फुडले पिळगेक कांयच उरपाचें ना. स्पिकर सर, फॉरेस्ट लँड, आयज तुमी पळयता आसतले, फॉरेस्टाचे जे जागे आसा, आयज फॉरेस्ट, प्रायवेट फॉरेस्ट जावं गव्हर्मेंट फॉरेस्ट, आयज कितलेशे फॉरेस्ट आसा, तितून कन्स्ट्रक्शन जाता आनी हे कन्स्ट्रक्शनाचेर जेन्ना आमी विरोध करता, थंय टीसीपी डिपार्टमेंट तांकां जाय तशी परमिशन ग्रांट करता. आतां फॉर एग्जाम्पल, आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीन आतां हांवें उल्लेख केल्लो, मिनिस्टर सांगतालो 500 करोडाचो स्कॅम. मात खंय गेलो तो 500 करोडाचो स्कॅम? आतां हें जें स्कॅम आसा, हें कोण उगडितलो? अजून पर्यंत उगडिना. उगडुपाचें सांडून तांकां परमिशन दिल्ली आसा. म्हणल्यार अशें जाल्लें आसा की प्रायवेट फॉरेस्टान पासून तुमी कन्स्ट्रक्शन करा, तुमी जाय तो इको सेन्सिटीव झोन आसा, एनडीझेड आसा, इको सेन्सिटीव झोन आसा, शेतां आसा, तुमी जाय तशी बांदा. म्हणल्यार दाखोवपाक एक, मिन्स दाखोवपाची एक हें आसा आनी करपाचें दुसरें आसा. स्पिकर सर, आमी ऑर्चर्ड लँडाचेर उलयता. ऑर्चर्ड लँड हो आयज जो आमचें प्लांटेशन आसा, काजू प्लांटेशन, हांगा एक कॅज्यू डेव्हलपमेंट म्हणून एक कॉर्पोरेशन, गोवा कॅज्यू डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जालां. आतां हें कॉर्पोरेशन कित्याक लागून आसा? ह्यो काजी दवरुपाक लागून आसा काय फुडें फुडाराक व्हरपाक लागून जाय काय थंय इव्हेंट करपाक लागून आसा? काजू, काजूकार आसा, काजूकार गेले. आमची गोंयांत फेणी येता, फेणी जावं सोरो येता, हुर्राक येता काय ना, हो फुडें डेव्हलप जाता काय ना, हें करपाक आसा. कारण आयज अशें जाल्लें, दोंगर समज गेले. आयज आमच्या तिसवाडी भागाचेच सांगता हांव, आयज सगळ्याक कन्स्ट्रक्शनां दिसता. फुडें काजू ह्यो जावचीच ना. कित्याक? कन्वर्ट करतले, झोन चेंज करतले आनी जाय तशी कन्स्ट्रक्शनां करतले. काजू खंय मेळटल्यो फाल्यां? जो हुर्राक जावं फेणी, ह्यो गोंयचो दायज आमी म्हणटा, जो इंटरनॅशनली फेमस आसा, ही फुडें मेळटली काय कितें, हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. आयज तुमी बाजारान वचून पळया, बाजारान कसल्यो हें येता त्यो. आयज काजूच्यो बियो पासून येता त्यो भायरसून येता, गोंयच्यो पासून येना. गोंयच्यो कमी, खूब कमी प्रमाणान आसा. सो हें खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय. आनी हे जे टीसीपी एमेंडमेंट्स आसा, जावं खंय ना खंय टीसीपीचे एक हें करूंक सोदता, रिजनल प्लॅन अजून पर्यंत फुडें येल्लो ना, तसोच दवरिल्लो आसा, डेड केल्लो आसा आनी फुडें आतां हाडूंक सोदता तो झोन चेंज. म्हटल्यार गोंय खंय ना खंय काबार करपाचे दिशेन हे पावल्ले आसा. आमी एनवायरमेंटाचेर जेन्ना उलयता, आतां तुमी पळयता आसतले, एनवायरमेंट आतां खूब उल्लेख जाता, खूब जाण कितें कितें उलयता. पण जेन्ना आमी कंप्लेन्स घालता एनवायरमेंट साल्वार करपाक लागून, जावं ज्यो स्क्रॅपी यार्ड, जे इनलिगल स्क्रॅपी यार्ड्स आसा, आयज शेतांनी इनलिगल स्क्रॅपी यार्ड जाल्ले आसा, थंय उजो पेटयता. आयज मेरशे स्क्रॅपी यार्डान पळया, उजो पेटयता. ब्रिजा वयल्यान वयता आमी, मांडवी ब्रिजा वयल्यान वयता, अटल सेतू वयल्यान वयता, आमकां तो उजो सदांच दिसता. सगल्यांक दिसता आसतलो. कोण एकटो उतर काडिना. आमी कंप्लेनी केल्यार कोण एक्शन घेयना. म्हटल्यार आयज ही डिपार्टमेंटां कित्याक आसा? हें एनवायरमेंट डिपार्टमेंट कित्याक आसा? एक्शन घेवपाक काय फक्त पळोवपाक? तुमी पळयता आसतले, हालींच बजर फायर जालो जालो उजो पेटलो, सगल्यांनी बरी भाशणां दिली. आतां कितें जालें? जो डॅमेज थंय जाल्लो आसा, तांकां कंपन्सेशन दिवपाचें आसा. कोणाक दिली कंपन्सेशन? कोणाक दिल्ली ना. कित्याक आमकां रिपोर्ट येयल्लो आसा, अजून पर्यंत कोणाक कंपन्सेशन मेळोंक ना. कंपनी सुशेगाद आसा. उजो पेटलो, सगळे बांयो पिड्ड्यार जाले, पोल्यूट जाले, सगळे जागो पोल्यूट जालो, श्वास घेवपाक त्रास जालो, सगळें जालें. पणजेन पासून पावलो पोल्युशन. म्हळ्यार तेजी एक्शन प्लॅन अजून पर्यंत कांयच जाल्ली ना आनी म्हाका दिसना आतां जातली कशी. कारण बात रात गई, बात गई अशें जाल्लें आसा. म्हटल्यार तो टायम गेलो. स्पिकर सर, आमी पळयता, एक सान आंद्रे मतदारसंघान, आतां एनवायरमेंटाचेर येता, सान आंद्रे मतदारसंघान एक मरिना म्हणून प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. नावशी गांवान मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता आयपीबी अंडर. आतां आयपीबी म्हणजे कितें? आयपीबी म्हणटा आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करपाक लागून हाडटा आनी आमचो मुखेलमंत्री एवरी टायम सांगता की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. आनी जेन्ना हें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, हांव तुमकां सांगपाक सोदता स्पिकर सर, की आमचे जे नुस्तेकार भाव आसा, आख्खी जो बेल्ट आसा, जो जुवारी बे आसा, दोनापावल, जो आमचे नावशी, ओशेल, काकरा, मागीर आमचो शिरदोना, आमचो फुडें आगासायम आसा, हे एंटायर नुस्तेकार विलेजीस आसा. आनी दुसरे सायडीन कुट्टाये, साकवाय, म्हटल्यार आयज थंय इको फ्रेंडली म्हटल्यार इको जी जनवरां जी हें आसा, फ्लोरा एंड फॉना आसा, ती डॅमेज जातली हें कोणाक पडलेलें ना. मात तुमी म्हणटा की आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांव नको कशें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें. तो जो तेंचो हें आसा तो म्हणटा की आपूण 250 जॉब्स दिवपाक शकता, 250. मात तुमी दाखयता आसतना कितें आमी एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता. हांगा हजारभर लोकांची, हजरांनी लोकांची जे आमचे नुस्तेकार भाव भयण आसा, कितलीशीं वर्सां जालीं ट्रेडिशनल फिशरमॅन्स, तेंची पोटां मारून तुमी 150 250 लोकांक लायतले. आनी कसली जॉब दिता म्हणटा? लॉन्ड्री करपाची. कितें करपाची? लॉन्ड्री. म्हटल्यार लॉन्ड्री करा, तुमी सान्न मारा. गोंयकारांनी आयज सान्न मारपाची. गोंयकार म्हटल्यार आपणाचो धंदो, आपणाचें पोट मारुया आनी सान्न मारुया, जावं लॉन्ड्री धुवया, तेंची धुयत रावया. ट्रेनींग फॅसिलिटी कांय ना, तेंचें कांयच आसना. कित्याक मोपा सारकें आतां तुमी पळयता आसतले, मोपानूय सेम जाला. चॅले खूब जाण म्हणटा की खूब जॉब दिले. हांव सांगता फुडें जॉब्सांचेर. स्पिकर सर, असो हो मरिना जो प्रोजेक्ट आसा हेजो विरोध जावपाक जाय आनी हांव मागता सगल्यां कडेन, कारण आमचो जो बेल्ट आसा हो सारको इको फ्रजायल आसा, हो राखून दवरपाक जाय, जुवारी बे राखून दवरपाक जाय. स्पिकर सर, जेन्ना आमी पळयता आयज जे मांडवी रिवर आसा, हालींच एक रिपोर्ट येयल्लो, जे रिपोर्टान सांगलें की मांडवी रिवराचें जें उदक आसा, म्हटल्यार मांडवी म्हटल्यार कितें आमची म्हादय. म्हादय आमी आवय म्हणटा, आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा, आवय म्हणटा. जो आवय जेन्ना म्हणटा, आयज म्हादय कशी घाण जाल्ली आसा, कसिनो थंय आसा. जो रिपोर्ट येयला तितून ते उदकाचो जो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर आसा तो क्वॉलिटी ऑफ वॉटर सारको लो आसा, पोल्युटेड आसा. हो रिपोर्ट सारको क्लियर आनी क्लीन रिपोर्ट दिल्लो आसा, पण आजून पर्यंत तेजेर तरी कांय एनवायरमेंटान तरी आजून पर्यंत कांय घाल्लें ना. म्हटल्यार अशें जें चालू आसा प्रत्येक कडेन आमी पळयता की गांवा गांवांनी एनवायरमेंट डॅमेज हो चालूच आसा. जेन्ना एनवायरमेंटा बाबतीन कितें उलयता कोणाक कांय पडलेलें ना. म्हणजे हें आयज खरें म्हटल्यार आमकां राखपाक जाय. फुडें जेन्ना आमी वयतले तेन्ना आमकां दिसतलें की आमचो गोंय जें आसा तें काबार जाता, आमच्या दोंगर काबार जाता, आमचे शेतां काबार जाता, आमचे जे उदक आसा तेंय काबार जाता. स्पिकर सर, फुडें वयता आसतना हांव तुमकां जॉब्सांच्या बाबतींत उलयतां. आतां भाशणां खूब जाता जॉब्सा बाबतींत, कोणाक दिता? गोंयकारांक दिता. हेज्या पयलूय आमी खुबशीं सांगलां, आयकलां की गोंयकारांक दिता, स्वयंपूर्ण करता, आत्मनिर्भर करता, तत्वांचे खुबशे उलयता. बट ती तत्वां खंय वयता? हांव म्हणटा ती तत्वां खंय वयता जेन्ना अनएम्प्लॉयमेंट रेशो जो आसा तो 9.7%, ही जी सेंट्रल एजन्सी आमची आसा, सेंट्रल प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक, हें सांगता. म्हटल्यार जो डबल इंजिनाचो सरकाराचोच एक हें आसा, तो डिपार्टमेंटूच सांगता की अनएम्प्लॉयमेंटा भितर गोंय टॉप आसा, म्हटल्यार पयल्या नंबरार आसा. सो पयले नंबर म्हटल्यार दुसऱ्या नंबरार लक्षद्वीप, पयल्या नंबरार लक्षद्वीप जो युनियन टेरिटरी आसा आनी स्टेट म्हणटा ती गोंय. आयज येदेशें माणकुलें गोंय इल्लेंशें आसा आनी तितून अनएम्प्लॉयमेंट टॉप, म्हटल्यार खंय गेली ती स्वयंपूर्णाच्यो ज्यो गजाली ज्यो सांगताल्यो आयज त्यो विचारपाक जाय. म्हणजे गव्हर्नरान ते आजून पर्यंत कांयच मेन्शन केल्लें ना, खंय गेल्या ते. तुमी पळयता आसतले एवरी टायम मोपा एअरपोर्टाचेर सांगता, मोपा एअरपोर्टार आमी जॉब्स क्रिएट केल्ले आसा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब क्रिएट केले म्हूण सांगता आनी तेय गोंयकारांक दिले म्हणटा. हांव चॅलेंज दिवन सांगता की 1800 जॉब गोंयकारांक थंय नात. ही चॅलेंज करता मुख्यमंत्रीक, नाजाल्यार तेणें दाखोवचें आमकां आसा काय ना तें. कित्याक प्रत्येक कडेन एवरी टायम IPB under कितेंय प्रोजेक्ट हाडटा, ते PPP model म्हणटा आनी कसलो मॉडल म्हणटा, ते म्हणटा जॉबूच क्रिएट करपाक म्हणटा. मात जॉब क्रिएट करपाक न्हू, ही आपणाची जी लॉबी आसा, आपणाची जी इंडस्ट्री आसा ती हाडपाक लागून. स्पिकर सर, जेन्ना आमी मार्केटांनी वयता, आयज मार्केट तुमी पळयता आसतले, हांवूय खुबशे मार्केटांनी भोंवलां, कितलेशे मार्केट आमी पळयता. आनी मात आमचे गोंयकार जे आमच्या गोंयकारांक जे आमी मोगान वयताले गोंयकाराच्या मार्केटान कितें घेवपाक लागून, आयज प्रत्येक मार्केट जो आसा आयज कॅप्चर केल्लो आसा, भायले जाय तशें हें करता. मात कित्याक लागून जालें? कोण म्हणटाले आमचे गोंयकार काम करूंक सोदना, कोण म्हणटा आमचे गोंयकार हार्डवर्कींग ना. हांव विचारपाक सोदतां, आमचे गोंयकार जेन्ना भायर वयता, भायल्या राष्ट्रान वयता, बोटीर वयता, गोंयकार शिकलेले गोंयकार आमचे पुना सारके हितून वयता, बेंगलोर वयता, मुंबय वयता, शिकलेले ते थंय काम करपाक शकता. मात हांगा गोंयांत आमचे गोंयकार काम करूंक शकना. सो हें जें घातलेलें आसा हें कित्याक लागून जाल्लें आसा? हें एकूच कारणाक लागून जाल्लें आसा, तें म्हणजे पॉलिसी. सरकारान म्हटल्यार कितलेय जे आतां सरकार येवन गेले, खंयच्याच सरकारान जी पॉलिसी आसा ती केल्ली ना. कारण पॉलिसीन अशें आसपाक जाय आसलें की गोंयकार सोडून आनी कोणाक दिवपाक जायना, कारण तेंचो धंदो चलता. आयज कितलेशे जाण पोट मारून आयज ओगी घरा बसलेले आसा, कित्याक धंदे सगळे चौपट जाल्ले आसा, काबार जाल्ले आसा. आनी अशें कॉम्पिटिशन जालां आयज प्रत्येक कडेन तुमी वचा मार्केटान, कोण हितून कन्नडान घालता, कोण मलयालम घालता, कोण आनी खंयचे बोर्ड मारता, गुजराती मारता, पणजेन गुजराती आसा. सो हे जे सगळे स्टेटीचे बोर्ड, आनी कोंकणी खंय गेली? आमची कोंकणी जी मायभास म्हणटा आमी आयज उमेदीन आनी नेटान मायभास म्हणटा, ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा, खंय गेली? हे कोंकणीचे बोर्डूच ना. खंय आसा पॉलिसी? पॉलिसीच ना. स्पीकर सर, जेन्ना अशें जाता आयज खूब दूख दिसता, कारण हे जो धंदो आसा हो धंदो आमचो गोंयकारांचो, हो राखपाक जाय. हेका लागून खंय ना खंय पॉलिसी आसपाक जाय. ही पॉलिसी आयज जो गव्हर्नर स्पीच आसा तितून मात बसून दिसलेली ना. स्पीकर सर, जेन्ना प्रॉमिसीस करता, खुबश्यो प्रॉमिसीस जाता. हांव एक उदाहरण दिता. आतां ह्युमन रिसोर्स डेवलपमेंट जे कॉर्पोरेशन आसा हें घडयलें, आनी त्या ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशनान अशें सांगलें की आमी तांकां जॉब दितले, सगळें दितले. बरें, जॉबूय दिले. आतां तेंची सॅलरी खंय आसा? कोणाची 12,000, कोणाची 13,000, कोणाची 14,000, कोणाक 10 वर्सां जाली आजून पर्यंत ती सॅलरी वाडूच जायना. जाली नाल्यार 1,000 वाड जाता. आतां खंयचो टायम येयल्लो आसा, म्हारगाय कितली वाडल्या, तुमी लायटीचेच बील पळया, तुमकां ट्रान्सपोर्ट पळया, प्रत्येक कडेन वाड जाल्ली आसा, पण आजून पर्यंत तेंची बाबड्यांची सॅलरीच वाडयना. सो ही खंय ना खंय ती वाडोवपाक जाय, हायक दिवपाक जाय, कारण म्हारगाय इकोनॉमी खंय आसा त्या प्रमाणे तांकां हायकूच दिल्ली ना. Speaker sir, mega job fair. आतां मेगा जॉब फेर म्हटल्यार कितें? हांगा हाडटा, इव्हेंट हाडटा, बसयता, कंपनीक बसयता, सगळें करता. तो जॉब फेर जालो, जॉब फेर जालो, मात कितले जाण कामाक लागले हेजो कांय येना. गोंयकार कितले लागले हेजो कांय येना. ओके, तुमी डेटा दिलो बसून जाल्यार डेटा थंय आसा काय ना, तो मनीस काम करता काय ना हें कोण फायंड आवट करतलो? प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टीक करता कांयच ना. मात जॉब फेर व्हडले करोडांनी पयसो मोडटा जॉब फेराक, म्हटल्यार ब्रँडींग दिसता, ब्रँड दिसता सारको. मात तरी पूण अनएम्प्लॉयमेंट रेशो हांगाच आसा, वाडत आसा आनी आनीक वाडटलो, कारण ज्यो पॉलिसी घडोवपाक जाय त्यो पॉलिसी घडत ना. स्पीकर सर, आतां जॉबाच्या बाबतींत आनीक सांगता, जेन्ना आमी जॉब पळयता, आतां जॉब म्हटल्यार कितें, आमी धंदो करता तोवूय जॉब आमचो. आयज धंदेकार, सो हांव फॉर एग्जाम्पल आमचे बसकारांचें सांगता, जे पणजे सारक्या हितून जावं सायडीकचें जें ज्युडिक्शन आसा थंय बसकार आसा. आतां एक हालींच एक पॉलिसी काडली, एक डिसिजन घेतला. कितें डिसिजन घेतला की स्मार्ट सिटी जी आसा ते स्मार्ट सिटीक खंय ते बसीस हाडटले. अरे बाबा, तुमच्यो ज्यो बसीस येवपाच्यो आसल्यो, ज्यो 100 बसीस इवी बसीस म्हणटाले त्यो आजून बसून येयना. पूण तुमी म्हणटा कितें, आमी आनीक बसी हाडटा, आमी खंयच्यो 20 बसी हाडटा, कोण 50 बसी हाडटा. आनी जे 64 बसीस सांगता स्पीकर सर, ते आयज धंदो थंय करता. इतलीं वर्सां जालीं आमचे गोंयकार थंय धंदो करता, तांकां तुमी भायर मारता. म्हटल्यार तुमी खाली करा. 17 तारीख तांकां लास्ट डेट दिल्या. 17 तारखेच्यान तुमी बसी बंद करपाच्यो, जो लोकल रूट आसा तो बंद करपाचो. म्हटल्यार फुडें कितें जातलें? आयज अशी लॉबींग चालू आसा. म्हटल्यार गोंयकारांक म्हटल्यार कामार करा, तुमी गोंयकार फुडेंच सरनाका, तकली वयरूच काडनाका. हे आमचो धंदो करता, इतली वर्सांचो धंदो बंद, काबार, फिनीश, खतम, हें चालू आसा. आयज काबार करा तुमी. म्हटल्यार प्रत्येक कडेन तेंचे आयज एज कसली कितली जाल्या, 50 इयर्स, 55 इयर्स असली ही एज जाल्या. सो हे एजी प्रमाणे आयज तांकां कितें कशें करतले, कशें जातलें? स्पीकर सर तुमीच सांगा, कशें जावपाक शकता, शक्य आसा? तेंची फॅमिली आसा, 5 जाणांची फॅमिली, कोणाची 6 जाणांची फॅमिली आसा, कशें चलतलें? 50 वर्सांचेर 55 इयर्साचेर ते धंदो सोडलो, कितें करपाचें? भुरग्यांक कशें पोसपाचें? हें आयज हो आमचो सरकाराक कळत ना. सरकार म्हणटा आमी हाडली पॉलिसी, गेले, आमकां जाय तें करता. आतांच कशें एमेंडमेंट पास केलें जाता तें कर, पडो बेकार. स्पीकर सर, तशेंच आतां टॅक्सीकारांचेर येवया. आयज टॅक्सीकार हो बॅकबोन आनी जो ट्युरिजम जेन्ना घडयल्लो आनी स्टार्ट जाल्लो हो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन तेंचो, आनी ट्रेडिशनली ते काम करताले. आयज ट्युरिजमान जे आमचे टॅक्सीकार आसा ते इंटरकनेक्टेड आसले, जो रिलेशन आसलो ट्युरिस्टां कडेन जावं टॅक्सीकारां कडेन तो इंटरकनेक्टेड आसलो. आतां हितून कितें जालें, हालींच जेन्ना मिनिस्टर आतांच भायर सरला, पण जेन्ना मिनिस्टर आसलो, मिनिस्टर खुबशीं भाशणां करतालो, खुबशें कितें कितें सांगतालो. मात आतां तोच सांगता की ट्युरिजम डिक्लायन जाता, चार्टर्ड फ्लायटान येयना. हें कित्याक लागून जाता? कारण हे जे टॅक्सीकार आसा हेंकां चेंज करून मायग्रंट टॅक्सीकारांक हाडले. हांगा जी गोवा मायल्स येयली, Goa miles app base aggregator हाडलो आनी तांकां जाय तशें अंदाधुंदी करा तुमी, तुमी तांकां जाय तें करून दिलें, ओपन प्लॅटफॉर्म दिलो. आयज थंय कितें जाता, जालो डिक्लायन जालो, कित्याक ते बिल्ड करता, रिलेशनशीप बिल्ड करताले, मात ते आयज जावना. आनी फुडें आतां तुमी पळयता आसतले, आयज गोवा मायल्स जो येयला तो थ्रेट आसा, आनी तशेंच बाकीचे जे एप एग्रिगेटर आसा तो थ्रेट आसा. कारण एकूच, कित्याक तांकां जो बेजीक हें दवरपाक जाय आसलो म्हटल्यार कितलो सगल्यांक समान दवरपाक जाय, समान रेट्स दवरपाक जाय, त्यो समान रेट दवरिल्ल्यो ना पॉलिसीन, तें कांय ना. आयज कर्नाटका स्टेटीन वचून पळया तुमी, कर्नाटका स्टेटीन तेंच्यांनी पॉलिसी काडलेली आसा, तो ओला आसूं, तो उबर आसूं, जावं बाकीचे टॅक्सीकार आसूं, तांकां पॉलिसी काडलेली आसा. हांगा पॉलिसी कांय ना, हांगा अंदाधुंदी चलता, जाय तशें चलया तुमी, आमी सुशेगाद आसा. तुमी पळयता आसतले एअरपोर्टार टॅक्सी, आतां मोपा एअरपोर्टार कितल्योश्यो टॅक्सी घातल्यो, सगले म्हटलें आमी एअरपोर्टार आमकां गोंयकारांक धंदे दितले म्हणून. एकटो गेलो, एकटो निवडून येयलो आनी आतां गेलो, आपणान हाडलो म्हणलेलो एअरपोर्ट. आनी आतां टॅक्सीकार खंय आसा? आयज जे टॅक्सीकार आसा तांकां 1-2 दीस रावचे पडटा भाड्याक लागून. कित्याक लागून जालें? कारण आयज कर्नाटकाच्यो टॅक्सी चलता, के टॅक्सी चलता, महाराष्ट्राच्यो टॅक्सी चलता, कावंटर आसा 8. म्हटल्यार भायल्यो हाडून हाडून तुमी लायतले म्हटल्यार कोण बिजनस करता? इकोनॉमी एकट्याची चलपाक जाय, ती भायल्यान कोणाक हाडटा आनी तांकां जाय तशी टॅक्सी चलयता. म्हणजे ही आयज अशी गत जाली की तुमी जाय तें करा, आमी टॅक्सीकारांकूय भायर मारता, बसकारांकूय भायर मारता. स्पीकर सर, आमी जेन्ना पळयता एक एक इन्सिडंट सांगता, जी स्लीप हांवें पळयली, जी टॅक्सीची स्लीप पळयली, जेन्ना टॅक्सीचे स्लिपीन दाखयता, एप बेस्ड टॅक्सीची स्लीप पळयली, तितून अशें आसा की मोपाच्यान कांदोळे वचपाक ₹1300, 1300. एपाचे जे चार्जीस आसा, एपाचे चार्जीस तुका app book app charges 250, booking charges 160, आनी मागीर तितून डिजल जावं पेट्रोल तेजें कितें आसा तें धरलें, नाल्यार सुटलो कितलो ताका 200 रुपया, नाल्यार 180 रुपया एक ट्रिपीचेर. आतां कसो जगतलो टॅक्सीकार? कसो मेंटेनन्स आसा, टायर वयता, बाकीचे मेंटेनन्स आसा, जगतलो गोंयकार जगतलो? आयज टॅक्सीकारांक खूब कितें कितें म्हटलें, खूब भाशणां दिलीं, पण आयज कशी परिस्थिती तेंची चलता, गांव तेंचें घर कशें चलता हें कोण उलयना. कितलेशे जाणांक टॅक्सी विकून मेकळे जाले. स्पीकर सर, तितूनच आनीक एड करता की टॅक्सी स्टार्टींग जेन्ना हाडली, मिटर्स इन्स्टॉल करपाक लायले. ओके, मिटर्स इन्स्टॉल केल्या नंतर तांकां चार्जीस सांगलेले, मात ते सरकारान मागीर हें केलें, वे ऑफ केलें, तें जालें. मात त्या त्या टायमार तांकां रिन्युअल करपाक लागून म्हणून कांयच सांगलेलें ना. आनी आतां तुमी रिन्युअल चार्जीस सांगता ₹1000, 4600. म्हटल्यार तुमकां पयलू तांकां दिता मिटर घाला म्हणून, आनी आतां सांगता रिन्युअल करा. म्हटल्यार एवरी टायम तुमी 4600, प्रत्येक टॅक्सीकारान 4600 रिन्युअल करपाचें एवरी इयर. म्हटल्यार मिटर लायसन हें जें आसा आयज गोंयकारांक काबार करपाचें तितून आसा, दिशेन आसा. कशें तुमी भायर सरा, मागीर आमी लॉबी जी मोनोपोली आसा, जी एप एग्रिगेटराची मोनोपोली आसा ती आमी चलयता आनी गोंयचो जें ट्युरिजम आसा तें काबार करुया. स्पीकर सर, हांव तुमकां सांगपाक सोदतां, हांव आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय सांगपाक सोदतां की हे टॅक्सीकार आसा तेंचो लायवलीहूड चलता. आयज कितलेशे जाण सोडून वयता. आयज अशें जाल्लें आसा, तेंचे जिवनीक परिस्थिती अशी जाल्ली आसा की खूब जाण दुयेंत पडलेले आसा आनी तांकां जो दुयेंस चालूच आसा, कारण टेन्शनान, तुमकां खबर आसा टेन्शनान कशी दुयेंतां जाता ती. सो हें खंय ना खंय चिंतपाक जाय आनी ह्या आमच्या टॅक्सीकारांक जेंचो लायवलीहूड हेजेर चलता आनी तांकां खंय ना खंय फुडाराक आमकां व्हरपाक जाय. स्पीकर सर, फुडें आमी जेन्ना वयता, हांव सांगपाक सोदता तो म्हणजे ट्युरिजम, आमची गोंयची बॅकबोन. आतां ओदो खूब डिस्कशन जालें ट्युरिजमाचेर आनी त्या डिस्कशनान अशें सांगलें की ट्युरिजम बूस्ट जाता, ट्युरिजम हें जाता, तें जाता. आतां रिसंटली एक रिपोर्ट येयल्लो, तितून ट्युरिजम डिक्लायन जाता म्हूण सांगलें. मात सरकार तरी आयकुपाक रेडी ना, सरकार उलोवपाक रेडी ना. सरकार म्हणटा आमचो ट्युरिजम बरो चल्ला. आतां बरो चल्ला नाजाल्यार ट्युरिस्ट कित्याक वयता? हांव हालींच नॉर्थ बेल्टान येयल्लो, आमच्यो सगळीं रेस्टॉरंटां जीं आसा तीं खाली दिसतालीं, थोडीच कडेन लोक आसले, मात चडशे कडेन कोण नासले. म्हटल्यार ट्युरिजम प्रत्येक जाणांक खबर आसा ट्युरिजम डावन जाता म्हणून, बट कोण सारको उलोवपाक रेडी ना आनी हें सिस्टमॅटिकली डावन करपाक सोदता. कारण कोळशाचो जो हब आसा तो गोंयांत हाडपाक सोदता, कोळसो जाय तसो हाडा आनी ट्युरिजम काबार करा. आनी कोळशाची लॉबी जी आसा ती गोंयांत भोंवडोवपाची, प्रत्येक जे गांव गांवांच्यान कोळसो व्हरोनी आनी ट्युरिजम नाका आमकां. जेन्ना आमी म्हणटा की आमी ट्युरिजम आनीक प्रोमोट करता, आमी हेरिटेज ट्युरिजम करता जावं आनीक खंयचें ट्युरिजम करता, सगळे ट्युरिजम करतात म्हणटा, पूण तेज्या फुडें जें जावपाक जाय तें जायना. स्पीकर सर, आयज तुमी पळयता आसतले जे ड्रग्स ट्युरिजम जावं सेक्स ट्युरिजम आसा हें चालूच आसा, हेजेर स्टॉपेज म्हणटा ती आजून पर्यंत जाल्ली ना, हें कंटिन्युअसली चालू आसा आनी हें कित्याक स्टॉप जायना हें आमकां मुख्यमंत्रीन सांगपाक जाय आनी ट्युरिजम मिनिस्टरान सांगपाक जाय. तुमी पळयता आसतले बिचांचेर कोण म्हणटाले आमी स्टॉप करता, आमी हाडयता, जे हॉकर्स आसा हॉकर्स आजून पर्यंत भोंवता, कोणूय वचोन पळया, गोंय सगळे गोंयकारांक खबर आसा हॉकर्स जो वाट लायता, मिन्स आख्खे ट्युरिजमाची वाट लायता ते हॉकर्स, तेंचेर आजून पासून नियंत्रण हाडलेलें ना. कोण हाडटलो नियंत्रण? पुलीस हाडटले काय ट्युरिजम डिपार्टमेंट? दोगूय दोन एक एक दीस वयता, रेड मारता, मागीर काबार. म्हणटा तें नियंत्रण कंटिन्युअस आसपाक जाय. कोणाक कितें मेळटा कोण जाणा. स्पिकर सर, आतां PWD, आतां PWD म्हणजे कितें? PWD म्हटल्यार पयलू म्हणजे आमचे रस्ते. आमी जेन्ना रस्त्यार वयता, तुमी पळयता आसतलो जो हायवे आसा आनी हायवेची जी हालत जाल्ली आसा, आमचें जेन्ना सस्पेन्शन आसा, म्हाजे पासून गाडयेचें सस्पेन्शन गेलें. ही असली परिस्थिती आसा ही हायवेची. आतां सुपर फास्ट हायवे हो जो मिनिस्टर, युनियन मिनिस्टर आसा नितीन गडकरी सांगता सुपर फास्ट हायवे, फास्ट वयतले नाल्यार ती लेवलिंग सारकी ना, लेवलिंग वयर सकयल जाता. ओके, दुसरें म्हणजे जे हायवेंचेर ओवरब्रीज जावपाक जाय आसले, अंडरपास जावपाक जाय आसले, आमी कितले 2 वर्सां जाले आतां हांव एसेंब्लीन आसा, कंटिन्युअसली तेंच सांगता, ओवरब्रीज जावपाक जाय, अंडरपास जावपाक जाय, एक्सिडंट जाता, सायनेजीस सारक्यो ना, हे कंटिन्युअस प्रोसेस म्हटल्यार जायत ना अजून पर्यंत. एक्सिडेंटल जे झोन्स आसा ते मार्क करून तेजेर एक्शन प्लॅन जावपाक जाय, कांयच जावंक ना. आयज खरेंच म्हटल्यार लॉस जावपाक जाय. गोंय आमचो जे मुखेलमंत्री लास्ट टायम जेन्ना इनॉग्रेशन जालें जुवारी ब्रिजाचें, जुवारी ब्रिजाचें इनॉग्रेशनाक आमचो युनियन मिनिस्टर नितीन गडकरीन डायरेक्ट टॉन्ट मारलो आनी डायरेक्ट पॉयंट सांगलो, तो म्हणजे जो ब्रीज आसा, जुवारी ब्रीज आसा, तेका जॉयंट जे आसा ते जॉयंट सारके ना म्हणून, आनी तेकाच लागून घड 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 करून आवाज येता आनी तो कंटिन्युअसली येत रावता. तुमी सकयल देंवता नाल्यार थंयूय सारकें ना, वयर गेल्यार थंयूय सारकें ना. कसलो कन्सल्टंट? कोट्यांनी पयशे तुमी कन्सल्टंटाक मोडटा. आयज कन्सल्टंट खंय आसा? कन्सल्टंटूच ना. तेंच्यांनी जें काम करपाक जाय आसलें, कंप्लीट करपाक जाय आसलें, आजून पर्यंत जाल्लें ना आनी फुडें केन्ना जातलें आमकांय खबर ना, कारण प्रत्येकदां तीच एश्युरन्सां मेळटा ह्या एसेंब्लीन. स्पिकर सर, PWDन रस्ते, मागीर दुसरें उदक येता. आतां उदकाक हेज्या पयलीं खुबशीं भाशणां जालीं. उदकान सांगता हर घर जल, हर घर जल म्हणटा, मात खरें आसा काय कितें? आमी गांवा गांवांनी जेन्ना भोंवता, कितलेशे गांवांनी जेन्ना आमी पावले, जावं केपें पावले, काणकोण पावले, आमी सांग्यार पावले, कितलेशे आमी पेडणे पावले, कितलेशे गांवांनी आजून पर्यंत नल ना, नलूच ना. बॉक्सां लायल्या थोडे कडेन, थोडे कडेन बॉक्सांय ना, थोडे कडेन बॉक्सां लायल्या आनी त्या बॉक्सांक म्हणटा तें कनेक्शनूच ना, उदकूच पावना, उदकूच ना. म्हणजे कितें फोटिंगपणां हीं? पावयता थंय कितेंच रिपोर्ट एक भलतोच पावयता, फोटिंगपणाचो रिपोर्ट हो चालू आसा सद्याक स्पिकर सर. आनी हर घर जल म्हणटा तें नात. तितून आतां म्हादय, आतां आमची म्हादय, आमची आवय, ही आवयक आमी राखोंक जाय आसली, आजून पर्यंत कांयच जाल्लें ना. जेन्ना हावज कमिटी बसयली, हावज कमिटीन आमी सांगलें की बाबा आमची म्हादयक लागून कितें तरी आमी एक्शन प्लॅन करपाक जाय, आमी फुडें वचपाक जाय. मिटींग एक स्टार्टींग तेंच्यांनी ब्रिफींग केली काबार, तेच्या नंतर कांयच ना. एक सायड विजीट पासून आजून पर्यंत जाल्ली ना. म्हटल्यार तें डायवर्जन आसा, म्हादय डायवर्जन आसा, तें जाय तशें करा तुमी. कर्नाटकाक म्हणजे ओपन सूट दिल्ली आसा, कोर्टान आसा तें न्हू, कोर्टान आसा तें न्हू, कोर्टान आसा तें. अरे हावज कमिटी कित्याक केल्या? हावज कमिटीन इन्स्पेक्शन करपाक जाय, रिपोर्ट दिवपाक जाय. आजून हांवें लेटर गेलें, म्हाका आजून पर्यंत रिपोर्ट मेळ्ळो ना. म्हटल्यार तुमकां सरकाराक म्हादय वाचोवपाकूच नाका काय कितें? हो एक प्रश्नचिन्न पडटा, कारण वाचोवपाक जाय, नाल्यार हावज कमिटीचो जो रिपोर्ट आसा तो हांगा टेबल करपाचो, आजून पर्यंत टेबल केल्लो ना, कोणाक कांय सांगिना, कोर्टान आसा, कोर्टान आसा म्हणटा. सो हें जावपाक जायना स्पिकर सर, कारण आयज प्रत्येक कडेन आतां आमच्या कलिगानूय सांगलें, शिवोल्या सारकें हितून, अंजुना सारकें हितून, तूं वागातोर वच, जावं ते सायडीन काणकोण वच, जावं हे सायडीन आमी हांगा वच, केपें वच, आमच्या मतदारसंघात कितलेशे कडेन आयज उदकाचो प्रॉब्लेम आसा आनी हो उदकाचो प्रॉब्लेम वाडत चलतलो, कारण जें अर्बनायजेशन आसा हें कंटिन्युअसली चालूच आसा आनी हें आनीक वाडटलें. आनी समज म्हादय ना नाल्यार उदकाक पादिशेर जातले, उदकाक मोर्चे पडटले, ही परिस्थिती गोंयची जातली. स्पिकर सर, आमी स्पिकर सर आतां तुमी पळयता आसतले रिसंटली खुबशे हे जाल्या एलिगेशन्स, म्हटल्यार रुलींग पार्टीच्या थ्रूच एलिगेशन जाले आनी ते करप्शनाचे एलिगेशन जाल्या, तेजेर आजून पर्यंत कांयच म्हटल्यार जो हें घेवपाक जाय, एक्शन घेवपाक जाय तें घेतलेलेंच ना. स्पिकर सरानूय तुमी सांगलें की करप्शन जालां म्हणून, म्हणटा तेज्या फुडें कितें? अशें जें करप्शन आसा तेका आमी फुडें वचपाक दितले काय कितें? आनी कितले पावण्याचेर प्रत्येक कडेन, म्हणटा कला अकाडमीचेर एक टायम जालो, परत आतां आनी एक जालो आनी तेज्या फुडें आनी एक जातलो, म्हणल्यार कंटिन्युअसली अशें समज चालूच उरलें. आनी करप्शनाचें हें गुणगान म्हटल्यार आमी करप्शन फ्री, आमी बरें आसा हें दाखोवंक सोदता, हें मात कांय ना. लोक दिसता, लोकांक दिसता स्पिकर सर. स्पिकर सर, कंपनीज आतां ज्यो आसा, ह्या कंपनीज सॉरी कॉर्पोरेशन्स ज्यो आसा, ह्या कॉर्पोरेशनाक जे कंपनी एक्टा अंडर कंप्लायन्स करपाचें आसता, आजून पर्यंत कंपनी एक्टा अंडर ही कांयच कंप्लायन्स केल्ली ना. हें केन्ना जातलें? हो स्पिकर सर प्रश्न आसा. स्पिकर सर, म्हाका टायम आसा न्ही? स्पिकर सर, IPB, IPBचे जे आमी विचारपाक सोदता, थोडे प्रश्न घालपाक सोदता. IPBची 2014 IPBची सुरवात जाली, IPB येयली, IPB येयली आनी कितल्यो मिटिंग्यो जाल्यो, कितली लोकांक कामां, गोंयकारांक कामां मेवली. हो जो प्रश्न आसा हो खूब गरजेचो आसा, कारण I P बी हाडटा, खुबशे I P बी येता, I P बी नंतर तेंचे ऑपरेटीव कितल्यो कंपनीज आसा, इस्टॅब्लिशमेंट कितल्यो आसा, ते आजून पर्यंत कांय सारकें ना. जें आमकां आसा तें सांगपाक जाय, लोकांक कळोवपाक जाय की कितले जॉब जाल्या, कितले क्रिएट जाल्या, मात तें आजून पर्यंत कांय जाल्लें ना. तशेंच I P बी अंडर आनी एक प्रोजेक्ट आहलो, पारेमो आसा आमचे केपें, आमचो येदो व्हडलो गांव आसा जो ट्रायबल विलेज, ट्रायबल बेल्ट, थंय आयज फिश मील येता. हो इतलो घातक प्रोजेक्ट आसा, युरी बाबाक खबर आसतलें, कुकळ्ळेन आसा, तो सगलो पोल्युशन करीत आसा आनी तेका अप्रुवल दिली. पयर आतां हालीं मिटिंगेक तेका अप्रुवल दिली, कित्याक लागून दिली? आयज तुमकां आमचे जे ट्रायबल भाव आसा तेंचे तुमकां पडलेलें ना काय कितें? आयज तेंचो विरोध आसा, सगळे उलयता मात कोण कॅर करिना, ट्रायबल जे आमच्या भावांक कॅरूच करप ना. म्हटल्यार जाय तशें तुमकां हाडटले, कोण हांव न्हू कोणा कडेन कितें फिक्सिंग केल्या ती, आनी ती फिक्सिंग करून तुमी जाय तसो प्रोजेक्ट हाडटले आनी आमचो जो एनवायरमेंट आसा तो काबार करतले. जे ट्रायबल जी आसा थंय व्हडलो कांय प्रोजेक्ट नासलो, लायवलीहूड तेंचो इकोलॉजिकल लायवलीहूड आसा तो शेतांचेर, भाटांचेर, दोंगरांचेर चलता. सो हो तुमी काबार करूंक सोदता आनी थंय घाण हाडपाक सोदता. स्पिकर सर, अशेच कितलेशे प्रोजेक्ट जे आसा ते हाडीत आसा आनी लाबीत आसा. स्पिकर सर, जे इव्हेंट्स येता, आतां इव्हेंट्स कितलेशे हाडीत आसा, आतां इव्हेंट्साचेर कितले कोट्यांनी पयशे मोडटा. हे पयसो आमचे जे बेनिफिट्स दिवपाक जाय, जावं आमचे जे स्किम्स आसा तांकां खंय ना खंय ट्रान्सफर जावपाक जाय, मात ते जायना, मात इव्हेंट्स जाय तशें चलता. स्पिकर सर, पंचायत टायम आसा स्पिकर सर, स्पिकर सर म्हाका टायम अर्दे वर जालें. अर्दे हाफ एन our time आसा speaker sir. Half an hour already complete जावना, तेणें 10 मिनटां एक्स्ट्रा घेतली. जालें ना, तेणें मागून घेतलेलें. 10 मिनट्स एक्स्ट्रा घेतलेले. सगल्यांक हाफ एन our दिल्लेलें आहा, प्लीज. 2 मिनटां दी स्पिकर सर, हांव काबार करता. स्पिकर सर, पंचायतीन जे जी I A funds आसा ते जी I A funds आजून पर्यंत सारके रिलीज जायना, कित्याक जायना म्हाका खबर ना. तशेंच जे सरपंच आसा, पंच आसा, ते विलेजर्सांक आयज एसॉल्ट करता, कितलेशे पंच सरपंच, कारण हांव नको तेंचें कितें आसा तें, कारण ग्रामसभा जी आसा ती ग्रामसभा कंडक्ट करता तेन्ना खंय ना खंय ते लोकांचे विशय आसा ते मांडपाक लागून आसता, मात हें जावपाक जायना. स्पिकर सर, इनलिगल कन्स्ट्रक्शन जे आसा, जे कोमुलदाद प्रॉपर्टीन जाता, मायग्रंटांनी केल्लें आसा, तेजेर सारकें एक्शन जायना. कोमुलदाद एक्टान बरयल्लें आसा. तशेंच पंचायतीची जो वेबसायट आसा तितून वल्गर कंटेंट जो आसा तो वल्गर येता, हेजेर एक्शनूच जायना. आमी कंप्लेन केली, परत एक्शन जायना, मात फुडें पासून कांयच जाल्लें ना, परत तेंच जाता, म्हणटकीर कंटिन्युअस प्रोसेस जाल्लो आसा. स्पिकर सर, आनी एक सांगपाक सोदता, G S I D C, आतां G S I D C under तुमी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा. आमच्या एक सान आंद्रे मतदारसंघान प्रोजेक्ट हाडला, प्रोजेक्ट कसलो हाडला, ब्रिजाचो. आदलो जो आमदार आसलो तो चॅरमॅन आसलो त्या टायमार, आनी तेणें ब्रिजाचो प्रोजेक्ट हाडला. तो प्रोजेक्ट कितें आसा, प्रोजेक्ट म्हणजे ब्रीज बांदपाचो. ब्रीज बांदला कोणाक, ब्रीज कोणाक, ब्रीज कोणाक न्हू, म्हटल्यार हे सायडीच्यान गेलो तूं ते सायडीच्यान काबार, फुडें उडकी मारपाची काय कितें करपाचें कांय खबर ना. आनी जी एस I D scene आतां तो कंप्लीट केला. असले जो प्रोजेक्ट आसा, गोश्ट प्रोजेक्ट म्हणटा ते, हे कित्याक लागून हाडल्या? सीएमान हेजेर कमिटी बसोवपाक जाय आनी हें कितें आसा तें इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय. कित्याक लागून हाडला तो, कोणाक खंय वचपाक हाडला, खंय उडी मारपाक हाडला? हे असले प्रोजेक्ट हांगा G S I D C under हाडलेले आसा स्पिकर सर. स्पिकर सर, तशेंच गेले ते फावटी आमी घातलेले जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल स्टाफ आमचे आसा, जावं डेली बेज स्टाफ आसा, तांकां आजून पर्यंत कांयच पॉलिसी ना. आजून पर्यंत तेंचे कशे कॉन्ट्रॅक्ट फिक्स करपाचे, रेगुलायज करपाचे ते आजून पर्यंत ना. स्पिकर सर, आमचे फीश नुस्तें आसा, नुस्त्याक लागून सबसिडी दिता म्हणटा, मात आजून पर्यंत ती सबसिडीज म्हणटा ती फीश सबसिडी म्हणटा ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. नुस्तें कमी करपाक लागून, प्रायस कमी करपाक लागून ती आजून पर्यंत येयल्ली ना. स्पिकर सर, आमी पळयता जे स्ट्रे कॅटल्स आसा, डॉग्स आसा, हेंचें मॅनेजमेंट जें आसा, म्हटल्यार रुल्स आसा, रुल्स फ्रेम केल्ले आसा, मात मॅनेजमेंट जायना. आमी समज ह्या हॉस्पिटलान गेले, एनिमल हजबंड्रीच्या हॉस्पिटलान गेले, थंय सारको ट्रिटमेंट जायना. ती रात 24/7 ओपन आसपाक जाय, कित्याक रातचे जी आमची गोव माता म्हणटा तिका एक्सिडेंट जाले जाल्यार थंय व्हरपाक रातचें बंद आसता. एम्बुलन्स दवरिता म्हूण सांगलेली, खंय गेली ती एम्बुलन्स? जी एनिमल हजबंड्री तूं एम्बुलन्स दवरता 24/7, आजून पर्यंत ती जाल्ली ना. आनी हे फोटिंगपणां आसा. तोकार हॉस्पिटल आसा, मात तें हॉस्पिटल जें आसा तें सारकें ऑपरेटींग ना, ऑपरेशन करता, प्रायवेट व्हरचें पडटा. म्हटल्यार कित्याक लागून असो हॉस्पिटल? तर आमकां प्रत्येक कडेन आमचे जे स्ट्री कॅटल्स जावं आमचे डॉग्स आसा तांकां सारकी फेसिलिटी दिवपाक जाय. स्पिकर सर, स्पिकर सर, आमचे एकूच टायम जालो विरेश बाब. दोनूच पॉयंट उरले speaker. Speaker sir, agriculture subsidies आसा, आतां खुबश्यो एग्रीकल्चर सबसिडीज आसा त्यो टायमार येयना. हांवें मिनिस्टराकूय सांगलां ह्यो सबसिडीज कित्याक लागून येयना, कारण आमचे शेतकार रावता हे सबसिडीज टायमार येयल्ल्यो, बट ह्यो डिले जायत रावता. तशेंच स्पिकर सर, आमचे फायनान्शियल सपोर्ट जो आमचो रेंदेर जावं पोदेर आसा, खाजेकार आसा, आमचे कलाकार आसा, फुलकार आसा आनी बाकीचे जितले आमचे आर्टिस्ट आसा, तांकां खंय ना खंय ह्यो सबसिडी फायनान्शियल सपोर्ट मेळपाक जाय, मात तो सरकारान तो अजून पर्यंत पावयल्लो ना. तशेंच एक लास्ट वयता वयता सांगता तें म्हणजे एड्युकेशनाचेर. आतां एड्युकेशन आमचें खूब गरजेचें आसा आनी एड्युकेशना बाबतींत जो पयलू मूव म्हटल्यार मूव आमचें आसा तें जे प्रायमरी स्कुल्स, जे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसा. आतां आमी कितलेच कडेन गेल्ले आसा, प्रायमरी स्कुलांक जी टिचरी जाय त्यो टिचरी आसना. कितलेच कडेन टिचरी ना, एक कडेन एक टिचर आसा, एक कडेन एक मिन्स दोन टिचरी आसा, चार टिचरी जाय जाल्यार स्ट्रेंथ एक आसा, म्हटल्यार कश्यो शिकयतली? सो हे जे टिचरींचे आसा ते बेग्यांच्या बेगीन बेग्यांच्या बेग्यान टिचरी भरती करच्यो म्हणून मागता. आनी हे फुडें आमी समज एड्युकेशन फुडें व्हरतले नाल्यार आमकां हे प्रायमरी स्कूल टिकोवन दवरपाक जाय प्रत्येक गांवा गांवांनी. देव बरें करूं. Opposition leader Shri Yuri Alemao. Speaker sir, I rise to speak on the motion of thanks to our respected Rajyapal ji. पयले सुवातेर स्पीकर सर, तुका हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कित्याक जे पद्दतीन तुवें लोकोत्सव हें घडोवन हाडलें आनी आमची संस्कृती, आमची कला, आमचें दायज राखपाक जो तूं प्रयत्न करता, इतलीं वर्सां जे तूं करता out of your own interest without government help, म्हजी परबीं तुका आनी तुज्या टिमीक. खरेंच हें गोंयकारपण राखपाची आज गरज आसा आनी जें पावल तूं मारता specially in the for ST brothers, गोंयकारा वाटेन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा. Speaker sir, Lokotsav was a feast of tribal tradition and you made Goa swing with pride आनी पॉम्प. स्पीकर सर, त्याच पद्दतीन आमी एज अ ऑपोजिशन डिस्टर्बूय जालेले आहाय, कित्याक जेन्ना एक फॉर्मुला अडॉप्ट केलो जे क्वेश्चन आरात वेळार क्वेश्चन सिलेक्ट करपाक, त्या वेळार गेले ते विधानसभेन जो फॉर्मुला आशिल्लो एक ऑपोजिशन आनी एक रुलींग, तो ह्या असेंब्लीक ह्या विधानसभेंत जावंक. तुका सगल्यांक खबर आहा की the strength of the opposition is poor आनी तूं एक कस्टोडियन पार्लमेंटरी डेमोक्रेसीचो, तूं एक कस्टोडियन ऑफ these house. आनी जेन्ना तुजे स्पीकर सर, म्हाका दिसता the results in equity and justice हें मेळटा जेन्ना ऑपोजिशनाकूय चान्स फावो जाता तेन्ना. तो speaker sir, it is only when you stand with the opposition that खरेंच जें कन्वेन्शन असेंब्लीचें आसता is really met and we put the questions of the people. Speaker sir, जेन्ना हें राज्यपाल भाशणाचें उलोवचे पयलीं म्हाका उगडास दोतोर मनोहर राय सरदेसायाचो येता आनी जेन्ना उगडास येता तो एक लोककवी आशिल्लो आनी 18 जानेवारी 1925 तेगेलो जल्म जाल्लो आनी this is the centenary year. सरकाराक म्हाका दिसता विसर पडला, they have forgotten. पूण स्पीकर सर, तेगेली एक कविता जें 18 जून is this had immortalise the क्रांती दीस. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, गोंयकाराच्या जिबेर ताजी उतरां नाचता, भावा तुका याद आसा 18 जून, जायत जागे जायत जागे. I expect the honourable Chief Minister that as centenary year, announcement should be made to this great Goan poet and a great philosopher. Speaker sir, जेन्ना अड्रेस ऑफ the गव्हर्नराचे उलयतना माननीय राज्यपालजीन जे म्हाका दिसता क्रिटिकल इशू आशिल्ले, जावं he has not spoken about Mhadei, he is not spoken about the threat of corruption, and he is not spoken about piecemeal erratic change of land use. Speaker sir, अशें दिसता की जें गव्हर्नर अड्रेस स्टार्ट जालें, this was a platform for the government only to showcase its achievements and hide the failures. Speaker sir, to balance this story of sugar and honey, I have come out with a performance card. Performance card based on specifics, specifics that are measurable. And Speaker sir, there is a grading system. A stands for excellent, yes, सरकाराक excellent हांव दिता. B stands for very good. C stands for good, D stands for average, E stands for satisfactory, and F stands for fail. आतां स्पीकर सर, पयले सुवातेर the honourable Governor has failed to mention about the governance. The governance seems to be at its worst casualty. The governance today, Speaker sir, this government has moved from governance to appeasement. शासन प्रशासन सोडून दी, फक्त चल्लां तें appeasement. Speaker sir, I will be very specific. For example, weakening of institutions जावं लोकयुक्ता, जावं स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन, जावं woman commission. Where is the state planning board? केन्ना जाली मिटींग तेजी? Speaker sir, low progress in providing finances to zilla panchayats, to village panchayats. There is no positive change of power in municipalities, in village panchayats. आज, Speaker sir, there seems to be a total failure to check corruption. हे सूट बूट जे येताले आमचे मायकल बाब सांगताले ते भोंवत आहाय, सगळे डिपार्टमेंटां भोंवत. स्पीकर सर, हें चोयल्यार this current government seems to be, there is a collapse. आनी दीस सिट्युएशन म्हाका जेन्ना हें सिट्युएशन गवर्नन्साचें उलयतना दोतोर मनोहर राय सरदेसायाची एक कविता याद जाता. कवितेचें नांव ही लोकशाय. त्या कवितेन तेणें म्हणलें, पांडुलो पाडो गोंडुल्या गाड्याक, कांडुलो कोणो अंतूच्या आड्याक, लाद्रूच्या शेतांत पेद्रूची गाय. ही लोकशाय. स्पीकर सर, ही कविता दोतोर मनोहर राय सरदेसायान जी म्हणलेली, it is exactly of how the administration is happening. Speaker sir, जेन्ना डिझास्टर मॅनेजमेंटाचेर उलयतना there seems to be a total failure with regards to disaster management. Every day seems to be a field day for central government to interfere in the affairs of Goa. And the needle of suspension is on these central leaders because a remote control seems to be from Delhi. Delhi decides for Goa. There is no special package with the financial constraint that the state of Goa is in, no package announced. आणि मुख्यमंत्री has equated the situation of governance to three things. आणि the chief minister makes these statements to divert the attention. First of all, he makes statements on the Portuguese. Speaker sir, जेन्ना मुखेलमंत्री स्टेटमेंट करता की he wants to wipe off the Portuguese. Now, what does this mean? We expect the honorable chief minister to tell us. आणि what are the signs left now? आतां कसली सायन आहाय हिंगा गोंयांत? Speaker sir, I believe that the honorable chief minister is digging the skeletons of the dead past. आनी हें कित्याक करता? Maybe some part of his organization is forcing him to do that. Is this the way to exhibit nationalism, Speaker sir? Is this the way? I think the honorable chief minister needs to clear. दुसरो मुखेलमंत्री करता, he makes derogatory statement on Pandit Nehruji. Now, Pandit Nehruji was the first prime minister of India. He was the builder of modern Goa, and his contribution towards the country and his contribution towards Goa is also there. And I believe it is unbecoming of a chief minister of Goa to make derogatory statements. I won't get into detail. तिसरे मुखेलमंत्री जें करता, to divert attention, काँग्रेसीचे उलयता की काँग्रेसान कितें केलें काय म्हूण. आतां कालच्या दिसाक तेणें सांगिलां 10 वर्सां डेवलपमेंट जालें. आतां स्पीकर सर, पयरच्या दिसाक तुवें आहलो मुखेलमंत्री आहलो, हांवूय आहलो, जेन्ना प्रताप सिंग रावजी राणेलो बड्डे आशिल्लो, 85th birthday, त्या वेळार मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा म्हूण तेणें बूक रिलीज केल्लो. आनी कितें चल्लां, स्पीकर सर? कितली उदरगत काँग्रेसीच्या टायमार जे जाले. आनी he said in his speech that Goa got statehood because there was a Congress government. तर स्पीकर सर, हें कितें चल्लां? आनी जें तेणें सांगलां की in the last 10 years it has been done, that means Bhausaheb बांदोडकरान जें केलें तें कांय ना, प्रताप सिंग राणेनूय कांय केलें ना, आनी म्हाका दिसता दिगंबर कामतानूय कांय केलें ना, अशें तरी हें जें काल स्टेटमेंट केलां तेजें तरी दिसता. स्पीकर सर, आज जें लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन आहा, the state of Goa is crying for attention. Why is it crying for attention, Speaker sir? If you look, there are 72 criminal cases, and these criminal cases involve the staff of the police or of the department. September 23rd, six murders in 5 days. आज जे rapes, robberies, thefts, child abuse हे वाडत आसा. स्पीकर सर, जे शुटींग, फार मारपा इन्सिडंटूय जाता. फातोड्डाच्या गांवांत एक एकलो येयलो भायर, फार मारपा लागलो. स्पीकर सर, जे ड्रगाचें जें चलता टुडे, दीस ड्रग मेनन्स हें उत्तर गोंयांत चलता, दक्षीण गोंयांत चलता, कोस्टल लँडान चलता, हिंटरलँडान चलता, गोंयभर चलता. आनी म्हाका दिसता गोंय हें ड्रग्सान स्वयंपूर्ण जाला. गांजा मुट्ट्यान सगळे कडेन मेळटा. सगळे वयताय थिंगा सगळे गांजा गांजा कोताय. स्पीकर सर, आज जे मेनन्स ऑफ बेगर्स, आज दीस मेनन्स ऑफ बेगर्स ही एक ट्रायब आहा. आनी हे ट्रायब हे जे बेगर आहाय जे भोंवताय गोंयभर, they have made Goa a temporary home. आनी I think the honourable chief minister needs to look at this menace and clarify at the earliest. Because law and ऑर्डराचेर जेन्ना उलयतना, जेन्ना माननीय राज्यपाल gives them such a good rating, I fail to understand the situation in Goa. J pendency आहाय केसील्यो, it is almost 90%. आनी जे क्रायम डिटेक्शन आहले, several reports are saying that scientific investigation is lacking in the state of Goa. The honourable governor fails to address that. वयता थिंगा पुलीस आतां वयता थिंगा लोकांक पिडटाय, शॉपान पिडटाय, बारान पिडटाय. हें बंद जावपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर, आतां एड्युकेशनाचेर जेन्ना उलयतना, with the over burden of portfolios, education seems to be in the casualty. When I say that, Speaker sir, let me be very specific. जेन्ना एनईपीचे उलयतना, national education policy, we are told that the implementation has commenced. However, सगळीं जी इस्कोलां चोयल्या, they are not prepared for the national education at foundation stage. They are not prepared. Training आनी ओरिएंटेशन जे टिचराचें जावपाक जाय आशिल्लें, हें इनएडिक्वेट आहा. Infrastructure basically needs to be toned up because जेन्ना आज जरी तर इस्कॉल चोयल्यार, they are in a complete bad shape. आनी कितले owner of lease schools are asking for their rent, हें रेंट तांकां मेळना. कन्फ्युजन जाला about the mid day meal scheme and the mid day meal providers. आज बालरथाचें जेन्ना उलयतना, हांवें मुखेलमंत्रीक सांगलेलें की आमच्या कुंकळच्या गांवांत जेव्हा एक्सिडंट जाला and the children were terrorized, he acted swiftly and he sent all the collector and everyone there to the site. But Speaker sir, ती भुरगीं सारकी भियेल्लीं. भिल्लीं कित्याक, ड्रायव्हर मोडपा लागलो, स्टियरींग लॉक जाल मू, आनी रिपोर्ट बोलतो येयला. Now whether the management takes care of these things, why should we play with the future of our children? I think अजून हांवें पयर म्हणलें बालरथ, अजून तीच बस, एक फोटाश एक लायटीची बस थिंगा सकाळ सवा भुरग्यांक घेवन वयता. I think honourable chief minister should look at it. This is not safe for the students. आज जे हायर एड्युकेशन पोस्ट आहा, either these posts are vacant or they are on contract basis, especially in the universities. आज government is called, there seems to be a threat for closure of these schools. आणि to whether they would be handed to private players, there is a big scare. Speaker sir, private युनिवर्सिटीन जे विधानसभेन गेले ते विधानसभेक बील हाडलें एंड the Vidhan J private युनिवर्सिटीची फीज आहाय ती 10 करोड कितें जालें, ते 5 करोड केले आनी 2 करोड आले ते 50 लाख केले. Is this done to degrade our standard, Speaker sir? Despite all this, हें सगळें चोयन हांव ह्या एड्युकेशन सॅक्टराक एवरेज मू ग्रेड दिता, कित्याक थोडे, Speaker sir, good private schools जाते, प्रायवेट कॉलेजीस आनी there are good government colleges. आज तूं एड्युकेशन फिल्डान आहा आनी तुका खबर आहा की भुरग्यांक काळखांतल्यान उजवाड हाडपाक तुवें तुगेलो प्रयत्न आहा. इतली व्हडली स्कूल इन्स्टिट्यूशन तूं रन करता, it's not easy. But हुंय ना हुंय सरकारालो हुंय ना हुंय हेल्प फावो जायना हिंगा म्हाका दिसता, स्पिकर सर. कित्याक हांव म्हणटा, and there is a basically an attempt to rattle with the syllabus. म्हाका When I say मेळटा. When I say to rattle with the syllabus, Speaker sir, J courses आहे, they are rattling in the courses. This defeats the purpose of education. And that's because, sir, doses of mythology find places in history. And it is faith and only blind faith that is grabbing space in the formal education sector. This, Speaker sir, should not happen. आज, Speaker sir, जेन्ना is of doing business म्हूण इंडस्ट्रीजाचे जे उलयता आनी व्हडली व्हडली आस्वासनां दिता, but the stakeholder or the stakeholder says that Goa is not the location to do business. This is from several industrialist. आज the aggression, the way the industry minister basically is trying to explain, I am telling you, Speaker sir, जे हे प्लॉट दिले, this is the biggest scam in Goa's history. आयडीसीचे J plot जे दिताय, this is the biggest scam. जे भाशेन मॅनिपुलेशन जाला आनी हें कोणा खातीर जाला, हे भायले मनशां लागून जाला. स्पिकर सर, आज हांव माननीय मुख्यमंत्रीक याद करपाक सोदता, कित्याक प्रत्येक विधानसभेन आमी तें उलयता आनी आज म्हाका दिसता लोकांले patience we should not try. जे कुंकोडच्या गांवांत आज जो इंडस्ट्रीचो पोल्युशन जाता आनी आमी We give them a thing in writing. We got people from Cuncolim there. आज म्हाका दिसता हिंगाय ते वयर आहाय, वचोन आहाय. स्पीकर सर, आज हे एक सिट्युएशन is इतलो गंभीर आहा. हिंगा 4-5 हजार इलिगली लोक रावता इंडस्ट्रीजान. हिंगा एनक्रोचमेंट जाता. एनक्रोचमेंट जाता कित्याक तेंगेली दादागिरी आहा. Low lying fields, low paddy fields, and basically तांकां पडोंक ना. Because in the name of industrialization, they are doing all this दादागिरी. आनी हे थोडे एजंट आहाय. म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन चॅक करपा जाय कोण पार्टनर आहाय ते. आमदार कोण पार्टनर आहाय काय, थोडेशे पार्टनर आहाय अशें म्हाका दिसता. हें चॅक कर. थिंगा जे फॉर्मेलीन बी जे घेवन भोंवताय, जे बाब विरेश सांगतालो, आतां हिंगा हे दोड वॉल ऑफ चायना बांदिल्या. दुसरे मनीस घुसता. मुखेलमंत्री बरें सांगपाक की आपूण चॅरमॅन म्हूण सोशियादार. सोशियादार चॅरमॅन उल्टा उलयता, तो आसूं ना. So this is a very serious issue जे आज एअर क्वॉलिटी इंडेक्स मॉनिटर करपाक कसलेंच सुविधा ना. जे ईटीपी प्लांट आसपाक जाय, that these people are not following. Hey this fish mill has created nuisance, and now I think this is the sixth time I am speaking on this, and they create there will be a law and order situation. पयच्या दिसाक आमी गेल्ले. I request the honourable Chief Minister, please look into this very seriously, and I believe that you should come to the industrial estate. Let us have an inspection day. कित्याक let's not allow people to take law in their own hands. Speaker sir, जेन्ना आयपीबीचे उलयतना, आज there seems to be no transparency in IPB, because, Speaker sir, J huge investment promise कोते, हे प्रोजेक्ट जाताय जायनाय, and there is no tracking on the employment. J figure दिले, what was the employment promised आनी what is the employment actually given? Speaker sir, हेजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक जाय. आनी कितले गोंयकार थिंगा दिले, कित्याक इतल्यो जमीन, 13 लाख सुमार जमीन गोंयच्यो हांकां इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा दिले, कितले गोंयकाराक तेजो फायदो मेळ्ळा? Speaker sir, medium and small enterprise, there seems to be no compliance of the grievances. They have gone to the Honorable Chief Minister. Hopefully, he announces some relief for them in the budget tomorrow. आज डार्कनस जे आज मायनींग आज जातलें, फाल्यां जातलें, केन्ना जातलें हें म्हाका दिसता. I hope, I only hope that this starts within when we are MLAs at least. Because हांव टुरिजमाचेर उलयतना जे माननीय राज्यपाल fail to mention, आज tourism industry is the only bone. Mining backbone आहलो, आज this is the only bone, but it is today and henceforth it is only the tourism sector that looks like will take Goa's flag forward. आनी we cannot afford to fail at any cost. जे एक शॉकिंग जे चलता, speaker sir, J tourism stakeholder are saying that they have lost 50% of their business in the peak season of December. आज in the month of December, if tourists have lost their business, I think the Honorable Tourism Ministry should focus on their deliverables. जें डिलिव्हर करपाक शकता. वयताय थिंगा दुसरे कडेन नाक घालताय. जेन्ना हांव सांगता, जेटी पॉलिसीन घुसताय आनी खंय घुसताय. आतां speaker sir, big big consultants, इतले इतले रिपोर्ट, इतले इतले consultant, why is the tourism industry failing? Whether MOPA, whether it has taken tourist footfall, जो बेनिफीट गोंयाक जावपाक जाय आशिल्लो, is it getting giving benefits to the neighbouring states? Has the government checked on this feasibility? मोपाचो जेन्ना हें बेनिफीट गोंयांकूय येता वा नेबरींग स्टेटाकूय येता. स्पीकर सर, आज म्हाका दिसता जें टुरिजम सेक्टरान जेन्ना drugs, casino, somewhere we are losing on international tourists. And I think that the government of Goa and the Honorable Chief Minister, Tourism Minister needs to look at this seriously. आज Goa, J capital is known to be Sin City, like Las Vegas in Nevada, where casinos are there. वयता थिंगा सगळे कसिनो घालतात. मागीर कोण व्हीआयपी येयले ते बंद मारता तेंगे होर्डिंग, मागीर पोत उगते. हो शो कित्याक? स्पीकर सर, हांव मुखेलमंत्री लागीं मागता, बंद कर. गोंयचे लोक सल्यूट करता तुका. जात जाल्यार बंद कर. कित्याक I know you are expecting revenue, but आमगेले बारीक लोक आज हेजेर जे म्हाका दिसता हे ऑनलायन गॅमलींग जे चलता, हेजेर हूंय ना हूंय गोंयकाराकूय त्रास जाता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आनी एकूय प्रयत्न म्हाका दिसता जे कालच्या दिसाक प्रधानमंत्री सांगलें. गोंयचो सायब म्हणून he acknowledged the contribution of Saint Francis Xavier. I believe Goans are all known to be harmonious, pious. आनी जेन्ना हें कम्युनल टेंशन जाता तेन्ना म्हाका दिसता हूंय ना हूंय हें आमगेली जी इमेज आहा गोंयची ही पाड जाता. It is up to the honourable chief minister to keep Goa's flag high in the future, and I hope that these communal incidents, why are they happening, आनी हे कोण नॉन स्टेट एक्टर गोंयांत येता आनी सगळें हें जें चलता स्पीकर, हें म्हाका दिसता बंद जावपाक जाय. International tourist or tourist do not like this what is happening. Speaker sir, आतां हांव येता एफ ग्रेडीचे, where this government has failed. First J fiscal management, कालच्या दिसाक जेन्ना आमी उलयल्ले की there is an FRBM violation and the ratios are different, I said it was a CAG report. I am placing that report on the table of the house. Speaker sir, आज जें बोरोईंग आहा 36,000 crores, how do we basically recover this? And speaker sir, 36,000 crore म्हळ्यार प्रत्येक गोंयकाराचे 2,20,000 रीण. तुजेर रीण, तुगे बायलेचें रीण, नातवाचें रीण, भयणीचें रीण, शापायचें रीण, शामायचें रीण. आनी there is no formula to recover this. The honourable chief minister, J whatever revenue is coming is going into loan servicing. आनी जे जीएसटी कंपेन्सेशन जे फावो जातालें हें म्हाका दिसता हें लोकांक हें पोत्ते GST compensation has stopped. Last time you said that you would get 800 crores, I remember, during a budget speech through mining and other allied activities. How much has come, Speaker sir? जे गव्हर्मेंटाचे J projection of mining seems to be only on paper. J green cess आमी बोवाळ मारीत आहाय आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्रीन जे सगळे रिसिवेबल आहाय from the state government, you should come out with a white paper. Almost thousands of crores are receivable. You should come, Speaker sir, with this white paper. Fiscal मॅनेजमेंटाचेर जेन्ना उलयतना स्पीकर सर, पोत्तो उगडास मनोहर राय सरदेसायाचो येता. तेगेली कविता दोन उतरां सांगता तेली, भाड्याच्या बुटांक चोरिल्लीं फितां. स्पीकर सर, ही तेगेली दोन उतरां जे तेणें सांगलेलें, this is the sorry state of finances today. We have to steal to decorate our borrowings. So म्हाका दिसता it seems to be bad, prudent, not good fiscal management. It is a continued process, government is a continued process, but I think the Honorable Chief Minister is young, energetic, he should look at new avenues rather than, since it is a continuous process. काँग्रेसाचे घाल, काँग्रेसा टायमार 7,000 क्रोर आहले आनी 36,000 जाला. तूं मुखेलमंत्री जालो तेदो कितू फिगर आहलो तो खबर ना म्हाका, पूण म्हाका दिसता you have to look at new innovative ways. Speaker sir, जेन्ना आमी शेताचेर आनी कृशीचेर जेन्ना उलयता, शेती आनी कृशीचेर ह्या खात्याचेर जेन्ना, त्या वेळारूय म्हाका मनोहर राय सरदेसायाचो उगडास येता. तेगेली कविता, म्हजें गोंय गोरवाचें, म्हजें गोंय माडाचें, आरसराच्या गोडयेचें, म्हजें गोंय कातली विकून कोट्टी घेवन सोरो पिता. आतां this was pre liberation. Pre liberation this was the status of Goa, and I believe that today also basically we continue to fail in the agriculture and the horticulture, both this department. ह्या सरकाराचो फोकस कृशी, ह्या सरकाराचो फोकस शेताचेर घरां बांदपाचो आसा, शेताचेर आनी शेतकाराचेर ना. The focus of this government or the department is to build farm houses, not on farms and farmers. Speaker sir, जे एग्रीकल्चराचेर उलयल्यार जे म्हाका दिसता संजीवनी शुगर फॅक्टरी जो इशू ते घेवन येताय आनी म्हाका दिसता this is a very serious issue. आज जेन्ना almost 15 lakhs square meters were acquired, whether they are confused and why. I know that the Honorable Chief Minister is paying the compensation to them, but somehow that ethanol plant हें जावपाक जाय आनी तेमी ते फा थिंग गेल्ले पोत्ते मुखेलमंत्री बोले given an answer. I hope you look into this, Speaker sir, very seriously. आतां एनवायरमेंट आनी फॉरेस्टाचेर उलयतना it is very interesting. आतां नेलो एनवायरमेंट मिनिस्टर आहा आनी एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आहलो, मुखेलमंत्री हे मातशें आयक, एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आशिल्लो तो पयलो आहलो चांदोरच्या गांवांत, ओनली गोल ने से नो टू कोल म्हणपाक पयलो आहलो. आतां he stand on the three linear project. गोंयांत कोळसो नाका. हें मोडपाक पयलो आतांचो एनवायरमेंट मिनिस्टर चांदोरच्या गांवांत आशिल्लो. This was the epicentre for the coal agitation. I it is very surprising to see his stand now. आज notification on tiger reserve is not there. There is no progress with regards to Mhadei. आमी जेन्ना विधानसभेन प्रश्न केले, फॉरेस्ट मिनिस्टराक प्रश्न केले, is with the tiger notification जे जजमेंट येयलां, is Mhadei safe? कांय जबाब ना. डब्ल्यू आर डी मिनिस्टराक प्रश्न केलो, सेम प्रश्न केलो, कांयच जबाब ना. त्या वेळाराच्या एनवायरमेंट मिनिस्टर बाब काब्रालाक प्रश्न केलो, कांयच जबाब ना. Speaker sir, where are we heading? आनी हें कोल हँडलिंग ह्या दिसान संकल्प उलोवपा लागला पोत्तो, म्हाका खबर ना. हें म्हाका दिसता, हें कोल हँडलिंग जें जाता, this, Speaker sir, is going to destroy Goa and Goa's future. So waste management जावं डिजास्टर मॅनेजमेंट, आज government praises the waste management scenario in Goa, but Speaker sir, tell me one place where we have successfully created J is free from plastic. एक जागो दाखयचो. Speaker sir, forest fires, industrial fires आनी इंडस्ट्रियल एक्सिडंट, हितून सगळे आमी जे फेल जालेले आहा, हे सरकार फेल जालेलो आहा. स्पीकर सर, आतां हांव एक्सिलंट रेट जे ए ग्रेड हे सरकाराक दिता. जेन्ना ए ग्रेड दिता, स्पीकर सर, जे governor, honourable governor speaks about basically traffic fines that have got. आतां स्पीकर सर, ओडेस हजार death, 2500 death जो बाब विरेश सांगतालो, and most are below the age of 30. This is shocking, Speaker sir. जानेवारीच्या 1 तारखेक चार जाण गेले न्यू इयराक. Within 14 days, Speaker sir, 14 more deaths. Speaker sir, road accident and road deaths, Goa being such a small state, why is प्रत्येक दिसाक एकलो गोंयकार ह्या म्हाका दिसता dying due to this accidents? And J road engineering, whether it is better traffic management, पय पयच्या दिसाक म्हाका दिसता the honourable transport minister, the central minister Nitin Gadkari ji has given you all 100 crores. Last time the transport minister was passing the buck on the PWD minister, saying that the black spots could not be identified. हें एशी तेशी जावन म्हाका दिसता मुखेलमंत्री जेन्ना आज पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर आहा, हें तेणें रिजॉल्व करपाची गरज आहा. So our grade as the killer state is A excellent. Speaker sir, जें गोंयचें डीएनए आहा, जें आमगेलें गोंयकार गोंयकारपण आहा, स्पीकर सर, हेजेर उलयतना परत उगडास म्हाका मनोहरराय सरदेसायाचो येता. हांव गोंयचो गोंयकार ह्या कवितेन तो उलयता, मोगाचो मुणकार हांव, शांतीचो फुलकार हांव. सोबीत आमचें गोंय ह्या कवितेन तो उलयता, आमचें गोंय मेकळेपणाचें, मनीसपणाचें आनी भांगराचें. स्पीकर सर, गोंयकार हो धर्मीक आसा आनी गोंयकार कुड्डो न्ही, ताका कुड्डो करिनाका. Speaker sir, when we talk about eroding Goa's DNA, now जें ड्रग मेनन्स जाता, white collar prostitution, when I say white collar prostitution, this is the actual prostitution that is happening in various hotels. Speaker sir, this basically is eroding the Goa's DNA. And there is a saying, rivers never go in the reverse म्हणून. But I believe that the Honorable Chief Minister seems to prefer to go in the reverse. We hear him regularly speaking, severally now recently speaking about urban Naxal. ते प्रश्न हांवें घाला, पोस्टपोन जाला. गोंयांत कितले अर्बन नॅक्सल आहाय काय म्हणून आन्सर मेळना. हांव रावतां, स्पीकर सर. हें म्हाका दिसता, my only advice is that we as law makers should speak with maturity and we should basically, Speaker sir, open our mind before we open our mouth. Speaker sir, Goa is a glass half full of its DNA. गोंयचो पेलो ओ गोंयचो जे कप आहा, हो ओद भरलेलो आसा. कित्यान भरलेलो आसा? आमच्या सैमान, आमचें हेरिटेज, आमचें दायज, आमची संस्कृती, आमची कला. आमकां कितें करपाचें आसा, स्पीकर सर, हें ओद ग्लास पड आहा तो टॉप अप करपाक जाय. पूण when we top up, Speaker sir, we should exercise care of what is already inside the cup. जे आमगेलें ओरिजिनल डीएनए आहा, we should exercise care while topping up this glass, Speaker sir. Speaker sir, the honourable governor has open up with the outstanding organisation of the national games. पूण आयच्या दिसाक सुरवातेक जेन्ना आमी प्रस्न काळ जालो त्या वेळार म्हाका दिसता आमी जो म्हाका दिसता एक इतले इव्हेंट जाले आनी जेन्ना पावस पडो, non seasonal rain made mockery of these various infrastructure projects. Now purple fest is good. But when I talk about Purple Fest, because I believe that this type of fest should be seen in all the government departments. The pension was 2,000 rupees in 2012. I believe that a minimum of 5,000 rupees at least should be given to these persons with disability. जे मंत्री आहा, he's got the courage and the passion. You could look at it from the event, but Speaker sir, what happened in Sanjay School? 110 भुरगे आज today, speaker sir, their school is shut and they are in stress, and some people, speaker sir, have even gone to the because of stress to the mental J centre आहा, they are gone there. Several people are stress. Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना रस्तो हॉटमिक्स कोता तेन्ना सारको बरो दिसता, पूण 14 दिसान ताका फोंड पडटा, हड्ड पडे. जेन्ना आमी आज पर्पल फेस्ट केलो जाल्यार you have raise the expectations of the persons with disability. I believe that you should take it to all the talukas, but do it on a smaller scale, more effective. Maybe your international purple fest you could do every alternate year. Because speaker sir, झोगझोग केलो आनी मागीर ओग रावल्यार तें जायना तें. म्हाका दिसता honourable minister should look at this, because speaker sir, today there are several associations and all of them complaining about the same. Speaker sir, आज Honorable Governor congratulated that the government saved properties worth 20 crores through firefighters. पूण आज स्पीकर सर, जेन्ना आमी हे 20 क्रोराची जी property was save, forest fire जाले तेन्ना कितले म्हाका हिंगा मंत्री ना, एकूय एक स्नेक मेळ मा आन्सर दिला. सगले पण गोंय फॉरेस्ट फायर जाले, फॉरेस्ट मिनिस्टर आन्सर दिला म्हाका एक पायथन मेल मो रिप्लायन. हें कितें चल्लां स्पीकर सर, केसली फोकाणां. आनी जे हे फॉरेस्ट फायर जे फायर टेंडर घेवन भोंवता, ही मॉडल 1986 पासून आहा. हे काँग्रेसान हाडून दिल्ल्यो त्या वेळार, हे फायर आजून चलता स्पीकर सर. तर हें चेंज करपा जाय हे सरकारान. Speaker sir, I fail to understand the link with the MOU with Paytm and zero tolerance to corruption. जे तुवें एक सारको फार मारलो गव्हर्नर अड्रेसा दिसाक, जो तुवें फार मारलो तेजेर आनी हांव चड उलयना, हिंगा भाशाभास जाल्या, but that exposes the government. Speaker sir, आज सस्टेनेबल डेवलपमेंटाचेर जेन्ना उलयताय त्या वेळार स्पीकर सर, हे जे थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जावं रिवर म्हादय जावं tiger reserve, this has all raised question. आज टायगर रिजर्वा जो इशू आहा, why are we challenging this in the Supreme Court? Speaker sir, this जे म्हाका दिसता सांगेचे आमदार हिंगा आहाय, जेन्ना सॅक्रिफायस लोक सांगेच्या लोकान केलो because of the dam, but the effect of it percolated to the entire state. When tiger reserve is declared, it is for sure that Mhadei is safe. And म्हाका दिसता speaker sir, the government needs to understand this. Speaker sir, J celebration जे हितू स्पिचान केल्या, celebration of catchy words, Antyodaya focus on हें जे focus is on the last person. आनी जे महात्मा गांधीजी सांगतालो सदांच, ग्रामोदया सर्वोदया प्रोग्रेस ऑफ ऑल, ही सगळीं जी कॉयनेज आहा speaker sir, these are just words or vernacular phrases just played in the speech. आत्मनिर्भर, स्वयंपूर्ण, गोवा विकसीत, हें स्पीकर सर म्हाका दिसता हूंय ना हूंय the government, the honourable chief minister also knows. Speaker sir, under Annapurna Yojana, हे जे self help group, there is only one self help group that is basically received approval for can to run a canteen in the FDA department. Governor speaks about the double engine sarkar and he's ended about it, but म्हादईचें कितें? When the Prime Minister came yesterday, a lot of Goans expected that he would also give us relief with regards to Mhadei, with regards to ST reservation. आज ST reservationाचो जो बोवाळ जालो आनी जें डिस्कशन जालें, कॉलिंग अटेन्शन, आनी आनी तुमचें सॅटर्डे गेला आनी तुमी ताका उतर दिलेलें. आतां I think the I hope that the honourable chief minister is discuss with the honourable prime minister of this ST issue. And this is in the interest of this ST community under 330 and 332 ह्या संविधाना कलमा प्रमाणे हो तेंगेलो right, and I believe that the honourable Chief Minister has given them positively. I hope that before the Lok Sabha हें डिलिमिटेशन कमिशन तुवें जें सांगलां तें बसयतलें म्हणून. OCI card holder, the honourable Governor has not spoken. आज जेन्ना गोंयचे, it is a shocking trend to see the amount of Goan youth migrating for better opportunities, but हुंय ना हुंय तेंगेलो फुडार, they are in the dark, and this also requires the double engine सरकार to help them. But the honourable, म्हाका दिसता, the honourable Governor has failed to basically address this issue. आज जेन्ना स्मार्ट युटिलिटी म्हणून जें केलां, I hope that this smart utility is not like smart city जे कोण उडयला. आमी मुखेलमंत्री गेले त्या वेळार सांगलोले, हो कन्सल्टंटाक दवर म्हणून, निरव मोदी भाशेन धांवतो मू तो, ते क्रेडीट कार्ड बी घेवन तूं तेन्ना ना आसो ना मुखेलमंत्री, क्रेडीट कार्ड घेवन सगळ्या शॉपिंग पासून वतालो. हें अंडर स्मार्ट सिटी 1,500 क्रोर मोडला, स्पीकर सर. आनी थिंगा जो आमदार आहा तो आमदार म्हणटा, he is only not sure of the standard. He says with is sub standard. He is putting it on his predecessor, late Manohar Parrikarji. हें कितें चल्लां, speaker sir? It is, I think, government is a continuous process, and someone, I think the government needs to take the responsibility, say yes, and basically correct it rather than passing the buck on the predecessors. Because आज अनएम्प्लॉयमेंटाचे जेन्ना फिगराचे उलयतना, it is 9.7 as per NITI Aayog and CCMI. And जे आज जॉब फेअर म्हूण जालें, जॉब फेअर जेन्ना जालें, 3 करोड 10 लाख हे सरकारान मोडले. आनी जेन्ना सरकारान जॉब फेअर मोडले, 21,780 youths applied for it. Only 576 youths हे got jobs. Now, Speaker sir, why there is no job fair in 2023? Have you all basically eradicated unemployment issue? आज सोशल वेलफेअराचे हांव उलयल्लो, the fee, the amount that is pending, 12.5 crore pending of the unorganised and sector who got Covid. Some has been dispersed, there is no doubt, but you should allocate funds on priority to this social welfare department. 1 crore 14 lakh to the families who died of COVID, persons with disabilities, their dues are pending. J beneficiaries basically, J post-matric, pre-matric of SC, ST students, their scholarships are pending. Atal Asra, Honorable Chief Minister says that 9 crores has been, J excess जाला. I hope you have created more provision in your budget this year to basically J OBC, SC, ST. My constituency is because it's very less, there is no doubt, but pro-centric in Goa, I believe, equally this has to be distributed. Speaker sir, आज Ladli Lakshmi dues, I believe, is almost 80 crores. Honorable Governor says that 80,000 applications have been given, but there are almost, I think so, 14,000 applications pending. आनी मनरेगा वर्कर 8,000 लोकांक, स्पीकर सर, जे आमकां आन्सर मेळ्ळले, 322 रुपया दिल्ले. This belong to the SC, ST. They are waiting for their dues. आज जे वीज मंत्री हिंगा आहाय, 1,000 हजारांनी क्रोड क्रोडांनी हे पयशे रिकवर करपाक जाय. आनी आमचे दोतोर प्रमोद सावंतान उतर दिलेलें सरकारान, they will not increase the power tariff to up to 2 years, up to 25. But today, because this recovery has not been done efficiently, I believe that you all are taking the step to hike the price. Because 1 lakh सुमार 3,480 defaulters are there who have to pay 1 lakh. There is division, the electricity department itself owns to the department. Speaker sir, म्हाका दिसता हे recovery from commercial establishment, steel plants, you all should do at the earliest. If it is sub judice, monitor it efficiently. Speaker sir, स्पोर्ट्सानूय जायते 2 क्रोड सुमार हे लोकांले पेंडींग आहाय. इतले क्रोड तुमी नॅशनल गेम्साचे मोळे. आतां माननीय मुखेलमंत्री, for your information, only from July to October, only this months training जालां. आतां हें हांव हिंग वयर बसोन आसतालो, 2012 केन्ना येतालो तेदो उलयताले, नॅशनल गेम्स आज जातलें, फाल्यां जातलें. 10 वर्सां जालीं, no training for these people. आनी कोण कोणा भाड्या हाडले टू रिप्रेझेंट गोवा. हें म्हाका, this is when you are confident with your double engine सरकार. The training for Goa and Goans had to start long back. Rather than infrastructure, it had to be spent on this training of these people. And many venues, light was not there, infrastructure got collapsed. हें म्हाका दिसता, स्पीकर सर, हुंय ना हुंय प्रयत्न सरकारान करपाक जाय की असलें वेस्टफूल एक्सपेंडिचर करपा न्हू. स्पीकर सर, जे सब स्टँडर्ड वर्क्स जे आहे. स्पीकर सर, जे 230 क्रोजाचे जे सेस आहा, आज 230 क्रोजाचे जेन्ना सेस आहा, this has to be recovered. Honourable Chief Minister last time said that he would recover, and after we raised it, a letter was sent to all these mine owners and whatever, but have they been recovered? This is something that goes in your kitty, you can spend. Speaker sir, employment आनी इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचे उलयतना 228 projects, 16,874 crore was promised from 2014 to 22. These are the figures. Employment given out of 41,627, only 8,000 people are given. How many Goans? No one knows. Speaker sir, 13 lakh सुमार जमीन has gone for, which includes green cover, cultivable land, command area of irrigation projects. म्हादयचे जेन्ना उलयले, हाऊस कमिटी जावपाक जाय म्हणून, it was like as if a victory. That house committee is only one meeting has taken place. It is dormant. प्रवाचे office जे जेन्ना अनाउन्समेंट मुखेलमंत्रीन केलो विधानसभेन, it felt like as if we won the battle, but I don't know what is the future thing after the announcement of Pravah. We have failed to expedite the quick hearing in the Supreme Court as well. तारीख पे तारीख पे तारीख. Speaker sir, हें म्हाका दिसता, and we have failed to withdraw the DPR. Speaker sir, एड्युकेशनाचे उलयतना there is no structural audit of almost 1315 schools are there. 663 are without any structural audit and safety audit. Whether the Chief Minister will look at it very seriously. Rents are not paid to up to 8 crores are not paid for so many years. The schools are in dilapidated condition. As per your reply, we school and one higher secondary is in dilapidated condition. Speaker sir, there is a failure to detect the petroleum पेट्रोलियमाचे leakage जाली आनी हे जुवारीवाले इतले 50,000 क्रोराचे स्कॅम मोडाले, इतली जमिन्यो आमगेल्यो. Speaker sir, what happened to the revenue minister's answer? And now there is upright sale, right, left, center, east, west of all these plots. And they have amended the TCP Act for giving plots up to 200 square meters, 150 square meters. What is this? Because sir, this is nothing but rampant corruption. Because sir, J leakage जाली 25 दीस, आमी ते अंकला मेळपाक गेले, उज पेटलो थिंगा. पयलो हो गेलो, मिनिस्टर गेलो, तेज नंतर आम गेले. थिंग गेल्या तो जाणटेलो अंकल रोटा की आपणाक किडनी डिजीज जाली जाल्यार खबर ना म्हणून. He was vomiting. He was a senior citizen who came from abroad and he was there in Goa. He drank that water. And there was a failure in the disaster management. This is like a ticking bomb, Speaker sir. We need to basically spend a lot with regards to our disaster management. Staff selection process, I think the Honorable Chief Minister has taken another 3 months for it. Speaker sir, official language जेन्ना उलयतना आज जे academic knowledge that has to be made compulsory. When we say compulsory, it is for jobs. गोंयकाराक जेन्ना जॉब हें कंपल्सरी कोंकणी करपाक जाय, and there is a provision in the act, and the Honourable Chief Minister should make sure हें जावपाक जाय. Speaker sir, wasteful expenditure, almost 600 crores. How many post facto approvals? These are people's thing. I think we need to go. जेन्ना, we seem to be in like a financial crisis. The Honorable Chief Minister says that we are a better model than Punjab. But why we should wait, look at Punjab's model? As Goa's model, I think the Honorable Chief Minister needs to work very seriously. J forced project आहे, थ्री लिनियर प्रोजेक्ट जावं स्मार्ट सिटी, हे हेजो impact has it been checked, Speaker sir? Whether this is benefiting Goa and Goans is a big question mark. Speaker sir, आज जेन्ना there seems to be a lot of attempts of land conversion, land transfer, आनी आमगेली जमीन जरी तर गेल्यार गोंयकारांक मागीर कितें उरतलें? स्पीकर सर, I believe हेजेर उलयतना परतो याद म्हाका मनोहरराय सरदेसायाचो येता. तेगेली जी ती उतरां आहलीं, खावंक येना भांगरा तांती, देखून हांवें मारली कोंबी कालच्या राती. स्पीकर सर, आमचें गोंय भांगराचें, and I believe that we should not kill it, we need to preserve it. Speaker sir, tribal डेव्हलपमेंटाचे जेन्ना उलयतना जे notification of schedule areas and the protection of the rights of Adivasis, this is also something, Speaker sir, that the Chief Minister, being the tribal welfare minister, needs to look, and the Honorable Governor has not addressed the same. हेल्थाचे उलयतना speaker sir, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान तुकाय खबर आहा, आज हें हॉस्पिटल काँग्रेसा काळार दिगंबर कामतान बांदलेलें. आज दिगंबर कामत तुमचे बरें गेला, बरें कितें जातो मू, तेक कित्याक घाम काडटाय स्पीकर सर? थिंगाय सारकें कांय जायना. आज हें म्हाका दिसता डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इतले रिफरल जाता. How many referrals take place? तुकाय फोन येता, सगल्यांक आमकां येता. There is shortage of staff, shortage of nurses, shortage of MTS, shortage of doctors. आज whether, Speaker sir, there is proper blood testing that is happening, I seriously think, Speaker sir, the Honorable Chief Minister has a medical background. Whether the finances are not given to the Honorable Health Minister needs to be looked at. These are very serious issues. आमी जेन्ना आमदार जाल्ले पयले आमकां आश्वासन दिलें, I congratulated him about a cath lab, about a neurosurgery facility. तो न्युरोसर्जन सोमना एक दीस येतालो आनी बंद, because he requires backup in the ICU. Any cases आमकां स्पीकर सर आज 4 hours is a golden period. And जेन्ना 4 hours is a golden period for patients that have to be thrombolized, having a stroke, having a heart attack, it becomes very difficult. आनी जी सुविधा बारीकशें जें एम्ब्युलन्स आसपाक जाय, there is also, Speaker sir, no proper ambulance is there. So Speaker sir, and what is the future, whether this district hospital will be made into a private medical college, into a nursing college, or into what? We need the Honorable Chief Minister, Speaker sir, म्हाका दिसता, and the equipment, हें equipment थिंगा घालपाक जाय. This was the assurance given to us, but हुंय ना हुंय हेजेर म्हाका दिसता हे सरकारान कांयच प्रयत्न in the with regards to health. The doctors are efficient. We have everything efficient. The doctors participate, the dean participates, the superintendent participates, but there are shortage of staff. तुमकांय खबर आहा, जेन्ना ICU जेन्ना beds are full, sometimes patients are shifted prematurely. For what, Speaker sir? Because there are no proper infrastructure. Speaker sir, Honorable Governor has spoken about Mopa as being one of the airports, but has remained silent on Dabolim selectively. What is the future of Dabolim? I said at the start that it would be a ghost airport, and it is heading towards that. Because for airports to function, and you were an MLA, I believe at that time, there was a report by International Civil Aviation Organization. That is the primary body for an in the airline industry. They said that this was not feasible of two airports within close proximity. But today, Speaker sir, because of the manipulations of whoever has done it, whether the people of South Goa in the doldrums, whether the existence of Mopa has created tourist footfalls for the neighboring state, that is a big question mark and needs to be looked into very seriously. आज कसिनोचेर जेन्ना आमी उलयतना हें शिफ्ट जावपाक जाय म्हूण तुवें आयकलां, हें मांडोवीन शिफ्ट जावपाक जाय, सगळे उलयताय. Speaker sir, why is this not shifting? And J GST, I had said about 10,000s of crores that has to be recovered. This could be used, but why is this government going soft on them? Speaker sir, म्हाका दिसता this government also and the Honorable Governor has failed to address the issue of appointing a full-time gaming commissioner. Or gaming commissioner when the has to be appointed is not being appointed. Why it is not been done? Speaker, so basically I have summed it up. आनी सुरवाती हांवें दोतोर मनोहर बाब सरदेसायाचो खूब उल्लेख केलो आनी खूब उगडास केला. Let me close by a line from this giant killer who was a philosopher, a poet, a thinker and a humanist. Speaker sir, this is from the poem जायात जागे. आनी म्हाका दिसता गोंयकारान जाय जागपाची गरज आहा. तेगेली कविता अजून आसा पिडपी हांगा, अजून आसा नाडपी हांगा, शेतकारानो मुणकारानो, जाणकारानो गांवकारानो, जायत जागे जायत जागे. देव बरें करूं speaker sir. Honorable Chief Minister. सारको टायमार उलयला. Speaker sir, राज्यपालाच्या अभिभाशणाचेर सगळे जाण भाशण करताले. खरें म्हटलेलें अर्दे अर्दे वर, बट तेंच्यांनी चडूच वेळ घेतलो. आनी हांव तितूर वचना. आमी वयल्यान 6 जाण उलयले, तांकां चड वेळ मेळना म्हणून तांचे पयर 3 जाण उलयले आनी आज उरलेले उलयले. स्पीकर सर, बाब युरी मनोहरराय सरदेसाय हांच्यो कविता तेणी मदीं बऱ्योच वाचून दाखयल्यो, म्हणून म्हाकाय बी मनोहरराय सरदेसायांची कविता पयलींच ताका सांगची पडली आनी ती कविता ताका समजुनूय सांगची पडटली म्हाका. हांव पयली कविता वाचतां, तूंय कविता समजून घे, कारण ताजो अर्थ तुका कळप चड गरजेचो आसा. कालच्यो राती फायचे दीस हाच्या मदीं मदले आमी, कालच्यो राती फायचो दीस हाच्या मदीं मदले आमी, आमकां नागर धरूंक येयना, आमकां माडार चडूंक येयना, आमकां चुडीत मोडूंक येयना, रोग येयना, लुवकूय येयना, तासूंक येयना कोण्याक आमी, असले आमी मदले आमी. स्पीकर सर, ह्याच मनोहरराय सरदेसाय हांच्यांनी बरयल्ल्या कवितेंतली ताजी गत आसा. तेणी सगळ्यो कविता वाचल्यो, सगळें वाचलें, म्हणजे एग्जॅक्टली कितें सांगपाक जाय सगळ्या एडवायजरां कडल्यान बरोवन हाडलेली कविता बाकीचें सगळें वाचीत रावलो. No doubt. Yes yes, हांव खंय ना म्हणटा. You send it to the forensic lab. घे ना ना, हांवें बरयलें तें घे रे, घे मरे. अरे तूं जेन्ना वाचता बजेट जेन्ना उलयता तूं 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 बरयता तें. स्पीकर सर, म्हाजी आसता बरोवपी दुसरो आसतलो न्ही म्हाजो. हें घे स्पीकर सर, हांवें बरयलें तें घे मरे. स्पीकर सर, आसूनय तेणी खूब कविता वाचल्यो, 4-5 वाचल्यो, म्हणून हांवें एक शेवटची एकूच कविता सांगली, कशें मदले आमी ते. ही ती कविता तुवें बरयल्या ना मनोहरराय सरदेसाय. अरे मागीर ते उगडास तुवें केले ना. सेंटेनरी इयर मरे. हा, ते फुडलें सांगता तुका, फुडलें सांगता. मनोहरराय स्पीकर सर, मनोहरराय सरदेसायांचो जन्म 18 जानेवारी 1925, ताका सेंटेनरी इयर नेक्स्ट इयरच्यान सुरवात जाता, ह्या वर्साच्यान न्हू. Speaker sir, see when we enter we are entering the centenary year. कितें स्पीकर सर, फुडल्या वर्सा तांचेय आनी रवींद्रबाब केळकार हांचेय बी फुडल्या वर्साच सुरवात जाता, 7 मार्च 1925. दोनूय सेंटेनरी इयर्स आमकां जर सेलेब्रेट करपाचीच आसा, सरकार आपल्या हाजेर डेफिनेटली दोनूय सेंटेनरी इयरांचो विचार करतले आनी दोनूय सेंटेनरी इयरां खातीर आमी एक विशेश करून आमचे राज्यभाशा संचालनालयाच्या वतीन विशेश कार्यक्रम, कारण we are proud about the रवींद्रबाब केळकार, आमी प्रावड फील करता बाब मनोहरराय सरदेसाय हांच्याय बद्दल. आनी तुवें बरें दिसलें म्हाका त्या निमित्तात मनोहरराय सरदेसायाच्यो काही कविता युरी बाबान वाचल्यो आनी युरी बाबान बरोवन काडल्यो, ही बरी गजाल आसा. ओके स्पीकर सर, प्रत्येकाक आमकां शिकचें पडटा, हांव ना म्हणना, हांवूय शिकताच आनी हांव शिकत आसा, ताणें बी शिकचो, तेणी बी बरो अजून खूब जाणां कडल्यान म्हणजे इटसेल्फ म्हणजे ताजो डॅडी एक्स मिनिस्टर, ताज्याय कडल्यान शिका सारकें आसा, खूब कितें शिका सारकें आसा. आनी म्हाका दिसता एक्स लेजिस्लेचर जे आसा पळय न्हू तांच्याय कडल्यान शिकचें. म्हाजो व्हडलो term, this is third term only. Okay, त्या ती प्रत्येका कडल्यान प्रत्येकान शिकत वयचें. स्पीकर सर, आमी श्री राम प्रभू रामचंद्राची प्राणप्रतिश्ठान जाली आनी पुराय देश राममय जालो, गोंयूय बी पुराय राममय जालो आनी खऱ्या अर्थात आमी राम राज्या कडेन वचूंक लागल्या, राम राज्य प्रतिश्ठीत जावपाक लागलां. आनी म्हणून तर आमी अंत्योदय, ग्रामोदय आनी सर्वोदय ह्या तत्वाचेरूच आमचें सरकार चलता आनी हें डबल इंजिनचें सरकार खऱ्या अर्थात अंत्योदय तत्वाचेर चलपी, म्हणजे समाजांतलो शेवटचो मनीस ज्याच्या पर्यंत कोणीच पावोंक नासलो ताच्या पर्यंत आज पावपाचो प्रयत्न आसा, पावलो. म्हणून हांवें म्हटलां it is the last person in the community. घडये कदाचीत म्हणजे ती जाणटेली आवय आसतली, ती विधवा भयण आसतली, तो अपंग भाव आसतलो. वेगवेगळे इव्हेंट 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 जेन्ना तुमी म्हणटा पळय न्ही, it is event हे फक्त शोकेस करपाक न्ही, त्या इव्हेंटाच्या निमित्तात म्हणजे इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल जो आमी सेलेब्रेट केलो म्हणण्या पेक्षा पयले फावटी म्हणजे दिव्यांग मनीस जो फक्त पणजे पावपाचो विशय नासलो, म्हणजे तेज्या चेहऱ्या वयलो हास्य हें खूब म्हत्वाचें आशिल्लें. घडये कदाचीत तूं एकूय दीस तेज्या कार्यक्रमाक पावोंक ना आसतलो, पावल्यार तांकां विचार ज्या पद्दतीचो हास्य एडवोकेट कार्लूस बाब कार्यक्रमाक म्हाका 2-3दा मेळ्ळो आनी ताज्या तेंच्या चेहऱ्या वयलें हास्य, तेज्या फॅमिली मनशांतल्या चेहऱ्या वयलें हास्य हें समाधान दिवन वयतालें म्हाज्या सारकिल्या मनशाक. म्हूण हांव प्रत्येक फावटी हांव एप्रिशिएट करता, हांव कॉंग्रेच्युलेट करता. बरोबर आहा तुजें न्ही, तेकाच हांव तेकाच it is आमी फक्त इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल कंटिन्यू करपाच्या हितूर ना. प्रधानमंत्री दिव्यांशु केंद्र GMCन आमी सुरवात केली, which initiative taken by my social welfare minister, जे आयज पर्यंत नाशिल्लें. पयले फावटी हांव सांगता पळय, प्रधानमंत्री दिव्यांशु केंद्र आज जो कोण एफोर्डेबल ना, जेका कसलोय इक्विपमेंट घेवपा खातीर फाल्यां सकाळीं पांय आसतलो, हात आसतलो, कदाचित कानाचें मशीन आसतलें, all equipment with free of cost प्रधानमंत्री दिव्यांशु केंद्रात ज्या डिजाबिलिटी गरज आसा त्या डिजाबिलिटी खातीर आमी तें प्रधानमंत्री दिव्यांशु केंद्रात गोवा मेडिकल कॉलेजान ओपन केलां. इतकेंच न्ही हो, आनी तेंय बी तुका सांगता, it is not cost any for the government, it is whole supported by the government of India. दुसरें, फर्स्ट टायम आमी it is an spinal rehab centre, spinal cord rehab centre. गोंयांत आजून पर्यंत स्पायनल कॉर्ड रिहॅब सेंटर नासलें, तें आमी मातृशाहीच्या बांबोळे आशिल्ल्या हितूंतल्यान spinal cord rehab centre establish केलें. म्हणजे हांव तुका जस्ट कळपा खातीर, म्हाका तें 23 वर्साचें चली ट्रिटमेंटा खातीर आयिल्लें, तेजो एक्सिडंट जालो, स्कुटरी वयल्यान वयतालें, ताज्या बरोबर चली आशिल्लें, एक्सपायर्ड जालें. हांवें मुद्दमून तेज्या कडेन इंटरेक्ट केलें. She is from Mapsa Aldona खंयचे तरी. Okay, 110 students today are displaced. They are in mental stress. हांव उलयतां तेजेर, हांव उलयतां तेजेरूय बी. ओके, ताज्या खातीरच ते चलयेन म्हाका सांगलें आपल्याक ट्रिटमेंट घेवपाक ऑलमोस्ट चेन्नय वयचें पडटालें. I am very much thankful म्हणपाक लागलें. निदान म्हणजे she is work from home, काम करता ते बाबडे, 24 काय 25 वर्साचें, ताका स्पायनल इंजरी जाली, तें चलूं शकना आनी ते हांगांतल्यान ट्रिटमेंटाक चेन्नय वयतालें, ताजें ट्रिटमेंट आतां हांगा जाता. म्हणजे दीस आमी म्हणटा की इव्हेंट जालो ताज्या उपरांत दीस is an परत एकदां गोंयाक कितें दिलें जाल्यार हें सेंटर ओपन केलें. आजुनूय बी they have plan different things for the state of Goa with the help of different organisation, with the help of government of India हें सगळें एस्टाब्लीश केलें. तुवें आत्तां जो विशय सांगलो की खूब जाण भुरगे डिस्ट्रेसान आसा म्हणून, बरोबर आसा. डिस्ट्रेसान आसलेल्या भुरग्यां खातीर हांव जस्ट कावन्सिलींग सेंटर गोंय सरकारान खूब मोठ्या प्रमाणांत सुरवात केला. वेगवेगळीं कारणां आसतलीं, हांव कारणांनी वचना, बट ही सगळीं कारणां जीं आसा पळय न्हू, ह्या वेगवेगळ्या वेगवेगळी टेंशन आसतली. म्हणजे आतां सर आशिल्लो मोबायल हें एक कारण आसा ताज्या खातीर. It is not that म्हणजे तूं सरकार म्हणू नाका, सरकारा खातीर ना. ओके, सरकारान आज जितक्यो फॅसिलिटीज एवेलेबल केल्या, म्हणजे आमी परत स्वयंपूर्ण गोवा 2.0 ह्या कार्यक्रमाच्या अंतर्गत स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हें करता आसतना कावन्सिलींग एके वाटेंतल्यान ड्युएल डिग्री सिस्टम आमी जी आमच्या director of higher education and director of skill development हांच्या कंबायन हातूंतल्यान म्हणजे ग्रॅज्युएशन करता आसतना ताका ITIतलो खंयची सर्टिफिकेट कोर्स जाय आसत जाल्यार तेंय करपाक मेळटा. हांवें फक्त म्हणजे कावन्सिलींग आनी ताजो रिपोर्ट वेगवेगळे जर तूं रिपोर्ट्स पळयत जाल्यार तितून कारणां खूब आसा. हांव जाय तूं स्पेशली म्हाका तो डिस्प्ले करपाचो बी ना. एड्युकेशन डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन आमचे कावन्सिलर्स जे रिपोर्ट प्रेजेंट करता वेगवेगळ्या स्कुलांतले, हायर सेकेंडरींतले, even though now the college सेक्शनात आमी कावन्सिलर्स दिवपाक सुरवात केल्या. हातूंतल्यान त्या ती म्हटलां की हॅप्पिनेस इंडेक्स वाडोवचो म्हणून सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी तो गव्हर्नर म्हणटा हॅप्पिनेस इंडेक्साचेर तो उलयला. हांव तेजेर तुका हांव सांगता. आतां तुजें उलोवन जाल्यार हांवें थंड आयकलां. हांव भायर गेलो सुद्दां जाल्यार कान तुज्याच कडेन आसतालो. ओके, हांव तुजें आयकत आसतालो, कारण बाकीच्यांचे तरी एक वेळ हांवें मातशें आयकूंक ना. म्हणल्यार कसो आहा, you are the opposition leader, तुजें आयकपाकूच जाय. ओके, तुजें आयकना जाल्यार फाल्यां सकाळीं कशें तुज्या प्रश्न तुवें विचारलेल्या प्रश्नांक हांवें उत्तर दिवंक ना अशें जातलें म्हणून हांवें सांगलें. आनी आतां राम राज्य आयलां, रामलल्लाची प्राण प्रतिश्ठा जाली, त्या खातीर तुकाय बी भिवपाची गरज ना. खऱ्या अर्थात रामराज्य प्रस्थापीत जालां. आमी ज्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सरकारान डबल इंजिनच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आमी जी गॅरंटी दिता ती गॅरंटी कंप्लीट करता, कारण ती मोदीची गॅरंटी आसता. कारण मोदी जी गॅरंटी दिता ती पुराय करता हें आमी ठामपणे सांगता. म्हणून तर it is an मोदीजीज guarantee. आयज पर्यंत फाटल्या 10 वर्साचो इतिहास जर तूं काडून पळयशीत, तूं म्हणटलो की हांव परत परत तुका काँग्रेसीचो इतिहास सारको खबर आहा आनी त्या खातीर इतिहास वाचता आसतना हांवूय इतिहास जाणा, बाकीचो इतिहास गोंयचो लक्षांत दवरप हें गरजेचें आसा. ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळांत हांव वचना तरी सुद्दां हांव फक्त एका वर्साच्या रिपोर्टाचेर माननीय राज्यपाल हांच्यांनी वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो सांगल्या ताजेर तुमी म्हणजे हांव जस्ट एकदां पळयतालो की कितले कट मोशन दिल्या काय म्हणून, म्हणजे कितले अमेंडमेंट करपाक दिल्या काय म्हणून, तर प्रत्येकान म्हणजे 4 वेगवेगळ्या पद्दतीचे अमेंडमेंट्स हे खूब मोठ्या प्रमाणांत म्हणजे कांयच सोडूंक ना की कितें घालपाचें आनी कांयच उरोवंक ना, सगळें म्हणजे हें सगळें अमेंड कर म्हणून दिल्लें आसा. म्हणजे बजेटूय फाल्यां जावपाचें आसा, बजेट जातलो तेन्ना फुडलें प्रोविजन वेगवेगळ्या बजेटांत करपाक जाय, तितून हांव प्रोविजन करतलोच. बट आतां दिल्ल्या हाजेर उलयता आसतना हांवें तुमी विशेश करून म्हणजे एक पेटीएमाचेर तुमी 2-3 जाणीं उलयले म्हणून सांगता, we have sign only the MOU with the Paytm. Paytm is only for accepting the UPI payment. We are not using the Paytm payment for banking service. RBI has put the restriction on the Paytm payment banking service and not the UPI payment, UPI payment of the Paytm. Now he compares Paytm and zero tolerance to corruption in his speech. नाही नाही, ते सांगता हांवें पेटीएम क्लियर केलो तुका पयलो, कित्याक नाल्यार तो क्लियर करूंक जाता. आमचो एग्रीमेंट फक्त आमकां पेटीएम टू बँकींग सर्विसा खातीर ना, we are using the UPI payment, we are not using Paytm for payment of banking सर्विसा खातीर आमी करिना. ओके, ते सोड. ओके, त्या खातीर आमचे पुलीस सर्विसीस म्हण किंवा फायर एंड सर्विसीस हाजेर सांगता, police services law and order G situation आमी 85.83 which is again म्हणजे highest in the country. Detection rate जो आसा पळय न्ही हो आयजूय बी हायेस्ट इन कंट्री आसा आनी ताच्या खातीर प्रत्येक फावटी आमकां वेगवेगळ्या होम डिपार्टमेंटाक आमचे अवार्डूय फावो जाल्ले आसा. वेगवेगळे फावटी आमी आतां it is an beat diary system आमी ओपन केल्या. It is a live, ज्या जाग्यार वचून म्हणजे स्मार्ट पुलिसींग आजूच लॉंच केला, स्मार्ट पुलिसींग सिस्टम आमी तितूंतल्यान रिजॉल्व, तितूंतल्यान आमकां आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणांत स्मार्ट पुलिसींग करपा खातीर हेल्प जातलो. Okay, fire and emergency services आमी खूब बऱ्या पद्दतीची training services fire and emergency service सेंटरांत आमी दिता. तूं फक्त ते तेन्ना घेतलेले तेन्ना आनिकूय बी कितलेशेच एडवान्स इक्विपमेंट जे आसा पळय न्ही प्रत्येक फावटी घेयत आसा ती टायम एंड अगेन. हेलिकॉप्टराची गरज ना गोंयांत, तो उजो पालोवपा खातीर टायमींग तेन्ना वापरल्यार तेन्ना खूब मोठ्या प्रमाणांत उजो लागलो, बट आतां हेलिकॉप्टर घेवपाची गरज ना. ओके, आमकां again and again with the help of our double engine government आमी SDG इंडेक्साचेर it is an at present 3 नंबराचेर पावल्ले आसा. Goa has a achiever in a 2 goal आनी front runner in a 8 goals आनी परफॉर्मन्स इन अ 3 गोल्स. आमी SDG index हो एचीव करपा खातीर खूब मोठ्या प्रमाणांत काम करीत आसा. हाजेर आमचो centrally CSS scheme, okay, centrally sector schemes हाज्या खातीर गव्हर्मेंट खूब बऱ्या पद्दतीचें प्लॅनिंग केलां. वेगवेगळ्यो गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्यो स्किम्स हांगासर कशा पद्दतीन इम्प्लिमेंट करप हें बी सुरू आसा. Gross domestic product has increased by 33% in 2023 which is in as compared to the 1920. Per capita income सुद्दां which is increased by the 30%. म्हणजे दोनूय GSDP आसत किंवा पर कॅपिटा इन्कम आसत ह्यो दोनूय गजाली ह्यो वाडल्या. एकंदर ओवरऑल आमी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास हो म्हत्वाचो आसा. तुवें जें सांगलें गोवा कॅपिटा इन्कम जेन्ना इन्क्रीज म्हणटा, why so many social welfare schemes then? Why so many social welfare schemes if your per capita income has increase? Speaker sir, social sector scheme ह्या समाजांतल्या it is not match. तूं तें कंपेर करून कन्फ्युजन करपाची गरज ना, कारण सोशल सेक्टर सोशल वेलफेरा खातीर कांय section of the peoples we are providing the social sector scheme. आमी त्याच पद्दतीत सोशल वेलफेरान वेगवेगळ्यो स्किमी, कारण आमचें सरकार हें सबका साथ सबका विश्वास हाज्या बरोबर चलता, म्हणून तर irrespective of the caste and creed आमी केन्नाच खंयसरूच डिफरन्शिएट करूंक ना. आनी म्हणून म्हणजे वेगवेगळ्यो स्किमी आसतल्यो, वेगवेगळ्यो योजना आसतल्यो, ह्यो सगळ्या पर्यंत कशा पद्दतीन पावप हाज्या खातीर सरकार काम करता. आमी आनी त्याच धर्तीचेर आमी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमी काम सुरवात केल्लें आसा. सरकारान chief minister apprenticeship scheme, chief minister fellowship scheme ही स्टार्ट करता आसतना एक वर्क कल्चर गोंयांत क्रिएट जावचो. आयज पर्यंत आज एप्रेंटिशीपाक जवळपास 9 ते 9,500 भुरगे टोटल गव्हर्मेंट आनी प्रायवेट सेक्टरात जॉयन जाले. पयले फावटी अशा पद्दतीन आपूण ग्रॅज्युएट आनी पोस्ट ग्रॅज्युएट जावन घरा कडेन बसच्या पेक्षा तो खंय तरी एखाद्या गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जरी गेलो आसत जाल्यार वर्क कल्चर तो एक क्रिएट जातलो. आनी इतकेंच न्ही, फुडें वयता आसतना स्टाफ सिलेक्शनाक जरी 3 म्हयने फुडें दिले आसत जाल्यार नवीन एडवर्टायजमेंट काडपाक न्ही, फाटलो फक्त आशिल्लो तो प्रोसिजर कंप्लीट करपा खातीर हाज्या फुडें प्रत्येक एडवर्टायजमेंट जो आसा पळय न्ही हो स्टाफ सिलेक्शनानूच येतलो विथ the transparent process. जर कसलोच डिस्टर्ब जावचो ना, ट्रान्सपरंट प्रोसेसांतल्यान जातलें. आनी त्याच बरोबर 1 year experience is compulsory for the class C post. त्या खातीर आतां प्रत्येक जाण खंय तरी प्रायवेट सेक्टरान आसत किंवा गव्हर्मेंट सेक्टरान आसत एक्सपिरियन्स हो स्वताहूच घेतलो आनी जेणे करून बरें काम करपी बरे भुरगे, टॅलंटेड भुरगे हे स्टाफ सिलेक्शनाच्या माध्यमांतल्यान सरकारा कडेन येवपाक शकतले. PM One thing with that apprentice scheme, there is a very shocking trend that 12% of HSCC students, they have J percentage, there's a dropout. You look at that as well. कितें कितें? जे 12 स्टँडर्डा भुरगे आहाय, there's a dropout of almost 10% for appearing for the exams. It has a effect on both sides. Whether it is because of that, you please check. ना, 12% ड्रॉप आउट म्हणटा तूं? 12 standard students, there's a 10% dropout of appearing for exams. ना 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 ना, ताचो कांयच ताचो कांयच हें ना. Speaker sir, This is a fact, Speaker sir. Speaker sir, I will give it to you, the analysis that I have. 10th स्टँडर्डाच्या भुरग्यांक तो 12th स्टँडर्डाक जो ड्रॉप आउट जाता पळय न्ही हो रेट ना, जे एग्जामी अपियर जावपाक 10% has dropped. ना. येस. स्पीकर सर, 10% जे ड्रॉप आउट जाल्या पळय न्ही हितूंतले थोडे जाण री एग्जामींक परत बसता for the next they are going. Compared to last year, it is 10% dropout. Just check. No, not at all. हांव हांव ताका जाय जाल्यार चॅक करता, बट हे रिजन आसूच शकना. थोडे जाण आयटीआय एडमिशनाक वयता, थोडे जाण डिप्लोमा एडमिशनाक वयता. इलेवन्थाक गेल्या उपरांत ताका थोड्या जाणांक डिप्लोमाकूय एडमिशन मेळटा, ताका लागून they are going there आनी ते डिप्लोमा कडल्यान कंटिन्यू करता. थोडे ट्रेंड ट्रेड बदलतात, सायन्साक गेल्ले आर्ट्साक वता, आर्ट्साक गेल्ले कॉमर्साक वता. होय प्रकार जो आसा पळय न्ही तितूंतल्यान एक वर्सा जे आतां भुरगे कमी दिसता. हें करता आसतना हांव उलयतालो की पीएम विश्वकर्मा योजना, पीएम विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत 18 ट्रेड तो जो समाजांतले फुलकार आसतलो, चप्पल लावपी आसतलो, कुंभार आसतलो, परत नुस्तेकार आसतलो, व्हड्याकार आसतलो, कलयकार आसतलो, हे सगळे 18 ट्रेडी ज्यो आसल्यो पळय न्ही तांकां कोणीच केन्ना विचारूंक नाशिल्लें. 18 वेगवेगळे बिजनेस करपी जे आसले, ह्या बिजनेस करपी लोकांक पयले फावटी आयडेंटिफिकेशन दिवपाचें, तांकां ट्रेनींग दिवपाचें आनी तेंचो परत एकदां बिजनेस तांकां आनीक वाडोवपा खातीर लोन दिवपाचें काम ह्या पीएम विश्वकर्मा योजनेच्या अंतर्गत केलां. आनी आमच्या सरकारान ताका बुस्ट दिवपा खातीर जवळपास आतां 33,000 कॉमन सर्वीस सेंटर ह्या सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान ते रजिस्टर्ड जावपाक लागल्या. पयली फावटी तांकां आयडेंटिफिकेशन कार्ड मेळ्ळें, आतां सेकंड पार्ट ट्रेनींग सुरवात जातलो आनी इन फ्युचर तांकां लोन सुद्दां मेळटलें with the 4% rate of interest. Guarantee कोणाची? मोदीची गॅरंटी. तांकां दुसऱ्याची गॅरंटीची गरज ना. ज्या बँकेत वयतलो पळय न्ही तूं, कोणी जर दिवंक ना आसत जाल्यार सांग, ऑन मोदीचीच गॅरंटी तांकां लोनूय मेळपाचें आसा. अशा पद्दतीत म्हणजे एकंदर सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाकूय कशा पद्दतीत बुस्ट दिवप हें काम आमच्या सरकारा कडल्यान चालू आसा. स्वयंपूर्ण ई बाजाराच्या निमित्तान जे सेल्फ हेल्प ग्रूप आरडीएच्या अंडर रजिस्टर्ड आसा, थोड्या जाणांनी आतां तांकां ट्रेनींग दिवप आनी तांकां ऑनलायन स्विगी आनी एमेझॉन ह्या सगळ्या प्लॅटफॉर्माचेर हाडून तांच्यांनी केल्ले आर्टिजनचे प्रॉडक्ट आसत किंवा फूड प्रॉडक्ट आसत तांकां ब्रँडींग, मार्केटींग आनी हें करपाचें काम आमच्या सरकारान सुरवात केलां. स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीचे वेगवेगळे प्रोग्राम्स हे director of planning and statistics हाच्या अंतर्गत वेगवेगळे कडेन आमी घेतल्या. आमी विजन फॉर ऑल हो कार्यक्रम पयले फावटी आमी हें करता आसतना ऑलमोस्ट गोंयांतल्या सगळ्या from the first standard to the 10th 12th standard पर्यंत सगळ्या स्टुडंट्सांचे आय चॅकअप करपाक शकले. We have Identified there is an 3,439 cases identified जाल्यो. तांच्या खातीर फ्री ऑफ कॉस्ट फुडली ट्रिटमेंट, तांकां स्पॅक्टिकल्स हे फ्री ऑफ कॉस्ट दिल्या आनी उरलेल्यांची आतां तांकां फर्दर ट्रिटमेंट जाय ती आमी through the Goa CSR authority हांच्या मार्फत ती बी ट्रिटमेंट तांकां करून दितले. इतके मायन्युटली म्हणजे पळयतल्याक सगळें दिसतलें, जो पळोवचोच ना जाल्यार ताका जें कितें काम जावंक ना पळय न्हू तितकेंच दिसतलें. म्हणून एखाद्याक दुसऱ्या खंयचें काम जावंक ना तेंच मॅक्झिमम हायलायट करपाची बी संवय आसा. स्पीकर सर, आमी अशा पद्दतीन CSR ऑथॉरिटीच्या मार्फत वेगवेगळीं कामां सुरू करपाक घेतल्या. नेक्स्ट is an गोंयचो टॅक्सी पात्रांवा सारकेली बरी स्कीम लॉंच करून वीथ खूब जाणांक टॅक्सीचे पात्रांवूय केले. बऱ्याच जाणांनी एप्लिकेशन्स आतां सबमीट केल्या नवीन, ते बी गोवन भुरगे हे तेच्या अंतर्गत आमकां स्वताची गाडी घेवन ती चलयता आसतना ट्युरिस्टा खातीर दिसता. स्पीकर सर, आमी पळयता की 100% सॅच्युरेशनचेर तो उलयलो. हय, आमी म्हणटा की 100% सॅच्युरेशन ऑफ the scheme हे आमी करपा खातीर सक्सेसफूल जाले. 13 फ्लॅगशीप प्रोग्रामाच्या अंतर्गत it is an electricity for all, open defecation free, 100% LPG connection, 100% toilets, 100% परत हर घर जल, हर घर नल से जल. स्पीकर सर, हे पळय हांवें 24/7 म्हणूं ना, हांवें परत एकदां सांगता हांव, प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत नळ दिवपाचें काम आमी कंप्लीट केलां. हांव परत एकदां सांगता, खंयच्याय पंचायतीन जर एखादो दुसरो उरला तेंच्यांनी स्वता आमकां त्या पंचायतीन जेन्ना तेंच्यांनी बरोवन दिता आसतना त्या पंचायतीन सांगूंक जाय आसलें, कारण प्रत्येक जाण आतां वेगळो खंयचो तरी आपलो एक रूम काडटलो, थंयसर नळ मेळोंक ना. That is not sir. आमी हर घर नल से जल दिवपाक आमी सक्सेसफूल जाला. म्हाजें सरळ म्हणणें, आतां कोणी तरी नवीन येवन बांदला आसत जाल्यार तेका मेळूंक ना आसतलें, हांव तितूर वचना. स्पीकर सर, आमी let me complete okay. अशा पद्दतीत आमी 100% सॅच्युरेशन आमी आतां प्रधानमंत्री आवास योजना ही खूब बऱ्या पद्दतीत इम्प्लिमेंट करपा खातीर आमचें सरकार काम करपाक लागलां. प्रत्येक ग्राम सडक योजना आसतली किंवा PM insurance योजना आसतली, PM विमा फसल योजना आसतली, जे एक्च्युअल बेनिफिशरीज आसा म्हणजे प्रधानमंत्री विमा फसल योजना खातीर किंवा जे एक्च्युअल इलिजिबल आसात प्रधानमंत्री आवास योजना खातीर, ह्या सगळ्यांच्या पर्यंत त्यो योजना पावोवपा खातीर सातत्यात आमच्या सरकारान तांच्या पर्यंत पावोवपा खातीर आमी काम केल्लें आसा. स्पीकर सर, दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना आनी हेच्या अंतर्गत हे कार्ड आमी कंटिन्युअसली रिन्युअल दिवप. बरेचशे फावटी बऱ्याच जाणांक त्या कार्डाचो म्हत्व कळनाशिल्लो म्हणून रिन्यू करून घेवपाक जाय तेन्ना ते रिन्यूय करून घेवनासले. We have started it is an 365 days renewal. म्हणजे कोणाकूच आतां कशें GMC आसत किंवा बाकीचे कडेन दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा कार्ड हे आतां लागता, प्रायवेट गेल्या उपरांत कोणूय तुमच्या कडेन येता आसतलो की आपलें कार्ड रिन्यू ना, आतां आपल्याक 50,000 रुपया ते फारीक करचे पडटा. ते दवरूंक ना. आमकां सामान्यांचो विचार करून जर ना सोमतोच चल परत रिन्यू कर आनी कार्ड एकदाचें रिन्यू करून घे, जेणे करून म्हणून आतां सांगलां की it is 365 days renewal, 365. कारण ना ना रिन्यू करूंक जाय, रिन्यू करूंक जाय. कित्याक नाका तर नाका म्हणजे तूं कोणूय उठसूट अरे आं थ्रू आवट म्हणजे तुजें सपोज कार्ड सोंपलां जानेवारी म्हयन्यान, तुवें 4 म्हयने करूंक नाशिल्लें आनी तुका परत कळ्ळें की कार्ड आपल्याक मे म्हयन्यान जाय, तूं मे म्हयन्यान चल कितें तें 150-200 रुपया भर आनी रिन्यू कर. बट तें रिन्यू करपाक जाय, रिन्यू करूंक ना अशें जावचें ना, तें कार्ड रिन्यू करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. स्पीकर सर, आमी वेगवेगळ्यो कोणी जरी आमकां मनरेगाच्या स्कीम आनी उज्वला योजना ह्या स्किमीच्या अंतर्गत गोंयांत कॅरोसीन फ्री स्टेट आमी डिक्लेअर करता. खरें म्हणजे 100% घरांत आमी LPG दिल्यो, कोणूच आनीक उरोंक ना. जेंची डिमांड आशिल्ली फाटले फावटी 20,000 लोक उरलेले त्या 100% लोकांक LPG connection आमी दिवन काडलें. आतां जाल्यार परत कोण तरी सायडीक रावता आनी एक उरल्या म्हणून सांगतले तुमी, पण तेन्ना आमचे कडेन जितकी पेंडींग एप्लिकेशन आशिल्ली तितक्याय जे गरजवंत लोक आसा त्या 100% म्हणजे आमी तर म्हणटा की एप्लिकेशन पेंडींग आहे कितली LPG कनेक्शनाक कोणाचेच एप्लिकेशन पेंडींग ना. मनरेगा वर्करांचो, मनरेगा वर्करांचो तांकां आमी पेमेंट 8,000 लोकांक पेमेंट बाकी आहा, 322 रुपया. मनरेगा वर्करांचो पेमेंट जो उरला तो तांकां हांवें दिवपाक लायला, तो जातलो जाता तितके बेगीन. ओके स्पीकर सर, आमी शेता खातीर एश्युअर्ड प्रायस दिता आनी जेणी जेणी क्लेम केला मागीर तो काजी खातीर आसतलो, भाता खातीर आसतलो, इवन दो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचेर तूं उलयतालो की आमी वेजिटेबल्स मोठ्या प्रमाणात घेवपाक लागला. हे फावटी आमी वेजिटेबल्स घेवन आमी एक्सपोर्ट केले. बाकीच्या राज्यांनी आमी आमची भाजी जी आसा पळय न्ही तो स्वयंपूर्ण जावकूच ना म्हणटलो जाल्यार वगीच लोकांनी इतकी भाजी लायली, लोकांच्या पर्यंत पावले, बियाणे आमी दिली, तांकां एग्रीकल्चर करपाक प्रमोट केले. तो वयलो मॅरीगोल्डचेर सांगतलो, रोजां रोजांय हे फावटी खूब मोठ्या प्रमाणात लोकांनी लायली. खऱ्या अर्थात म्हणजे स्वयंपूर्णतेच्या वाटेत गोंय वचपाक लागल्या. म्हणून हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनान पयले फावटी आमी भाजी एक्सपोर्ट केली, भेंडे आसतले किंवा वेगवेगळी ही आमी एक्सपोर्ट करपाक शकले. स्पिकर सर, अशा पद्दतीन आमी परत एकदां म्हणजे एग्रीकल्चर लँडाच्या बाबतींत उलयचो, एग्रीकल्चर लँड सेल करपाक बॅन करपी आमच्या सरकारान एग्रीकल्चर लँड विकपाक मेळना. फाटले फावटी आमी बील हाडलां. एग्रीकल्चर पॅडी एग्रीकल्चरची लँडाचेर फार्म हावजूय जायना. तुज्या म्हायती खातीर सांगता, पॅडी एग्रीकल्चर लँडाचेर फार्म हावजूय जायना. तितून फक्त तो म्हणजे एग्रीकल्चरान वेगवेगळे कंपोनंट आसा, पळय पॅडी एग्रीकल्चर आसत जाल्यार ते विकपाकूय मेळना आनी फार्म हावज करपाकूय मेळना. सीएम कितले वेळ जाय? अर्दें वर. अर्दें वर. Under Rule 16 of the Rule and Procedure of Conduct of the Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by half an hour. The motion is that the duration of sitting of the House is half an hour. Those who favor aye. Aye. Those who are against may no. Ayes have it, ayes have it. The sitting of the may be extended half an hour. Speaker sir, speaker sir, एक क्वेश्चन विचारपाक जाय. एग्रीकल्चर लँडान ऑर्चर्ड लँड येना? ऑर्चर्ड लँड जो आसा तो एग्रीकल्चर लँडान पॅडी म्हणटा ते. आतां एग्रीकल्चर जो आमचो टेंडन्सी एक्ट आसा तितून क्लियर कट बरयल्लें आसा खंयचे खंयचे लँड आसा ते. आतां एग्रीकल्चर आमी सेव करता, एग्रीकल्चर राखता म्हणटा पळय, तितून आतां फक्त पॅडी सांगता, पण ऑर्चर्ड लँड येता काय ना सीएमान आन्सर करचें. स्पीकर सर, हांव म्हाज्या जाल्या उपरांत सगळे प्रश्न ताका कितें विचारूंक जाय जाल्यार विचारूनी, ना जाल्यार म्हाका तो परत परत प्रश्न विचारत रावत जाल्यार हांव थंयच उरतलो. टीसीपी मिनिस्टर आत्तां गेलो आनी आत्तां ताणें एक सांगलेलें की ऑर्चर्ड लँड जो आसा थंय घरां बांदल्या म्हणून. आतां सीएमाक तो उत्तर दिवपाक जाय, सीएमान उत्तर दिवंक ना. स्पीकर सर, पयलीं बांदलेलीं घरां ही सगळ्यांची ऑर्चर्डानूच आसा. गोंयांत आजुनूय बी गांवांतलीं सगळीं घरां ही खूब ऑर्चर्डान आसा. जमनीचे म्हणजे झोनींग आनी डिविजन जें आहा पळय न्ही, ऑर्चर्ड, परत तुजी पॅडी, परत ड्राय क्रॉप, हितून वेगवेगळे प्रकार आसा. ते हांवें स्पेसिफीक निदान म्हज्या सरकारान हांव प्रावड फील करता, पॅडी एग्रीकल्चर लँड हें सेल करपाचें बंद केलें. पॅडी एग्रीकल्चर लँड हांव स्पेसिफीक आसा ताजेर. निदान first step I have taken, निदान तें तरी सांबाळून दवरपाचो. स्पीकर सर, हें सगळें सांगता आसतना आमी वेगवेगळे फार्मर्स वेगवेगळ्या स्किमीन हाज्या खातीरय बी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्या वतीन आमी वेगवेगळ्यो स्किमी प्रोवायड केल्यो. केंद्र सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो स्किम्स तांच्यांनी घेतल्यो. इन्सेंटिव्ज ऑफ the milk आमी पयलेच फावटी म्हणजे शेतकरी आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, दुदकार आसतलो, हेका तेजे किसान क्रेडीट कार्ड दिवपाक शकले. हाज्या पयलीं नुस्तेकाराक आनी दुदकाराक किसान क्रेडीट कार्ड केन्नाच मेळनाशिल्लें. आपली जमीन ना जाल्यार क्रेडीट कार्ड मेळनाशिल्लें. तो सांगतालो जमनीची गॅरंटी दवर किंवा जमीन हें जरी. आज दुदकार सुद्दां जो आहा पळय न्ही ताका किसान क्रेडीट कार्ड मेळटा, ताका जमनीची गॅरंटी दिवपाची गरज ना. ताका गॅरंटी कोणाची? मोदीची गॅरंटी. ओके, त्या खातीर त्याच कार्डाचेर ताका 1,50,000 ताका लोन जें आसा हें बँक दिता आनी तें लोन जर तेणी सारकें एका वर्सान जर फारीक केलें म्हणजे 18,000 रुपया कितें तरी ताजो इन्स्टॉलमेंट पडटा, ताका नॅक्स्ट इयर परत 2 lakhs rupees loan दिता. जाय जाल्यार दुदकाराक विचार, मनोहरराय सरदेसायाच्या कवितेंत दुदकारूय आसा आनी शेतकारूय आसा, सगळें येता. मुखेलमंत्री नेहरू गे जॅकेट घान मोदी गे डायलॉग माता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हे जॅकेट फेमस जाला मोदी जॅकेट म्हणूनच, कदाचित ताका कोणूच नेहरू जॅकेट म्हणना. चॅक कर नेहरू जॅकेट तो तेणी पयलीं घातलेलें जाल्यार तें नेहरू जॅकेट आसलें, सगळ्यांक खबर आहा मोदी जॅकेटूच म्हणून. आज चेंज करतलो फालच्यान. Speaker sir, Goa state cattle management system हातूंतल्यान एक आमी थोडीशी आमी रस्त्या वयलीं गोरवां आजुनूय बंद जावपाक जाय. आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणांत ह्या स्किमीत आमकां हें करपाक जाय, तें सुरू आसा. स्पीकर सर, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना हाच्या अंतर्गत म्हाका पयर हांव आमच्या मत्स्य महोत्सवाक गेल्लो, एक्वा मरीन फीश फेस्टिवलाक, थंयसर म्हाका खूब बरें दिसलें की आमचो गोंयकार भाव एकटो सालसेतींतलोच तेजो तेणी जवळपास 8 लाखाची सबसिडी घेतली मिनिस्टरान दिले. म्हणजे सगळे सबसिडी घेवपी तुजे हांगासरच आसा सगळे, कुंकळे, नुवें, बाणावली हेवटेनचे सगळे. आनी सगळ्यांनी हांवें कित्याक म्हाका म्हाका बरें कित्याक दिसलें की 8-8 लाख रुपयाची सबसिडी प्रधानमंत्री मत्स्य संपदाच्या योजनेच्या अंतर्गत जर आमचो एकटो गोंयकार भाव घेता, it is a proud feel. आनी पयले फावटी, हाज्या पयलीं केन्नाच 8 लाखाची सबसिडी तूं काडून पळय जाय जाल्यार 10 वर्साच्या कार्यकाळांत 1 लाख रुपयाची सबसिडी मेळपाक मोठे दिव्य पुंडे करचे पडटाले आनी तितूंतल्यान वयता आसतना परत ते कितले खंय कोणाक दिवचे पडटाले जाणा कोण. आज direct DBT, direct benefit transfer, मदीं कोण ना, मदल्यांक सगळे कापले. डिझला सबसिडी आसली इतली वर्सां. अरे बंद केल मरे ती, चालू कर परत. ती ही डीबीटी मेळटा ती सांग, डायरेक्ट बेनिफीट ट्रान्सफर दिल्लीच्यान डायरेक्ट अकावंटाचेर येता. ताज्या ताजें नांव दी तेका आनी ताका विचार कोण तो सांगतो सांगतलो. ओके, it is खूब जाण आसात, खूब ते घेतले काय तुकाय सांगपाक येना, तुजी चूक ना. एल्टनाक तरी सांगपाक जाय म्हाका दिसता. एल्टनाक थोडें सांगतलें कारण तूं मदीं मदीं थंय वचत ना सालसेतीन, आतां मदीं मदीं पणजेच रावपाक लागला अशें जालां. स्पीकर सर, अजुनूय खूब मोठ्या प्रमाणात प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा म्हणा किंवा बाकीच्यो सगळ्यो स्किमी आमी हे करपा खातीर घेतल्या. स्पीकर सर, एड्युकेशन हब हें सांगता आसतना म्हणजे NITचें इनॉग्रेशन आमी कुंकळे हांगासर केलें. It is one of the best project जो तुज्या कुंकळे आयला. उद्घाटनाक तूं आयलो ना, कितें जालें आमी तुका आपयल्लो उद्घाटनाक. तुगे गॅरंटीची थिंगा आतां एम्प्लॉयमेंट कुंकळकारां मेळोना, ही गॅरंटी तुवें दिल्या. हांवें ती म्हाजी गॅरंटी, ती मोदीची गॅरंटी न्हू. हांवें सांगलां ताका, कारण थंयसर जे कितें ऑपोर्चुनिटीज क्रिएट जाता त्यो मॅक्झिमम तुज्या लोकांक मेळपाक जाय. एड्युकेशन हब आसतना national institute of the technology NIT आमी प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक शकले. प्रायवेट युनिवर्सिटीज डिफरंट ज्यो येवपाक लागल्या तांकां आमी सपोर्ट करपाची गरज आसा, कारण एम्प्लॉयमेंट जो जनरेट जातलो तो लोकल हातूंतल्यानूच जनरेट जातलो. हांव आनी एक मुद्दा म्हूण एड करता, म्हणजे ONGCच्या कारण इंडिया एनर्जी विकाक हांव मुद्दा म्हूण म्हाज्या बरोबर एल्टनूय आशिल्लो त्या कार्यक्रमा खातीर. It is one of the India energy week हें एग्जिबिशन 6 तारखेच्यान 9 तारखे पर्यंत आसा. ह्या फोरमा वयल्यान हांव गोंयांतल्या सगळ्या म्हणजे ज्या इनोवेशन, टॅक्नोलॉजी आनी एनर्जी ह्या क्षेत्रांतल्या सगळ्या भुरग्यांक सांगपाक सोदता की 9 तारखे दिसा तांच्यांनी इंडिया एनर्जी वीक हें एग्जिबिशन वचून पळोवचें की एडवान्स टॅक्नोलॉजी कशा पद्दतीत रिसर्च करपाक लागलेले आसा, इनोवेशन ह्या क्षेत्रांत कितल्या पद्दतीत जावपाक लागलेली आसा ती पळोवपाची गरज आसा. आनी एग्जिबिशन खूब बरें पळय सारकें आसा आनी 9 तारखेचो दीस हो समेस्त गोंयच्या सगळ्या भुरग्यांक ओपन आसा. पयलीं थंयसर वचून फक्त तांच्यांनी पास घेवपाचो आनी तांच्यांनी डायरेक्टली वचून एग्जिबिशन पळोवचें. आनी मुद्दामून म्हणजे इंजिनियरींग शिकता त्या भुरग्यांनी सगळ्यांनी पळोवचें, सायन्स शिकता त्या भुरग्यांनी सगळें पळोवचें, जेणे करून इन फ्युचर थंयसरूय बी स्कील डेवलपमेंटांतले ट्रेनींग सेंटर सुरवात जातलें. It is an sea surveillance training जी पुराय देशांत खंयसरूच ना. It is a एकमेव आनी पयलें सी सर्वेलन्स ट्रेनींग सेंटर तुज्या ONGC Betul हांगासर हें सुरू जालां. हांवें प्रॅक्टिकली म्हाका माननीय प्रधानमंत्रीच्या बरोबर ती पळोवपाची म्हाका संद मेळ्ळी. ताणें एल्टनान पळयला, तूं युरिकूय आफय आनी ती सरी तूं तूं हें न्ही रे पायलट म्हणटकीर तुका खबर आसतली. हेलिकॉप्टर बुडोत तो बी चोयला, सगळें चोयलां. आं, तूं ट्रेनींग घेतल्या म्हणटकीर तुका खबर आहा. आमी पयलेच फावटी पळयल्या कशा पद्दतीत पूश करून भायर येवप आनी थंयच्यान परत वयर सरप. But it is an good, म्हाका दिसता जेका जेका इंट्रस्ट आसा इन फ्युचर त्या फॉरेन कंट्रींतले पार्टिसिपंट थंयसर ट्रेनींग घेवपाचें येवपाचें आसा. ह्या इंडिया एनर्जी वीक ह्या प्रोग्रामाक जवळपास 100 कंट्रीज आर पार्टिसिपेटींग ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान. इन फ्युचर म्हणजे आमच्या पुराय गोंयांतल्या भुरग्यांक म्हणजे ट्रेनींग म्हण शिका सारकिलें खूब कितें आसा, फक्त आमी इंट्रस्ट घेवन हें करपाचें गरज आसा. पयर सुद्दां त्या खातीर आमी एग्जिबिशन जें लायिल्लें पळय न्ही, त्या एग्जिबिशनान ICR आशिल्लें, NIT आशिल्ली तुजी, पोलार इन्स्टिट्यूट आशिल्लें, NIO आशिल्लें. म्हणजे ही इन्स्टिट्यूट जी हांगासर आसा ती मुद्दामून स्पेशली स्कूल आसत किंवा हायर सेकेंडरी आसत, पिकनीक आतां बिचार आनी हांगासर व्हरच्या पेक्षा ह्या इन्स्टिट्युशनांनी व्हरप हें गरजेचें, जेणे करून भुरग्यांक हो इंट्रस्ट क्रिएट जावपाक जाय. आनी तो इंट्रस्ट क्रिएट जातलो आसत जाल्यार आमकां in future even though AYUSH institute, हांव तुका कित्याक म्हणटा ना मरे, 10 वर्सां तूं कंपेर कर जाय जाल्यार तुका एकदां लिस्ट काडटा आमी, तो एक कॉफी टेबल बूक काडपाचो एक कॉपी तुकाय धाडून दिता, म्हणजे तुज्या लक्षांत येतलें की ह्या 10 वर्साच्या कार्यकाळांत डबल इंजिनच्या सरकारान कितें कितें केलें तें कळटलें. नो डावट स्टेटहूड डे प्रतापसिंग रावजी राणेच्या हांव बड्डेक गेल्लो रे, हांवें भाशण करूंक ना म्हटल्यार हांवें केल्लें. हांवें तूं मोट 10 वर्सां जाला पयलीं जाल ना मोट तूं, तें डिफरन्स आहा. तूं तेंच उलयत न्हू, हेच 10 वर्सां काँग्रेसीन कितें केलें काय मोट तो. हेज्या पेक्षा हाटल्या सायडी सगळे काँग्रेसीचे मनीस आहाय तुजे बारा, सगळे काँग्रेसीचे. कंप्लीट कर दी, कंप्लीट कंप्लीट कर. तूं 10 जा काँग्रेसी आहाय. आतां सगळे भारतीय जनता पार्टीन आहा, कारण डबल इंजिनान डबल इंजिनच्या सरकारात केल्लो डेव्हलपमेंट तांकां तेंच्यांनी पळयलो आनी तांकां खबर आहा देशाचें हीत ओके आनी राज्याचें हीत जर खंय आसा जाल्यार तें डबल इंजीन सरकाराच्या हातूंतल्यान आसा. कारण आमी विकसीत भारत 2047 हें स्वप्न दाखयना, हें स्वप्न खरें करपाचें आसा. त्या खातीर विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 हें विजन दोळ्यां मुखार दवरून फुडल्या 25 वर्साचो प्लॅनिंग आतां सुरवात केला आनी ताजें फावंडेशन जें आसा पळय न्ही रे ती घालपाक सुरवात केला. म्हणून तुका म्हटलें की education hub, that is an education हें हब जावप गोंय हें गरजेचें आसा. आमी जशें म्हणटा आमकां आतां ज्यो रेड कॅटेगरींत त्यो इंडस्ट्री मॅन्युफॅक्चरिंगान चड वचून कांय फायदो ना, कारण एक तर service industry, education as a industry हे जर सगळें जालें आसत, these are the green industry, जेणे करून it is a knowledge industry. आज ह्या सगळ्या हातूंतल्यान इन फ्युचर आमचे भुरगे, कारण लेबर वर्क आमचे भुरगे करूंक शकना हें आमी मान्य करपाक जाय. आयज आमी पळयता की अश्यो जर मॅन्युफॅक्चरींग इंडस्ट्रीज आयल्यो जाल्यार लेबर वर्क करपा खातीर आमचे भुरगे कांय काम करपाक शकचे ना. म्हणून आमकां अशा पद्दतीच्यो नॉलेज इंडस्ट्रीज ज्यो आसा पळय न्ही हांचे कडेन वचप गरजेचें आसा. आयुश इन्स्टिट्यूट ते कुंकोळ हाडाय तेसो इंडस्ट्री हाडनाका, तेजे मातशें उलय. आमी हाडूंक ना त्यो कुंकळच्यो इंडस्ट्री. उलय मरे तूं तेजे मातशें उलय. तुजें पोल्युशनाचेर उलयता तूं ना त्यो आतां परत तूं म्हणटलो मागीर काडलें काय हांवें कोणी हाडल्या काय म्हणटलो तूं, तर मागीर तुकाच विचारचें पडटलें. तूं बंद कर उलय, तेजे मातशें उलय. कोणी हाडल्या त्यो नाका. बट स्पीकर सर हांव एक ताका एश्युअर्ड करता की तो कुंकळेंतल्या त्या पोल्युशन इंडस्ट्रीचेर परत परत तेंच्या मदींच झगडी जाता मागीर ओके. त्या खातीर हांव ताका एक एश्युअर करता की त्या थंयसर येवन परत एकदां म्हणजे पर्सनली बी एकदां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक घेवन थंय मिटिंगूय घेता आनी थंय जो ETP बसोवपाक जाय. आमकां न्यू टॅक्नोलॉजी ETP आयला, IDC chairman आनी हांव आनी आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर डिस्कस केला की तांचें उदक जें तें उदक भितर सोडटा म्हणटा पळय न्ही तें आमी प्युरिफाय करता आनी तें सगळें स्टील इंडस्ट्री घेता पळय, म्हणजे तूं कोण टँकर बिंकर लायता त्योय बंद करुया, गव्हर्मेंटूच उदक दितलें तांकां ओके. हें उदक प्युरिफाय करता आनी तें स्टील इंडस्ट्रीक दिता 1 लाख लिटर, म्हणजे 1 लाख लिटर तांकां उदीक आमकां त्या इंडस्ट्रीवाल्यांकूय भायले कुंकळेंतल्यान काडपाची गरज ना. हे जे फिशवाले जे यूज करता ते थिंगा ना ना ते दिना, भितर घालपाकूच दिना. 150 बोरवेल आहाय, 150 250 सगळ्यो बोरवेल बंद करता, उदीक भितर घालपाचें. मातशें बाराबर हांव पळयता त्या तुका सांगलें हॅझर्डस वेस्ट आहा. हांव तुका एक पयली गजाल, पयली गजाल ETP plant आमी न्यू टॅक्नोलॉजीचो ETP plant उदक परत भितर जमनीन सोडप ना, तें उदक क्लियर करप, कारण तें पयर जाचो मनीस आयिल्लो पळय न्ही, जे टॅक्नोलॉजी जर्मन टॅक्नोलॉजी मरे रशियन टॅक्नोलॉजी, तेणी सरळ उदीकूच पिवन दाखयलें तें क्लियर करून म्हणटा तशें तें उदक जें थिंगा उदक पिल्यार सार मनीस मरपाचो. हांव तें पिया म्हणना तूं तुगे भाऊजी कोयचार थिंगा उदक वास पिल्यार मनीस मरपाचो. हें मातशें बाबा मातशें जाग्यार घाल, तें पिया म्हणना हांव तुका, तें स्टीलवाल्यांक दिवया, तें स्टीलवाल्यांक दिवया. तूं वदळ जें सांगतालो पळय त्यो टँकरी बीन मागीर बंद जातल्यो, बस त्योय टँकरी बंद करुया ओके. त्या खातीर तें उदक जर आसा तुमी स्टीलवाल्यांक यूज करपाक दिलें हांगासर दोशी वाटेंतल्यान आमकां फायदो जातलो. दुसरी गजाल तुवें तो थंयसर वेस्ट जो आहा म्हटला पळय न्ही, वेस्ट फक्त हांव एनवायरमेंट मिनिस्टरा कडेन उलयलां, जाता तितके बेगीन तो आमी डिस्पोज करता. तेजेर तुका ह्या पावसा पयलीं सोल्युशन 100% काडटा आमी. तो थंयसलो लिफ्ट करता, ताजेर सोल्युशन काडटा आनीक तो थंयसर उरचो ना. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 31 मे ताज्या पयलीं आमी तेजेर एकूच जेन्ना लोक बायसताय आवाज जाता तेन्ना तो वास बंद जाता, they can control it. And all these जे हांवें गेले ते पुसा जे सांगलेलें एनक्रोचमेंट हजारांनी जमीन थंय 30,000 7,000 हे wall of China B already deputy कलेक्टरान आमच्या रिपोर्ट घेतला, ताजेरूय चवकशी करता हांव स्पीकर सर, कारण तेणी सांगला त्या प्रमाणे. स्पीकर सर, ते करता. Regarding Cuncolim industrial estate there is a calling attention which I will answer day after tomorrow speaker sir. हां बरोबर, तें आसा मरे तुजें कॉलिंग अटेन्शनूय आसा, बट एनी हांव तेज्या पयलीं तुका सोल्युशन मेळ्ळें तेजेर ओके. स्पीकर सर, आमी विद्या सहाय्य स्कीम ही सुरवात केल्या आनी विद्या समिक्षा केंद्र म्हणजे आमचो कंट्रोल आतां जो आहा पळय न्ही, टिचर शिकयता काय ना आनी भुरगे शिकता काय ना एज अ कमांड सेंटर, कारण तुमी एड्युकेशन क्षेत्रांत आसा, मुद्दामून एकदां आमच्या डिपार्टमेंटान येवन तुमी मुद्दामून विद्या समिक्षा केंद्र जो सेटअप केला पळय मुद्दाम पळोवचो. हांव तर म्हाजें म्हणणें आसा अपोजिशनांतले सुद्दां कोण आहा पळय तेंच्यांनी एकदां विद्या समिक्षा केंद्राचो सेटअप पळयात येवन, जेणे करून खोतीगांवच्या त्या शाळेंत कितें सुरू आसा आनी पेडण्यांतल्या हायस्कुलांनी कितें सुरू आसा, कितल्या पर्संटेजीन थंयसर कितले भुरगे मॅथ्सान परफॉर्म बरें करता, कितले सायन्सीन, हेजो रिपोर्टींग सिस्टम सुरवात केला आनी एक 6 म्हयन्या भितर फूल फ्लेज जातलें. बट आतांय बी विद्या समिक्षा केंद्र पळय सारकें आसा, कारण it is after Gujarat only in Goa, आजून पर्यंत बाकीच्या स्टेटींनी करूंक ना. To keep the record of teachers आनी स्टुडंट्स, म्हणजे कशा पद्दतीन ट्रॅक सुरू आहा हें आमी सुरवात केला. स्पीकर सर, आमी हायर एड्युकेशन आनी एड्युकेशन आनी डायरेक्टर ऑफ स्कील डेवलपमेंट हांच्या वतीन वेगवेगळे आमी एमओयूज, म्हणजे इंडस्ट्री रेडी स्टुडंट्स करपा खातीर वेगवेगळे एमओयूज सायन केल्या. तितूंतल्यान भुरगे इंडस्ट्री 4.0 हाज्या खातीर रेडी करप हें काम आमी आमच्या आतां पासून सुरवात केला. पयलीं स्पीकर सर फक्त इंजिनियरींग कॉलेज हातूंतल्यानूच प्लेसमेंट जातालें, बट आतां ग्रॅज्युएशन कॉलेजींतल्यान प्लेसमेंट सुरवात जातलें. ज्यो ग्रॅज्युएट लेवलच्यो कॉलेज आसात थर्ड इयराक आमी जशें म्हणटाले की इंजिनियरींग पास आवट जालो काय ताका अमके पॅकेजीचेर हांगा प्लेसमेंट मेळ्ळा, म्हणल्यार आतां ग्रॅज्युएट सुद्दां म्हणजे even though CA association, CS association, company secretary association हांकां आमी टायअप करून दिल्या आनी भुरगो पास आवट जायना फुडें फॉर the internship म्हणा किंवा प्लेसमेंट म्हणा तांच्या कडेन जॉबाक वचपाक सुरवात जाली. ऑलरेडी ह्या सगळ्या अशा पद्दतीचे जे कॉमर्स कॉलेज, आर्ट्स कॉलेज हांच्या बरोबर एग्रीमेंट सायन करून वेगवेगळे सुरू हें सुरू केलां. स्पीकर सर, दिश्टावो is one of the best practice in the country. आमी म्हणजे कोविडात सुरू केल्लो, बट आमी सगळो ऑल सिलेबस, म्हणजे आमी म्हणटा तसो कॉलेज सेक्शनाचो आर्ट्स, कॉमर्स आनी सायन्स तिनूय सिलेबस जो आसा पळय न्ही हो आमी अपलोड करपाक शकले. दिश्टावो चॅनल आमचो बाकीच्या स्टेटींनी आतां वापरपाक लागलेले आसा. नॅक एक्रेडिशन गव्हर्मेंट कॉलेजीची सुरवात केल्या आनी वेगवेगळ्या पद्दतीत आमकां बरे पॉझिटीव रिजल्टूय मेळपाक लागल्या. स्पीकर सर, हांव नॅशनल गेम्स सगळ्यांनी पळयल्या. डेफिनेटली तुमी जर म्हटल्यार तुवें वयता तें तुका क्लॅरिफाय केलें, नाजाल्यार कितें जातलें खबर आहा, 13-14 पयशे म्हणल्यार तेय बी तूं आतांच म्हणटलो आसलो तो मागीर पयशे ते अरे बट इन्फ्रास्ट्रक्चर केन्ना रेडी केल्लें, केन्ना रेडी केल्लें तेंय पळोवपा जाय न्ही. But one of the best national games जे पार्टिसिपेट जावन गेले तेंचो एक्सपिरियन्स आशिल्लो, तेंच्यांनी जें सांगलें की बऱ्यो नॅशनल गेम्स ह्यो ऑर्गनायज केल्ल्यो. स्पीकर सर, हांव तितून न वता, हांव इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर वता. म्हणजे बरें काम केलां जुवारी पुलाचेर अभिनंदन तेंच्यांनी करूंकूच ना आमचें. खरें म्हणजे तेन्नाय आपयल्लो ताका हांव प्रत्येक फावटी विरेशबाब बोरकर आशिल्लो उद्घाटनाक, तो तरी जाला म्हणटा मरे तूं आमच्या सरकाराच्या कार्यकाळात येदो व्हडलो बरो ब्रीज जालो ताज्या खातीर एखादें कॉंग्रेच्युलेशन तरी म्हणपाचें. तुवें तें A B C D E F केल्लें मरे, तितूर कदाचीत हांगासर एवरेज दिवपाक शक्य आसलें. फेल तुवें बरीच काडली, फेलियर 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 करून एवरेज गूड तरी म्हणपाचें निदान. ओके, आं आं त्या ती न्यू जुवारी ब्रीज माननीय गडकरीजींच्या हस्ते आमी इनॉग्रेट केलो आनी आज 8 लेन ब्रीज हो सुरू आसा. स्पीकर सर, हांव बाकीच्या हेजेर न वता फाटले फावटी तेंच्यांनी एमएलए लॅड स्कीम जी यूज केली ताज्या बद्दलूय तेंच्यांनी कोणीच बरें म्हटलें ना एकट्यान सुद्दां. म्हणजे आसा ते करता ते प्रोजेक्ट सोडून काय एक्स्ट्रा करपाकूय डायरेक्ट उरला डिले जाला आसतलो कदाचीत हेवटेन तेवटेन, बट सगळ्या जाणांक तांचे सगळे फंड्स युटिलायज करपाक आमी खंयसरूच एमएलए लॅड स्कीम म्हणजे अजून पर्यंत खंयच्याच सरकारान एमएलए लॅड स्कीम ही सेपरेटली काडूंक नाशिल्ली, ती बऱ्याच जाणांक ताजो खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जालो. बरें तें बरें आनी खरें तें खरें. एल्टन तूं तरी म्हण, तो म्हण अपोजिशन लिडर, तो म्हणना निदान तूं हा कमी आसतना बरोबर विचार, अपोजिशन कमी आसतना एमएलए लॅड काडप हें म्हत्वाचें आसा. तरी सुद्दां तुमकां ऑपोर्चुनिटी दिली की काम करून घेयात कॉन्स्टिट्युन्सीचें म्हणून. ओके, आनी बरें तें बरें म्हणपाक सुरवात करात. Goa state infrastructure development corporation ही वेगवेगळीं कामां खूब बऱ्या पद्दतीन जी पेंडींग प्रोजेक्ट आसा ह्या वर्सा आमी टार्गेट दवरून ती कामां कंप्लीट करपाची ठरयल्या. आमी पुराय वेगवेगळे प्रोजेक्ट जे घेतल्या ते ह्या वर्सा पुराय सगळे कंप्लीट जातले. म्हाका दिसता अंडरग्रावंड केबलिंग हें आयज पर्यंत इतकें जावंक नासलें तें अंडरग्रावंड केबलिंग आमच्या पावर मिनिस्टरान, पावर मिनिस्टर आयकूंक ना दिसता, सगळी कडेन सुरवात केल्या तुमच्याय कॉन्स्टिट्युएन्स. पूण तें रिइन्स्टेटमेंट तें करूंक जाय मातशें. रिइन्स्टे तूं उरता तें सांगता, जाला तें सांगात ना मरे. रिइन्स्टेटमेंट केला पावर मिनिस्टर, कितले कोटी मोडले ते सांग. तो न्हिदला. पावर मिनिस्टरान कितले पयशे मोडले ते सांग म्हटलें ताका. तेज्या तो रिइन्स्टेटमेंट उरला तेंच सांगता. Reinstatement comes under PWD, it doesn't come under his purview, it comes under PWD. अरे हय. Doesn't come under him. तो 12,500 कोटी खंयचे मोडले तो अजून सांगना. तो फक्त सांगता साडे 2019 to 2022, I will give you the reply. आनी तें तुवें मोडलें, सरकार तुमगेलोच. 2019 to 22 आ मोडले. आसूं, एनी हांव स्पीकर सर, फाटल्या वर्सा आमी लोनूय कमी घेतलां. ताका सांगलां फक्त 1300 कोटी रुपयाच लोन घेतलां, 4000 घेवं शकताले. ओके, बाकीची सगळी लोन रिशफल केला म्हणून ताका सांगलें हांवें हांव लोन घेयना चड. ओके, बाकीचे लिकेजीस हे ते सगळे बंद केल्या म्हणून येदो व्हडलो म्हणजे तुज्या अंडरग्रावंड केबलिंगाकूय पयशे मोडटा, GSIDCच्या मार्फतूय कामां जाता, PWDच्या मार्फतूय कामां जाता, WRDचीय कामां जाता, MLA land स्किमूय वेगळी दिल्या. फायल उशीर जाला आसत बट कामां खंयची कोणाची पेंडींग उरूंक ना. आतां तीक आनी ताज्या भायर इव्हेंट जरी केले न्ही रे जाल्यार सगळे प्रोग्राम जे आसा पळय न्ही हे शोकेस करपा खातीर. आतां नॅशनल गेम्स हो इव्हेंट न्ही, इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टिवल हो तुमी इव्हेंट म्हणपाक जायनासलो, कारण ते खरें म्हणजे पर्पल फेस्टिवल ह्या सगळ्या लोकां खातीर केल्लो एक प्रोग्राम आसलो. पयले फावटी देशांतल्यान पुराय लोक हांगा येयले. त्या खातीर आमकां बेश्टे इव्हेंट करण्यात कांयच इंट्रस्ट ना. हांव परत एकदां सांगता तुमकां, प्रमोशन करता आमी वेगवेगळे. आतां जरी फीश फेस्टिवल केलें, we are promoting, कितलेशेच नुस्तेकार आयले, तेंच्यांनी टॅक्नोलॉजी शिकली, तेंच्या बरोबर भासाभास जाली, तांकां स्किमी कळ्ळ्यो. इन लाँग रन त्यो चड स्किमीचो हे जो आसा पळय न्ही, 50,000 पेक्षा चड लोक त्या फीश फेस्टिवलाक येवन गेले थंयसर. हे फेस्टिवलाक आतां सी फूड फेस्टिवल आहा 9 ते 11 तारखेर, थिंगा पर्सन विथ डिसेबिलिटीक एक्सेसिबिलिटी दी जाय ती कोरे, थिंग टॉयलेट एक्सेसिबल कोरे फॉर पर्सन विथ डिसेबिलिटी, हें जायना. स्पीकर सर, आमी वेगवेगळ्यो नवीन पॉलिसी प्रत्येक फावटी, मागीर ती इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसुनी किंवा ट्युरिजम पॉलिसी आसुनी, ह्यो प्रत्येक फावटी एडवान्समेंट ज्यो आसा पळय न्ही त्या पॉलिसीनी करीत आसा. आमचो गोवा इन्वेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हाज्या वतीन वेगवेगळ्या इन्वेस्टरांक एट्रॅक्ट करपा खातीर वेगवेगळे सेटअप करपा खातीर, म्हणजे मागीर जावं ते इलेक्ट्रॉनीक सिटी आसतले किंवा बाकीच्या इंडस्ट्रीनी ज्यो बऱ्यो इंडस्ट्री इन्वेस्टमेंट गोंयांत येवपाक जाय, even in the private land, जाल्यार ताज्या खातीर सातत्यान आमचें सरकार प्रमोट करीत आसा. इवन दो ताज्या बरोबर CMRY आसतली किंवा PMEGP आसतली, प्रधानमंत्री रोजगार योजना, ह्योय बी स्पीकर सर आमी खूब मोठ्या प्रमाणांत लोकांक प्रमोट करपाचें काम हें सातत्यात करता. स्पीकर सर, वेस्ट मॅनेजमेंटच्या वतीन न्यू प्लांट आमी सावथाचो आमच्या कुडचड्या वयलो plant, solid waste management one of the second plant आमी लॉंच करपाक शकले. तेणी अजून पळोवंक ना स्पीकर सर, निदान कुडचड्याचो प्लांट तुका लागीं आसा जाय जाल्यार एकदां निलेशा कडेन वचून मुद्दम म्हण जाल्यार तुका एल्टन घेवन वयता, एल्टनाक खबर आहा, एकदां पळय, हांव मुद्दम पळय म्हणटा, हांव तुका हातूर सांगना, कारण it is one of the best technology जी आमी यूज करतात. वचून एकदां मुद्दामून पळय, म्हणजे पुराय आतां ट्रिटमेंट सॉलीड वेस्टाची खूब बऱ्या पद्दतीन GWMCच्या मार्फत जावपाक लागलेली आसा. स्पीकर सर, आमी होमस्टे आसतली, कॅरावान, बाकीच्यो सगळ्यो अशा पद्दतीच्यो पॉलिसीज ह्यो लॉंच केल्यो. अटल आश्रा खातीर थोडेशे पयशे उरल्या जे रिएप्रोप्रिएशन्स करून ती जातली. स्पीकर सर, आमी दयानंद सामाजीक सुरक्षा योजना किंवा गृह आधार हाज्यो केसीस फाटले चालू जाल्ल्यो कोणाच्यो बंद जाल्या आसत जाल्यार ताका टॅक्निकल प्रॉब्लेम, म्हणजे तेंच्यांनी आपले डॉक्युमेंट सबमीट करूंक ना आसतले. आतां रिसेंटली काल जवळपास 1500 गृह आधार सँक्शन केल्या आनी पेंडींग आसलेल्यो सोशल वेलफेअरच्यो सगळ्यो सँक्शन केल्या. जवळपास म्हाका दिसता लाडली लक्ष्मीची सँक्शन लेटर काल ही दिल्या, कोणाची मेळोंक ना तेंच्यांनी कलेक्ट करची डिपार्टमेंटान वचून. त्याच बरोबर वेगवेगळी कॉर्पोरेशन्स आनी हे बी खूब मोठ्या प्रमाणात काम करपाक लागल्या. स्पीकर सर, 100 ml काल फावंडेशन स्टोन घातला तो. कालूच सांगलां हांवें, म्हणजे जे प्रोजेक्टांतलो म्हत्वाचो plan is 100 MLD which is approximately cost for the 450 crores, 450 crores, आनी specially for the South Goa, म्हणजे कांयच चिंता ना तुमकां. ओके, तूं गोवा युनिवर्सिटीचो जो विशय परतूय काडला, it is an autonomous body तशी पळोवंक वचत जाल्यार, तरी एनी हांव तूं सांगला तो विशय घेतला हांवें हें करपा खातीर. Ranking has dropped of Goa University, ranking drop जाला. आमी तांकां whatever the support is required from the Goa University तो दिला. प्रायवेट युनिवर्सिटी ज्यो हांगा येवपाक सोदता पळय न्ही, तांकां स्क्रुटनायज करून बऱ्यो युनिवर्सिटी येवच्यो हाज्या खातीरच आमी फोर्सफूल आसा की बऱ्यांतल्यो बऱ्यो युनिवर्सिटी हांगासर येवच्यो. आमी वेस्टफूल एक्सपेंडिचर खंयसरूच न करता आनी खंयच्याच बाबतींत तुका कसलोच बाकी घोळ न करता म्हाका दिसता सरकारान आमच्या प्रत्येक फावटी काम केलां. हांव काही गजाली तुमच्यो थोड्यो थोड्यो ज्यो उरल्या, म्हणजे सोशल वेलफेअर, आतां हें सगळें जें आहा पळय न्ही रे, हें दिसता चडश्यो गजाली फाल्यांतल्या बजेटान तुमकां दिसतल्यो सांगता आसतना की हितूंतल्यो बऱ्योचश्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, प्रोविजन्स वेगवेगळ्या कामां खातीर केल्या. प्रत्येक फावटी म्हणजे आमी जें काम करता पळय न्ही तेजी रिक्वायरमेंट आनीक वाडटा. आमी जितको what ever support करता तेज्या पेक्षा आनी एक स्टेप मागीर फुडें वता. त्या खातीर सातत्यात सरकाराचो प्रयत्न आसा जो जितको लोक उपयोगी कामां करप, आनी एनी हाव आमी लोकप्रतिनिधी आसा म्हटल्या उपरांत लोकांची कामां मांडप हें आमचेंय कर्तव्य आसा. त्या खातीर तुमी हे सगळे अमेंडमेंट्स जे आसा पळय न्ही हे एड करपा खातीर मांडलेले, पूण म्हाका दिसता आमी ना तें कॉम्पिटिशन आसात. Competition is healthy, it is good for democracy. हय, 2 मिनटां. स्पीकर सर, खरें म्हणजे बाप एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर बाब कामत हेंच्यांनी सांगलां तें बरोबर आहा. एकट्यान दिल्या 230, दुसऱ्यान दिल्या 300 पळया, तिसऱ्यान दिल्या 368, चवथ्यान दिल्या 76, तरी पांचव्यान उरल्या दिसता. चारूच म्हाका तुवें आनीक दोग जाणांचें दिवंक ना. बस सेक्रेटरी, तूं अमेंडमेंट चारूच दिल्या म्हाका, आनीक 2 येवपाचे आसले दिसता. चारूच दिल्या, 5 5 एक उरला तर कोणाचो. आज आम आदमी वाल्यांनी एकत्र दिल्या, कंबायन दिला रे काय वेगळो दिला रे? वेगळो दिला तुवें बी? हा, एकू तुमी युनायट आहा ना, ते युनायटेड आसा, ते एक बरी गजाल. जावं, ते युनायटेड आसा म्हणजे तो हो येयलो काय ना ते वांगडाच वयतात धवी टोपी घालून तशें. एनी हांव स्पीकर सर, बट हांव सगळे बाब विरेश बोरकार आरजी पार्टी तेजेय बी आसा, हांवें सगळें पळयल्या, सगळें वाचल्या. स्पीकर सर, म्हणल्यार एक गजाल आसा, हितूंतली बरीचशीं कामां जीं आसा पळय न्ही ही आमी वेगळ्या खंयच्या ना खंयच्या पद्दतींत घेतल्या, आमी सुरू केल्या. बट त्या खातीर म्हटलें की कोण खंयच्या चश्म्यांतल्यान पळयता न्ही तशी ती ताका दिसता. कोण खंयच्या चश्म्यांतल्यान पळोवपाचें तें तेणी ठरोवपाचें, काय चश्मा काडून पळोवपाचें जाल्यारूय तेणी ठरोवपाचें. बट तेजेर डिपेंड की ग्लास भरलेलो आसा काय अर्दो आसा काय अर्दो रिकामी आहा, हें तेजेर डिपेंड आसा. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की फाल्यां बजेटूय जातलें, तांच्यांनी केल्ले सगळे अमेंडमेंट आमी आतां गव्हर्नराच्या हितूर एड करूंक शकना. गव्हर्नर एड्रेस वाचून जालो, त्या खातीर गव्हर्नरान सरकाराच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, बऱ्यो आसतल्यो वायट सगळ्यो गजाली तुमच्या मुखार दवरल्या आनी आपल्या पर्यंत एक वर्साचो पुराय नियाळ हो तुमच्या मुखार दवरला. हांव जाय जाल्यार फाल्यां मनोहरराव सरदेसाय आनी रविंद्रबाब केळकर हांचे फाल्यां म्हज्या बजेटांतली दुसरी कविता तुका हांव सांगता, जेणे करून मदले आमी, हांवें तशें म्हटलें की आमी मदले, आमकां माडारूय चडूंक कळना, आमकां लुवोकूय कळना, आमकां रोवकूय कळना, हे मदले आमी, पूण आमकां कोणाचें काम तासुकूय कळना. म्हाका थोडें थोडें कळटा भितरलें, हांव लुवोकूय जाणा आनी रोवकूय जाणा, माडार चडोवकूय जाणा, कारण हांव गांवांत रावता न्ही रे हांव, म्हणून म्हाका ह्यो इतल्यो बऱ्योचश्यो गजाली खबर आसा. हय, म्हणून म्हणलें हांव माडार चडोवकूय जाणा आनी कोणाचें काम तासपाकूय जाणा. सुधीर बाबा विचार, ताजेय कुळागर बीन आसा. ओके, त्या खातीर हांवूय तसो फार्मर कम्युनिटींतलो. म्हजो डॅडी, म्हजो पप्पा फार्मर, म्हणजे शेत आसा, आजुनूय लायता, माड आसा. ना, हांव भाटकार न्ही, हांव शेतकार. हांव शेतकार, हांव भाटकार न्ही, हांव शेतकार. त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा पळय न्ही ह्यो म्हाका खबर आहा. माड आसल्या कारणान, कोण्याची भेट आसल्या कारणान, शेत लायिल्ल्या कारणान ह्यो सगळ्यो गजाली हांव करून जाणा. फक्त आतां टायम मेळना म्हणून म्हाका वचूंक मेळना. म्हणून हांव परत एकदां मनोहरराय सरदेसाय हांचे हे कवितेक याद करता आनी म्हाका दिसता मूळ गोंयकारांनी आमी सगळ्या पद्दतीत गोंय हें जें आसा पळय न्ही, आमी भांगराळें गोंय राखून दवरपा खातीर, स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमी सगळ्यांनी जर एकत्र रित्या वावुरले जाल्यार म्हाका दिसता आमी विकसीत भारत, विकसीत गोंय करपा खातीर आनी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचें स्वप्न विकसीत भारत 2047 हें साकार करपाक आमी सगळे जाण यशस्वी जातले हांव इतकीच इच्छा व्यक्त करता आनी म्हजें आयचें भाशण सोंपयता. देव बरें करूं. फुडें वचया. फाल्यां परवा आसा मरे हाजेर बजेट स्पिचाचेर उलोवपाक मेळटा सगळें. सांग सांग एक just 2 minutes. Speaker sir, हांव एल्टन हांव पयलीं उलयता, मागीर तूं उलय. Speaker sir, speaker sir, M L A L E D scheme जी आसा ती स्कीम बरी आसा, पण प्रॉब्लेम कितें आसा ती टायमली इम्प्लिमेंट जायना. इस्टिमेट्स पासून आसा, सीएमाक हांव उलयलां. तशेंच स्पीकर सर, स्पीकर सर, एक एक एकूच क्वेश्चन विचारपाक सोदता सीएमाक, मातशें एक सीएमान आन्सर करचें. स्पीकर सर, आमच्या दोंगरी गांवांत एक ब्रीज जाला GSIDC under, तो ब्रीज गोश्ट ब्रीज आसा, ताका फुडें कितें वचपाचें ना. ना ना, ते खंय वचपाक तें सांगपाचें. स्पीकर सर, खंय वचपाचें तें तर सांगपाचें. Speaker sir, speaker sir, speaker sir, उत्तर दिवपाक जाय. स्पीकर सर, सीएमान उत्तर दिवपाक जाय. Ghost bridge. ना ना जालें. स्पीकर सर, स्पीकर सर, दोन स्पीकर सर दोन दोन मिनट्यो. आतां सीएमान ऑनरेबल इन्व्हेस्टिगेशन करपाची. Speaker sir, speaker sir, investigation करचें. ऑनरेबल स्पीकर सर, स्पीकर सर, दोन मिनट्यो. हांव माननीय मुख्यमंत्रीक म्हाका सुद्दां आमकां तोंड मारीत आहा. हांव तुका पयलीं सद्या शाबासकी दिता. तूं शेतकार म्हणटा, माडार चडटा, पाडकार म्हणटा, हांव तुका शाबासकी दिता. हें सगलें तूं जाण म्हूण तूं आमच्या ऑपोजिशना डिविजना म्हूण सांगता. तुमगे रुलिंगा डिविजन आहा, इतलें तूं समज पाळकान तूं हें करून तूं तर एकठांय दोन तरी आजून पासून ते कोदलार आहा जाल्यार तुका शाबासकी. हांव तुका शाबासकी दिता, कित्याक आमच्या मदें डिविजन ना, हें तुमच्या मदें आहा. हें सगळें आख्ख्या गोंयांत देशाकूय खबर आहा. दुसरें म्हळ्यार आतां एवरी टायम माननीय मुख्यमंत्र्यान सांगिलां की 10 वर्सां जालां, 10 वर्सां जालां, 10 वर्सां. हांव ना ना, हांव ना ना सांगता, हांव ते बड्डे आहलो आमगेल्या पयलींच्या मुख्यमंत्री बाब प्रताप सिंग राणे गेलो, मेकर ऑफ मॉडर्न गोवा. आनीक जेन्ना आमगेलो मुख्यमंत्री भाशण दिलां तेन्ना तेणें एप्रिशिएट केलां. सो तूं 10 वर्सां सांगनाका, पयलीं जे 25 वर्सां आमगेल्या प्रताप सिंग राणेन केलां, युनिवर्सिटी जावं, कदंबा बस जावं, हॉस्पिटल जावं, ग्रावंड जावं. आनी तेज्या पयर तुगेल्या प्रेजिडेंटान सांगलां, ऑनरेबल मेंबर ऑफ राज्यसभा बाब तानावडेन बुकाचेर बरयलो आहा, तेज्या कडच्यान चड केलें म्हणटा. So how you can say that Congress has not done anything? Congress has done. Yes. आखो बूक आहा आनी तेज्या ऊंच तुमी सांगलां बुकार ना तितलें. बूक तुवें रिलीज केला. So don't say Congress has not done anything. You have release the book. आमी फुडें वचया, फुडें वचया. स्पीकर सर, आतां हांव वळेरी क्रमांक 1, वळेरी क्रमांक 2, वळेरी क्रमांक 3, वळेरी क्रमांक 4 आनी वळेरी क्रमांक 5 चेर आयिल्ल्यो उपकार मानपाच्या प्रस्तावाची दुरुस्ती सभाघराच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, ना म्हणटल्याचें म्हणणें मान्य जालें. वळेरी क्रमांक 1, वळेरी क्रमांक 2, वळेरी क्रमांक 3, वळेरी क्रमांक 4, वळेरी क्रमांक 5 च्यो आशिल्ल्यो राज्यपालाच्या अभिभाशणा उपकार मानपाच्या प्रस्ताव ना म्हणटाले म्हणणें मान्य जावचें. आवाज केलो मरे तुमी, कितें मारता? राज्यपालांच्या अभिभाशणा उपकार मानपाच्या प्रस्तावाचे दुरुस्त्यो न्हयकारल्यो. आतां हांव राज्यपालाच्या अभिभाशण उपकार मानपाच्या प्रस्ताव सभाघराच्या मतदानात घालता. जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणणार तुमी? ना ना, चला तुमी आतां जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालाच्या अभिभाशणाच्यो उपकार मानपाच्यो प्रस्ताव मंजूर जाल्यो. मंजूर जालो. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती म्हणणें मान्य जालें. राज्यपालाच्या अभिभाशणाच्यो उपकार मानपाच्यो प्रस्ताव मंजूर जाल्यो. मंजूर जालो. गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024. आतां मुख्यमंत्री गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce Bill number 3, the Goa Labour Welfare Fund Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा, गोंय कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. Goa कामगार कल्याण निधी दुरुस्ती विधेयक 2024 दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. गोंय कर्मचारी विनियोग दुरुस्ती विधेयक 2024. आतां मुख्यमंत्र्यांनी गोंय कर्मचारी निवड विनियोग दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request leave to move the motion to introduce the Bill number 12, the Goa Staff Selection Commission Amended Bill 2024. प्रश्न असो आसा, गोंय कर्मचारी निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 मांडपाक अनुमती दिवची काय कितें? जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. Sir, I introduce the bill. Goa कामगार निवड आयोग दुरुस्ती विधेयक 2024 सभागृहात मांडला. सभागृह आमकां कांयच कामगार नाशिल्लें. आतां सभागृह बिरेस्तारा 8 फेब्रुवारी 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.